केल्लो ह्या हावसान सगळ्या आमदारांनी डिमांड केल्लो की लोक म्हणटाले ते 4000ची आमकां भीक नाका, ते कित्याक 4000 नाकाच आमकां. फर्स्ट टायम ह्या खेपेक नॅचरल कलामिटीचे आनी डिजास्टराच्या अंडर पयले खेपेक लोकांक कोणाची घरां मोडल्या, कोणाक कितें जालें, 60,000, 1 लाख, 1.5 लाख, मॅक्झिमम 2 लाख सुद्दां दिल्या. So I must congratulate the revenue minister and the chief minister for taking a very good decision which will affect the common man. हें पयले खेपेक जालां आनी सावथ गोवाक collectorate, all the officers, they have handled it very efficiently. म्हणजे फाटीं येदो व्हडलो बोवाळ जालो, एक होमगार्ड ताजें घर मोडलें, भाटकाराची वणत ताजे पडली, इवन खासदार थंय पावलो आनी दोन खेपे पावलो, एक खेपे न्ही. पूण collectorate acted fast and gave her a order of 2 lakhs of rupees, and 2 lakhs rupees were transferred in her account. This is something what we expect from the government, because collectorate is one department which directly deals with the common man. गव्हर्मेंटाचे खंय parameters, if you decide whether there is good governance or not, there are some departments तांचे performance shows that you are there is a good one of the department, just like it is municipality, panchayat, police department, one of the important department is collectorate, because every common man comes in contact with the collectorate. सादें डायवर्जन सर्टिफिकेट कलेक्टरेट, सादें गन लायसन्स सर्टिफिकेट, कितेंय कसलीं लायसन्सां कितेंय जाय, resident certificate, caste certificate, common man goes to the collectorate. आतां थंय कितले बेगीन तुका मेळटा काय तुका पावटी मारच्यो पडटा, ताजेर you decide about a good governance, whether there exist good governance or not. आतां म्हाका एक सजेशन करपा जाय. ह्या हावसांत पयर म्हजो कलीग बाब मायकल लोबो ताणें उलयता आसतना सांगलें की खुबश्या कलेक्टरेटांनी आतां सगळें ऑनलायन केलां. शिकना आशिल्लो मनीस, गरीब मनीस, गरीब बायल मनीस, काम करपी, ती कलेक्टरेटान वता जाल्यार तिका तें ऑनलायन करपाक कळना. तिका मागीर थंय कोणीय मेळटा. जें मायकलान सांगलां तें सारकें. तो म्हणटा आपूण सगळें तुका करून दिता, आपल्याक अमकें पडटलें किंवा कोण तो तिका घेवन मागीर सायबर क्रायमा ते वता, सायबर हातूंत कॉफे, थंय ते अपलोड करता आनी तांचो रेट फिक्स आसता. हांव रेवेन्यू मिनिस्टराक सांगता की खूब कलेक्टरेटांनी in Maharashtra and all, they have help desk outside the collector at the place of reception. जो मनीस सादो एक फार्मर, महाराष्ट्रांतलो फार्मर पुण्या कलेक्टरेटान गेलो, he wants gun license, ताका फॉर्मेलिटी, ताका ताणें बाबड्या लायफान आपलो कंप्युटर पळोवना, कांय ना, कांय ना, तो अपलोड केन्ना करतलो? स्पिकर सर, थंय there is an help desk. तो सगळे ताजे चॅक करता, ताणें कितें मिस्टेक केलें जाल्यार रेक्टिफाय करता आनी he uploads on his behalf and gets him the receipt. Can the minister think of something like this? You talk to ITG people or IT people. तांकां सांग, तांकां तांचे कडेन कोणाकी ट्रेनींग दिवपा लाय, तांकां ट्रेनींग दिवपा लाय and put them in collectorate, both North Goa, South Goa, wherever this problem is there. एक दोग जाण घाले जाल्यार तुका तुजे तुका रिलीफ, लोकां कडल्यान रिलीफ मेळटली. मदलें आनी हे 500 रुपया दिवपाचे बी त्यो भानगडी पडपाना. स्पिकर सर, हांव उदर सांगलें की कंपेन्सेशन ह्या खेपेक फास्ट मेळ्ळां, म्हणजे सारकें विदावट एनी डिले. तांणी सिस्टमूय बरी केल्या. PWD technical assistant goes, verifies, prepares an estimate, put up to the collector, immediately he approves. आनी पयलीं कितें आसतालें, अमकें मायज जालें जाल्यार गव्हर्मेंटाक धाडपा जाय आनी कितें काडपा जाय, तें सगळें काडलां. त्याच भशेन स्पिकर सर, एक इशू जाता तो ट्री कटिंगाचो. काल खुद्द मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जालें इशू. म्हाका याद जाता, खूब वर्सां पयलीं नावेलकार म्हणटा तो एक झाड पडून, गाडयेचेर झाड पडलें आनी he got stuck between the tree and the door. आनी मागीर तुका क्रेन हाड, हें हाड अशें करून काडची. पयर आनी एक ऑफिसराची कोण रिलेशन स्कुटरी वेल्यान वताली बसून, तिजेर झाड पडलें आनी शी डायड. आनी म्हणून ट्री कटींग किंवा ट्री ट्रिमींग हें सामकें important. First time collector has given ₹1 lakh to the municipality. पयलीं केन्ना दिना आशिल्ले ते. ह्या खेपे तांणी 1 लाख रुपये दिला झाडां मारपाक, म्युनिसिपालिटीक डिपॉजीट केल्या म्युनिसिपालिटी. पूण ते 1 लाख पावना. हांव मिनिस्टराक इतलें सांगपाक शकता, दिता जाल्यार तुमी मातशें मायज दिया, make some provision. तांकां एक थोडी तरी झाडां मेन मेन रोडावेलीं झाडां तरी ट्रीम करनी. हांव मारपाचें सुद्दां उलयना. हांवें कलेक्टराक एक दीस सांगलें, मोती दोंगराचेर कलेक्टराचें घर आसा, collector's official residency at Moti Hill. While going to the Moti Hill and to the rest house, both side trees have come like this. स्कुटरीन वता आसतना केन्ना जर एक ब्रांच सुद्दां पडली, there will be an accident. ताणें कलेक्टरान ऑर्डर दिली थोडीं झाडां ट्रीम करपाक मडगांवां, आनी खुबशीं मेन रोडावेलीं झाडां ट्रीम केली गेली. They give order to the PWD आनी PWD engage a contractor to trim. म्हाका दिसता minister should follow this and do it little in advance. पावस पड पर्यंत रावनाका, do it in the month of May, जाल्यार तें बरें जातलें आनी बेगीन करपाक मेळटलें. स्पिकर सर, एक इशू कलेक्टरेटांत सदांच, म्हणजे कलेक्टरेट बरी स्पेशियस आसा, सगळें आहा, maintenance is a problem there. So minister, I request the minister to see that some funds are earmark exclusively for maintenance. ते मागीर लिफ्ट मेंटेन करपाक जाय, बाथरूम्स टॉयलेट्स मेंटेन करपाक जाय, स्टेरकेजीचेर देंवता वता आसतना थंय एटमो म्हणजे एटलिस्ट कलेक्टरेटा भितर सरलो जाल्यार तुका एक एटमॉस्फियर, एनवायरमेंट बरें दिसपाक जाय. ना सामको कसले वास मारता, कसले हें मारता, अशें जावपा जायना. So that minister should make some provision for the maintenance of this collectorate building. थंय एक कॅन्टीन आसा स्पिकर सर, हांव नकळो सुरवाते पासून त्या कॅन्टिनाचेर सदांच कुफजांव आसता. So I had suggested to the minister, I had once I had suggested to the chief minister also की you tender it fresh and give it to some self help group, let them, because गव्हर्मेंटाची policy आसा की we would prefer to give it to self help group. Call for official tender and give the to the self help group which bids for it. आनी एक बरें बरें, कारण लोक थंय आनी लागीं काय ना, नाल्यार लोक सगळे रेस्टॉरंटां वता. सो लोक एटलिस्ट तांचो स्टाफ आसा पळय, त्या स्टाफाक तरी सबसिडायज रेटान कितें मेळटलें. Speaker sir, I will come to labour department. म्हजे कलिगान आतांच सांगलां, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट बाब आंतोन वाज सांगतालो पळय, ती ड्युरालायन म्हणून एक कंपनी आहा. I know you might not have चड powers, but you can shake them little. As a labour minister तूं सामको लायट रावनाका. Labour minister in Maharashtra and all is very powerful. In private sector they can shake them off. आतां तांणी गोंयकार भुरग्यांक, कितलेशे भुरग्यांक रिट्रेंच केल्या. It's a good company, multi level multinational company, बरी बरी चलता. सगळ्यांचें म्हणणें तांचें म्हाका मेळपा येयलें, तें सगळ्यांक मेळ्ळें तें. I think they must have met all MLAs. आनी तांकां काडून उडयल्यार फॅक्टरी चालू आहा. I think they should they have met chief minister also few days back. Chief minister also have tried to solve the issue, that's what they told me. पूण हांव लेबर मिनिस्टरा कडेन मारता, तुंय मातसो तुजे स्टायलीन मातशें तांकां आपोवन हाडून बी मातशें सांग की सगळे गोंयकार भुरगे ते आझाद मैदानाचेर बसल्या इतलीं वर्सां. ते म्हणटा आमकां केन्ना प्रॉब्लेम जावना, company was doing very well and they had good this relationship with the management also. Suddenly कितें जालें म्हणून I am also not able to understand why they were remove. Just try to find out what is the reason आनी if you can amicably settle, please, please settle them. Speaker sir, हांव कलेक्टरेटाचें सांगलें, लेबराचें सांगलें. एक एकच म्हजी हें ESI hospital. ESI hospital जितलें यूज जावपा जाय आशिल्लें तितलें यूज जायना. I think it is up to you, because त्या वेळाचेर तेन्ना ते सेंटरान पयशे बिशे घालून ते सगळें अपग्रेड केलें, कितें हें केलें. म्हाका दिसता it require some more staff. You have to you recruit some more staff, please. तें केलें because तितलो मरे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर प्रेशर कमी जातलें. बारीक लोक आनी वर्कर्स बी पळय आहा, तांच्यो families, they all go to the ESI. तांचे रुम्स बी एकदम बरे आहा. म्हणजे I always used to say it is better to go to ESI hospital than the old Hospicio hospital. आतां म्हणटून डिस्ट्रिक्टान गेल्या, now it is better, पण तांचें इन्फ्रास्ट्रक्चर भितरलें it really, even operation theatres, everything is good. They Covid time ESI hospital has saved the government. Actually ESI hospital has saved the government. आनी म्हणून हांव ताजे कडेन रिक्वेस्ट करता की don't give it up. तूं तें आपल्या लागना व्हडलेशें अशें म्हणून सोडून दिनाका. It is under you. आनी तुमी आनी बांदपाक सोदता नॉर्थाक. I think you have plans to construct a ESI hospital in the north, 100 bedded. So मातशें हें मातशें जाग्यार घाल न्ही. My request to you, personal request to you, please put this in the interest of the poor people. Their families can go आनी they can district हॉस्पिटलाचेर जो लोड येता तो लोड खुबसो कमी जातलो. तें मातशें तुवें करचें इतलेंच हांव सांगता आनी देव बरें करूं. Thank you speaker. Sankalp Amonkar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 16, आयज आमकां सगल्यांक खबर आसा, जो आमचो रेवेन्यू मिनिस्टर आसा, आख्खे गोंयभर तेंचे जी कामकाज आसा ती एकदम बरी चल्लेली आसा, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां मिनिस्टराचो खूब आदार मेळिल्लो आसा. जेन्ना जेन्ना खंयच्याय इशुआक लागून आमी तेजे कडेन गेल्लेले आसा, तांकां कॉल केल्लेले आसा, जाल्यार सदांच आमकां सपोर्टाक येवन आमचे इश्यूज, खुबशे पेंडींग इश्यूज आसा ते चालीक लायलेले आसा. Speaker sir, speaking on demand number 16, हांव मुद्दाम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, हे बारीक इश्यू, हे बारीक इश्यू जे डे टू डे लोकांक इफेक्ट जाता आनी हो इश्यू आसा ते आमचे मोटरसायकल टॅक्सीवाले, जे मोटरसायकल टॅक्सीवाले जे आसा, जे आपले भाडें मारता मोटरसायकलीचे, हेंच्या लागून आख्ख्या मुरमुगांव तालुकान 8 जाग्याचेर नोटिफाय केल्लेले आसा तांकां, जे तांकां स्टँड म्हणून नोटिफाय केल्ले आसा, मोटरसायकल टॅक्सी स्टँड म्हणून. सो हे टॅक्सी स्टँड जे नोटिफायड केल्लेले आसा, बट तेजे अजून पर्यंत जे कलेक्टरान ऑर्डर पास करून ते धाडपाचे आसा ते अजून पर्यंत पेंडींग आसा. अशें तेज्या भितरले 3 जे स्टँड आसा ते म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, जे आमचे एक बायणा एरियन आसा, हर्बर एरियन आसा आनी सड्याचेर. ह्या 3 कडेन कित्याक हांव डेली येता वयतना तांकां पळयता, ते बावडे वतान थंयसर आपली मोटरसायकल घेवन आसा आनी ऑलरेडी नोटिफाय करपाक लागून तांकां धाडलेले आसा. हो लास्ट टायम सुद्दां हांवें एसेंब्लीन मांडलेलो आसा. हांव कंटिन्युअस फॉलोअप करता, बट काही कारणाक लागून हो जो फायल आसा ती आमच्या कलेक्टरा कडेन आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, बारीक इश्यू आसा हो, हो जी नोटिफायड जे स्टँड केलेले आसा हे पायलटांक लागून मोटरसायकल टॅक्सीवाल्यांक, हे तांकां बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता ही ऑर्डर काडून म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आमी आदार करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आतांच आमचो सिनियर मोस्ट कलिगान बाब दिगंबर कामतान उलयले ऑन कॉम्पन्सेशन. येस, हांव एग्री करता, आमच्या मंत्र्यान आतां खुबशे बरे फास्ट ट्रॅकाचेर घेतलेले आसा आनी कॉम्पन्सेशन दिवपाक लागून, बट मुद्दाम हांव नजरेक हाडपाक सोदता कितें, जे मामलेदारान रिपोर्ट गेल्या वर्सा जी नॅचरल क्लेमिटी जाल्लेली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तेंचे अजून पर्यंत कॉम्पन्सेशन मेळ्ळें ना. आयज आमी जेन्ना रिपोर्ट दिता तेन्ना आमी तेंचे लॉस जे आसता ते लाखांनी लॉस आसता, तेंचे आख्खे प्रॉपर्टीचे जावं तेंचें सामान भितर आसता तें, बट तांकां लास्टाक कॉम्पन्सेशन कितें मेळटा, मेळोन मेळोन एक 10,000, 15,000, 20 ते 25,000, तेजे वयर कांय मेळना. सो हेजेर आमकां खंय तरी लक्ष घालपाचें आसा आनी जी पेंडींग केसीस आसा तांकां मातशें फास्ट ट्रॅकाचेर घालून हें क्लियर करपाचें आसा आनी तांकां तें कॉम्पन्सेशन मेळपाची गरज आसा. Speaker sir, speaking on demand number 33, speaker sir, एक इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हालींच म्हाजे एलएक्यून 4Bचेर ऑन रेवेन्यू 19 तारखेक जेन्ना हांवें हो प्रश्न घातलेलो तेन्ना म्हाका जे आन्सर मेळ्ळें तेजेर हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता. As per the information, there is already provision made in Goa state budget for state disaster response fund and state disaster mitigation funds. Also there are fund received from the centre for the purpose of disaster management. म्हाजें इतलेंच सांगपाचें आसा स्पिकर सर, कित्याक हे जे फंड्स आसा जे डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या under, I request the honourable minister for revenue to kindly considers and utilize the above fund for the purpose of construction of retaining wall, कित्याक खरेंच गरज आसा. आनी ज्यो फायली पीडब्ल्यूडी कडेन वयता पळय ताका टायम लागता आनी 2-2 वर्सां जालीं ती कामूच जायना स्टार्ट आनी तांकां थंयसर घरान रावपाक मेळना. आतां ती सगळीं जाण 2 वर्सां जालीं घराच्या भायर रावता, कोण जीआरबी कॉलनीन रावता, कोण आपल्या सोयऱ्यांगेर रावता, अशें हे सगळे कडेन स्प्रेड जाल्लेलें आसा. सो हांव मागता जी रिटेनींग हॉल जे कन्स्ट्रक्शनाक लागून आमी घातलेली आसा फायल, स्पेशली जी लँडस्लायड प्रोन एरिया आसा जशी बोगदा, जेटी, रुमडावाडा, देस्तेरो, सडा, हर्बर एक्सेट्रा, हे हे एरियेन तरी मातशें ऑन प्रायोरिटी घेवची पडटली आमकां ही रिटेनींग हॉल बांदपाक लागून. तेज्या लागून हेजेर मातशें लक्ष घालपाक हांव मागता. पयरूच आयतार दिसूच सेम इशू जालो, एक म्हाजो close friend by name Cliff Vaz आनी आमच्या कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी म्हाजो कलीग बाब आतोन वाज म्हाज्या बरोबर येयलेलो आनी थंयसर आमी ते इन्स्पेक्शन केलें. पयर एक आख्खो ते घर रावता आनी तेच्या फाटल्यान एक दोंगर आसा, ते सगळीं घरां आसा थंय आख्खे ते कोसोन येयले आनी तेंच्या आख्खे घराचेर म्हूण तेंचें आख्खें किचन, तेंचो बेडरूम सगलो डिस्ट्रॉय जालो. तेजी मम्मी त्या टायमाचेर किचनान आसलेली, आवाज येता म्हूण ती भायर येयली मातशें सांगपाक कोणाक तरी आवाज येता फाटसून म्हणून, तेन्नाच तें कोसोन येयलें आनी शी वॉज सेफ. सो अशे हे इश्यूज आसा आनी हे जाल्या उपरांत काल मामलेदार येवन तेंच्यांनी रिपोर्ट बीन सगलो धाडलेलो आसा. बट आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागलां कितें हें जें तो काम करतलो, आयज तो घर बांदूंक शकना, ते घरान तो रावोंक शकना. He had to shift to his relative place, कित्याक आयज ते क्लियर करपाक लागून थंयसर कोण मनीस ना, कांयच ना. ते सगळी डॅमरेजीस आसा तेज्या घरान पडलेले आसा. व्हडले व्हडले फातर, येदो व्हडलो फातर रॉक आसा तो हांवें स्वता पयलो, ताच्या आख्ख्या किचनान भरलेलो आसा. जे पर्यंत ते काडना ते पर्यंत ताका मेवपाना. सो असली जेन्ना क्लेमिटीज जाता जाल्यार खंय तरी आमच्या गोवोरमेंटान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाची कोण तरी फोर्स घालून, फायर ब्रिगेडवाले येयले थंय सगळे, बट कोणा कडेन कांय करपाक मेव जावना. सो ही मातशी ऑन प्रायोरिटी हांगा तरी मातशी, कित्याक एकूच घर डॅमेज जावना, दोन तीन घरां डॅमेज जाल्या आनी ती परत लँडस्लायड जावपाची चान्सीस आसा, कित्याक वयर फातर झाडां आडकोन उरलेले आसा. मातशें जर ते आनी कोसळ्ळे जाल्यार आख्खे बाकीच्यांकूय इफेक्ट जातलो. सो हेजेर प्रायोरिटी घेवन थंयसर एक मातशें रिटर्नींग हॉल घालपाचो आमकां ऑन प्रायोरिटी हें करचें पडटलें स्पिकर सर. स्पिकर सर, अशेंच उलयतना आमचे इम्पोर्टंट केसीस जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, गेली 10 वर्सां जालीं जे लोक सनदाक लागून, जी सनदाची केसीस आसा तेज्या लागून जे लोक डेली फावटी मारता आमच्या ऑफिसान, तशेंच regularisation of encroachment on government land, मागीर ट्रान्सफर ऑफ बार्केट एक्सेट्रा, असली खुबशी केसीस आसा जी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान पेंडींग आसा. स्पेशली कलेक्टरा कडेन हांव मागता, ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, असली पेंडींग केसीस जे मोर दॅन 10 इयर्स आसा, ऑन फास्ट ट्रॅकाचेर, ऑन प्रायोरिटीचेर हे सनद दिवपाची, हे ट्रान्सफर ऑफ बॅकरेट हे मातशे ऑन प्रायोरिटीचेर घेवचे. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या मिनिस्टराचेर, कितें तो हे इनिशिएटीव घेतलो, कित्याक is a very dynamic minister जो सदांच हेल्प करपाक लागून आमच्या बरोबर आसता. Speaker sir, speaking on very important issue, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, म्हाका दिसता आख्खे गोंयभर खंयचोच हो इशू आसपाना, बट जेन्ना हांव उलयता म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर उलयता. आनी ही जी आसा ती आमची गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड जी आमचे रेवेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता, तेज्या लागून, कित्याक हे जे लोक आसलेले, जे जे आयज लोक हे गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्डान रावता, हे दोन कडेन आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, एक बायणा आनी एक सड्यार. आनी हेंकां रिहेबिलिटेट कित्याक लागून केलेलें? कित्याक एकदां थंयसर तारीवाड्याचेर नॅचरल क्लॅमिटी जाल्लेली आनी ती घरां सगळीं मोडलेली आनी बाकीच्या लोकांक रिहेबिलिटेट केलेले. जो आमचो प्रोजेक्ट येयलेलो नॅशनल हायवे, जो आयज आमी पळयता, फ्लायओवर पळयता, तेज्या लागून आख्खे फिशरमॅनांक थंयसरले काडलेले आनी तांकां हांगा एलॉट केले रिहेबिलिटेशन बोर्डान. आनी आयज ते रिहेबिलिटेशन बोर्डाची अशी परिस्थिती आसा, कित्याक थंयसर तांकां कोणूच आवय ना, बापूय ना, कोण ना. आयज तेंचे थंयसर पेंटींग केलेली ना बिल्डींग, तांकां उदक मेळना, तांकां सिवेज डेली तेंची ओवरफ्लो जाता, तांकां उदक येयना थंयसर. तांकां इतले घराची तेंची कंडिशनां भितर वचून पळयली जाल्यार इतली लिकेजीस आसा, कितें आसा, हेजेर मातसो लक्ष ना. सो हांव मागता, जे तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता, रेवेन्यूच्या अंडर येता, कित्याक म्हाका खबर आसा म्हाजो कलीग बाब राजेश फळदेसाय is trying his level best, कित्याक तेणें स्वता येवन थंयसर इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा, सगल्या लोकांक तो येवन मेळलेलो आसा आनी तो आपल्या सायडीकसून प्रयत्न चालू करीत आसा. म्हाका दिसता ताका मातसो आमचो डिपार्टमेंटा कडसून सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट ट्रॅकाचेर हे कामां जातलीं. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या कलिगाचे कडेन, राजेश फळदेसाय कडेन, कितें पेंडींग कामां आसा ती रिहेबिलिटेशनची बोर्डाची ऑन प्रायोरिटी तो करून घेतलो म्हणून. Speaker sir, speaking on demand number 52, लेबराचेर आतां सगल्यांनी हांगा उलयले, म्हाज्या कलिगांनी उलयले. I am also going to, कित्याक हो इशू हांवें झिरो आवराचेर मेन्शन केल्लेलो. Recently 46 permanent workers from the employed at Duraline Private Limited, हांगा तांकां अचानक तांकां काडून उडयलेले आसा, जे परमनंट लोक आसलेले and they were working there for last 25 years. 25 वर्सां जालीं सर थंयसर ते काम करताले आनी तांकां सडनली तांकां काडून उडयले. कित्याक उडयले तें खबर ना म्हाका आमकां. But I request the Minister for Labour to strongly, मातशें तुमी स्ट्रांगली सर, तुमी इंटरव्यू जा. सी एम इंटरव्यू जाल्लेलो आसा. सी एमान म्हाका दिसता लेबर कमिशनराक, जो आयज आमच्या बरोबर आसा हांगा, तेकावूय सांगलेलें आसा, बट आयज पर्यंत तेंचेर एक्शन जावना. म्हाका दिसता ते काल डिप जे लोक ते आसले ते मेळपाक गेल्लेले आमच्या लेबर कमिशनाचे कमिशनर. हांव मागता लेबर कमिशनराचे आनी आमच्या मंत्री मिनिस्टरा कडेन, कित्याक तांकां जाता तितले पर्यंत रिएम्प्लॉय करपाचें. जर रिएम्प्लॉय जायना जाल्यार तांकां सेटल तरी करपाचें एज पर there demand, जे तेंचे डिमांड तेंच्यांनी घातलेले आसा. बारीक डिमांड घातलेले आसा. इवन सी एमाक तेंच्यांनी सांगलां आमचे इतले डिमांड आसा. ते डिमांडाचेर तरी हे कंपनी कडेन आफोवन म्हाका दिसता सेटल करपाची. This company might be a international company, भायर आसूं शकता तेंचे, बट खंय तरी आमचे गोंयकार लोक हे. जी इतलीं वर्सां जालीं, 25 वर्सां थंय काम करताले तेंच्या लागून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा, आमच्या मिनिस्टरा कडेन, ते आमच्या लेबर कमिशनरा कडेन उलोवन, तेंच्या ते कंपनीच्या लोकांक आफोवन, ते लोकांक आमचे काम करताले त्या लोकांक आफोवन, थंयसर म्हाका दिसता हो इशू सॉर्ट आवट करतलो. आनी जे ते आमचे हांगा आझाद मैदानाचेर बसला, तो तेंचो एकदांचो जो तेंचो ते थंय सगळे जाण बसले आसा, ते क्लियर करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, सेम इशू आतां आनी एक जावपाक लागलेलो आसा, परत वेर्णाच जावपाक लागलेलो आसा. Company by name Micro Lab Limited at Verna is forcing their workers to resign without assigning any reason. तांकां फोर्स करपाक लागलेलो आसा की तुमी रिजायन जाया म्हणून. जे लोक तितून ऑलरेडी 42 लोकांक तेंच्यांनी फोर्स केलेलो आसा की रिजायन जाय, who are working there for last 8 to 10 years, आनी तेंची आख्खी फॅमिली हेंचेर डिपेंड आसा. आतां परत जे ड्युरेलायनान केला तेच हे कंपनी करपाक सोदता, मायक्रो लॅब लिमिटेड, सेम फोर्स करपाक लागलेले आसा. सो मागता हेजेर मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष घालून, हे जे अशे कंपनी जर हांकां फोर्स करपाक लागले आनी लोकांक जर भायर उडोवपाक लागले जाल्यार व्हडलो अन्याय जातलो आमच्या गोंयकारांचेर. Speaker sir, speaking on that same issue, लेबराचेर, कित्याक लेबराचेर खुबशे इशू आसा. हो इशू आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसा, कित्याक तुमकां सगल्यांक खबर आसतली, जी आमची मुर्मागोवा पोर्टान पयलीं वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड म्हणून आसलेली, जी वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड, कितलेशे लोक कामाक आसलेले आनी आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आनी आमचे वास्कोचे आनी तशेंच गोंयचे लोक ते कामाक आसलेले. 2016न ही कंपनी बंद जाली. ही 2000 जेन्ना कंपनी बंद जाली जाल्यार तांकां लोकांक अशेंच काडून तेंच्यांनी रस्त्यार उडयलें. आयज पर्यंत तेंचें कसलेंच सेटलमेंट जालें ना आनी तेंची केसीस आसा, they are been pending before labour court and National Council of Law Tribunal. आनी हे ते तेंचे पेंडींग आसा regarding their pending salaries and full and final सेटलमेंटाक लागून तेंचे थंयसर पेंडींग आसा. सो हांव मागता, हेजेरूय आमकां लक्ष घाल, कित्याक they are around more than four 242 workers जे थंयसर काम करताले. आनी हेंच्या लागून हे 2016, आयज आमी 2024านआसा, ऑलमोस्ट 8 वर्सां जालीं. आयज ते लोक खंय खंय आसा म्हाका खबर, तरी आसून ते लोक येवन म्हाका मेळटा. आयज तेंची हालत पळयता, कोण खंयसर वॉचमॅन म्हणून कामाक आसा, कोण पिवन म्हणून कामाक वयता, आपली फॅमिली चलोवपाक लागून ते अशे वायट दीस काडपाक लागलेले आसा. हे जे वेस्ट इंडियन कामाक करताले 242 वर्कर्स, कित्याक हांव पळयता, तेच्या भितरलो एकट्या भुरग्याक हांवें पळयला, फाटल्या दिसान तो इतलो त्रासान पडलो, ताका कॅन्सर जालें. आयज तेजे कडेन बॅकिंगाक आनी सपोर्टाक कांय नासलें. असल्या लोकांक तरी आमी खंय सपोर्ट करपाची गरज आसा, कित्याक ही ऑलरेडी तेंची केस जाल्या. म्हाका दिसता बॉम्बे एक लिक्विडेटर एपॉयंट केलेलो आसा, बट तो अजून पर्यंत ती केस डिस्पोज करना आनी कांयच सेटलमेंट करना. हेजेर हांव मागता, आमचे मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष घालून ही वेस्ट इंडियाची केस खंय पावलेली आसा आनी तो लिक्विडेटर कोण एपॉयंट केलेलो आसा तेका हांगा आफोवन, आमच्या गोवोरमेंटाच्या थ्रू आफोवन, तेजे कडेन खंय तरी वासपूस करपाची गरज आसा. Speaker sir, speaking on demand number 60, हो सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इशू आसा आनी आमकां खबर आसा, बट खंय तरी अशें दिसपाक लागलेलें आसा, recently we have come across the company based in Goa carrying out recruitment process outside state for jobs at their unit in Goa. आतां ही कंपनी एक आसा इंडिको रेमिडीज वेर्णाची आनी तशीच एनक्यूब इटिकल प्रायवेट लिमिटेड मडकय. हेंच्यांनी दोनूय कंपनी रिक्रुटमेंट खंय केलें, एडवर्टायजमेंट खंय केलें? गोंया भायर. आनी भायल्या लोकांक ते एडवर्टायजमेंट करून गोंयान हाडपाक रिक्रुटमेंट करपाक लागलेले आसा. This most totally depriving our Goan unemployed youth from the jobs. हे जी कंपनी गोंयान आसा, हेंच्यांनी फक्त जे एडवर्टायजमेंट आसता ते आमच्या गोंयान करचे, आमच्या गोंयच्या लोकांक घेवचे या हांगल्या लोकांक. जर एडवर्टायजमेंट तुमी गोंया भायर करपाक लागले, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, बाकीचे कंट्रीन, दिल्ली बीन, जाल्यार आमच्या आनी गोंयकारांक कशें एम्प्लॉयमेंट मेळटलें? सो हे जे एडवर्टायजमेंट जाता ते एडवर्टायजमेंट जावचें न्हू, हेजेर लक्ष आमच्या लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टरान दवरचें. स्पीकर सर, आयज एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो एक मेजर इशू जावन जाल्लो आसा. आनी हांव जाणा, सगल्यांक तर गोवोरमेंट जॉब तर मेळोंक इम्पॉसिबल, बट गोवोरमेंट जॉब मेळना सुद्दां जाल्यार खंय तरी प्रायवेट सॅक्टरान जॉब मेळोंक जाय. आनी हेजे लागून हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन, कित्याक अशी जॉब फेअर जी तुमी करता सगळे कडेन, कित्याक आमी पळयला, जॉब फेअराकसून भरपूर प्रोडक्टिवली भायर सरता आनी खूब लोकांक बेनिफीट मेळटा. असो एक जॉब फेअर जो आसा तो आमच्या मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करचो, जेच्या कारणान आमच्या मुरगांवचे जे लोक आसा या मुर्मोगांव तालुकाचे जे लोक आसा, तांकां चडान चड बेनिफीट मेळटलो. स्पीकर सर, चड टायम घेयनासतना डिमांड नंबर 72चेर उलयतना, there is a serious issue. आनी स्पीकर सर, तुमकां मंत्र्याक हें खबर आसा, issue of non performance of remediation of legacy waste at Headland Sada in the first phase by the contractor nominated by the Goa Waste Management Limited. Several inspection जाले सर. इवन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंय इन्स्पेक्शनाक येयलो आनी तेणें तांकां टायम बाउंड टायम सांगलेलो, कितें बाबा, हे बेगीनच्या बेगीन बिफोर मनसून हे तुमी काडचें म्हणून. As per the finding, it was observed that the RDF was mixed with the inert and hence the contractor was asked to remediate the proportion of the dump of the side of the MMTC building and complete the same before the monsoon, but still it is not done. Minister हा मुद्दाम सांगपाक सोदता, अजून पर्यंत तेणें केल्लेलें ना. However, he has excavated little portion, धाकटोसो पोर्शन तो एमएमटीसी बिल्डिंगे कडेन आमी पळयलेलो. मिनिस्टर, तो इल्लो काडला आनी वयर दवरला आनी तेजेर कांयच काम केलें ना आनी ती फूल प्लॅस्टिकान भरलेली आसा, कित्याक वयर काडून तो फ्लॅट एरिया आसली थंय दवरलेली आसा तेणें. स्पिकर सर, जशें मिनिस्टर, आमी जेन्ना सर्वे इन्स्पेक्शनाक येयलो तेन्ना पळयलें, थंयसर एक रिटेनिंग हॉल बांदपाची गरज आसा, कित्याक तो कचरो जो आसा तो सगलो व्हांवून पावसान आख्खे तो दर्यान वयता, अरेबियन सियान. सो ते जावचें न्हू म्हण तुमी एग्री जाल्लेले आसा. मिनिस्टर, ते बेगीनच्या बेगीन एक रिटेनिंग हॉल बांदची आनी तो जागो आसा जसो तुमी म्हाका प्रॉमीस केल्लो थंय कम्युनिटी हॉल बांदून दिता म्हणून, सो त्या जाग्याचेर एक मातसो आमी तो प्रपोजल घालचो आनी बेगीनच्या बेगीन एक कम्युनिटी हॉल बांदून घेवचें. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें कर म्हणटा. Thank you. Honourable Member C. Nilesh Cabral. Speaker, sir, I rise to support demands placed on the table of the House, demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72. आणि उलयता तेन्ना I would like to first bring it to the notice of the Honourable Minister. I will go into the full demands for grants for the year 2024-25, the list for discussion on demands. Waste management is nowhere there in that. It is science and technology. I think you should create that waste management head and take a budget head separate from Honorable CM, because that is the main thing in Goa we are looking forward from you to take care of the waste which is there. Speaker sir, I want to first congratulate Honorable Minister, because Sonsodo, I remember in this so many years I was there in this house. All the time this issue used to come. Ultimately, it has been cleared. Small thing which is there, which is being removed. Kakoda प्लांटूय आमी कमिशन केल्लो वेस्ट मॅनेजमेंटा अंडर आनी he has been instrumental in bringing the e stamp. He is also who reduced lot of pending cases with the collectors by continuously following up. He is also in the process of giving, just now Digambar Kamat Baba सांगले त्या भशेन, immediate relief, which was never happening. I think there's not only in one case, it should be everywhere. So ते कशें तशें फर्स्ट टायम अशें जालें, 2 लाख रोखडे काडून दिले. I don't know, maybe it was influenced by honourable MLA and phone करून बी तुका सांगलें, पूण अशें it should be entire Goa. आमी फॉलो अप करता, मागीर 2000 5000 काडून दिता, अशें जावपा जायना. तेच म्हणटा, 2000 5000. So please you go, because every time estimates are prepared. आतां करून घेवचें. स्पिकर सर, आज तुवें एक इनिशिएटीव घेवन ban on transfer of agriculture land हो जो बी हें करून तुवें बॅन केला, is a good thing what you have done. But still then, सगळे पॉझिटीव आसतना I will try to tell some things which I think still can be improvise in your system. आज डीएसएलआर आयएसएलआर जे डिपार्टमेंट तुजे अंडर आसा, आज तुमी सांग्यार करता म्हणलां बजेट स्पिचीन, तें बेगीन करचें, कित्याक आमचें केपें लोड जाला आनी मागीर ताका दोन चार जाल्यार तो एक दिलो, पूण issue is what happening, lot of cases pending उरता लोकांच्यो आनी हें उरता तेन्ना फॉर वेरियस स्मॉल इश्यूज. हांव परतून रिपीट करता, when I was a minister, I know I should come and follow up. Right, lately I have not been following up, but I think you should go ahead with that. One is, first thing is, J common boundary म्हणजे विलेज बाउंड्री अजुनूय ते सेटल करूं ना. म्हाजे तीन केसीस हांवें दिल्ल्यो ऑलमोस्ट वन इयर बॅक आनी I told you super हें जाल्लें आसा, but somehow your department is not ready to take it up as a challenge. I said take for my constituency, remember that. अजूनय करूं ना. म्हणजे I explain to you, there is no man's land in between two village boundaries, almost 3,000 square meters of land, 4,000 square meters of land. Whether it is not here also, not there also, it is not settle. So I think this type of cases you take up. And village boundaries are problem everywhere in Goa, but because it is there, you cannot remove. Today digitalization, today technologies have changed, artificial intelligence has come, everything is in proper shape. So I think you should be able to do it. Kindly take it up. Speaker sir, cases pending like ISLR, I will tell you. Now I have taken up as a MLA, because I am free now, as a MLA, acquisitions done in 1970s and in block survey are still not transferred in government land. Subsequently, those people have sold that land and they have mutated and partited, partitioned government lands. I have taken up now, I will be coming back to you and your law secretary and you also, is what is the solution for this problem? Because this was acquired in block surveys. आणि now when you go to put in the survey map, आतां सर्वे रोड आसा, पूण ताका पार्टिशन आनी म्युटेशन केला, हेका कायदो ना, हो करूंक पडटलो तुका. कसो करपाक गोवोरमेंटाच्या जागे ते. सो हे सगळे गोश्टी म्हाका दिसता तुवें बसपाक जाय, टायम दिवपाक जाय आनी करूंक घेवपाक जाय. आनी हेजे खातीर हांवें तुका लेटर बरयल्लें आसा ऑलरेडी आनी ताका सोल्युशन काडपाचें हें तुवें पळोवपाक जाय. स्पिकर सर, कित्याक आज म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना रस्ते आमी करपाक वयता, कोण एक स्क्वेर इंची ना वाडोवपाक, पूण एक्वायर केल्ल्या जाग्यार अजून पार्टिशन जावं ना. सो हेका सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक जाय आनी हो सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक तुज्या हातीन आसा. हें कशें करपाक, you are the government, so you should bring the solution to this problem. And I want you to have a meeting during the assembly session after, because I didn't want to demand तुजे डिमांड्स आसले आज, I didn't want to, after I want you to put on record, I bring on record that I ask you time and this to bring entire department so that I can tell you and highlight what are the issues, Speaker sir. Speaker sir, when we go to land record and settlement, as I told you, आमचे जे 114 आशिल्ले, हितू भितर थोड्यो गोश्टी जेन्ना सर्वे प्लॅनार घरां दाखयल्लीं आसा, ते एरिया भितर तूं कन्वर्जन करून दिता, म्हणजे तितलें सेटलमेंट तुका एप्लिकेबल ना, म्हणजे तुजें कन्वर्जन सनदाचें तितलें मायनस करता. पूण स्पिकर सर, हें केलें 1972, आनी 1972न आमी घर मातशें वाडयल्लें आनी त्याच घराक एक्सटेंशन केल्लें आसा, तेका तेका सोल्युशन तुवें काडूंक ना आजुनूय. आतां हितू भितर जे तें घर जर कवर करता, कित्याक फॅमिली तेन्ना आशिल्ली, तुवें सरकारान टॉयलेट बांदपाक लागल्यो, तुवें सरकारान खुबश्यो गोश्टी करपाक लागल्यो, त्यो एक 4-5 मिटर वाडयल्या, so let them have the benefit, because it is because the government responsibilities that they have extended the houses. So let them come on the survey. I have seen in cases my constituencies where they have put in cases, and I have been following with deputy collector, but he is unable to bring solutions. Those people have to ताका demolition notice काडल्या. म्हणजे हे तेंचें घर 70% or 65-70% the घर is house is inside the survey boundary in the तुज्या प्लॅना भितर, and 25% of the extension house now asking to break. So somewhere solutions की common people is a people, you have to find solutions to this problems. I been telling you, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी गोश्ट जी आसा, जे आज आमी पळयता की तुवें 2016 आमी रेगुलरायझेशन एक्ट काडलेलो आनी आजुनूय त्यो केसीस काबार जायना फॉर वेरियस रिजन्स. आतां म्हाका सांग स्पिकर सर, तूं रेवेन्यू मिनिस्टर आनी तितू भितर एक्टा भितर टी सी पीचे सगळे कन्करन्स घेवपाक जाय आशिल्लें. आतां तितू टी सी पी भितर हांव जर इन्फ्लुएन्शियल आसा जाल्यार हांवें जर एप्लिकेशन घातलें जाल्यार म्हजो झोन चेंज जाता, तुवें खबर आसा. आतां तूं रेवेन्यू मिनिस्टराचें जें म्हजें घर ऑलरेडी बांदलेलें आसा आनी तें तेका रेगुलरायज करपाक मागता, हांव पयशे भरता, हांव ताचे 2016 पयलींचीं घरां, तेका तूं टी सी पी सांगता हें तें म्हणटा आनी तूं करून दिना. म्हाका समजना कितें आहा. स्पिकर सर, कायदो बदल परतून आनी करून दी. म्हाका समज गायडलायन्स तूं चेंज कर, गायडलायन्स तुवें केल्ली आसा. सो गायडलायन्स हे करपाक म्हणजे तुजें तेंच घर जर हांवें वचून टी सी पी कडेन एप्लिकेशन केल्लें म्हणजे करेक्शन करपाक तें जाता, पूण तुजे कडेन म्हाजें रेगुलेशन करपाक जायना कित्याक स्पिकर सर? हेजेर मातशें तूं लक्ष घालचें, Speaker sir. Speaker sir, because regularisation is your act, it is not a TCP act. And I think people are been staying for donkey's years in those houses and they are now trying to get it regularized. Only land belonging to them, forget Comunidade, for that I'll take it separately. पण तुज्या आपणाच्या जाग्या भितर जे करपाक जाय हेजेर तुवें लक्ष घालून करपाक जाय, स्पिकर सर. दुसरी, हांवें म्हज्या मतदारसंघाचें सांगलें, स्पिकर सर, म्हज्या मतदारसंघान अशीं 17 घरां आसा, हांव फॉलोअप करीत आसा आनी 17 घरां खामामोळ्या वाठारान जे सर्वे प्लॅनार लागलेली आसा. Under the regulation of encroachment on government land, they are empowered to be. 20 वर्सां जालीं स्पिकर सर, तेंचें आजुनूय रेगुलेशन जायना. एक डॉक्युमेंट मागला, दुसरो डॉक्युमेंट मागता, तिसरो डॉक्युमेंट मागता, फायली वयर येता, सकयल वयता. स्पिकर सर, म्हाका खबर ना, तेंची घरां लागलेली आसा सर्वे प्लॅन, आनी आनी कितें दिवपाचें तुका डॉक्युमेंट? तेंच्या पुर्वजाचें नांव आसा, म्हणजे म्हाज्या बापायचें वा म्हज्या आज्याचें नांव आसा. आतां हांव तो म्हजो आजो आनी बापूय मेलो, आतां हांव जितो आहा, so he showing that it is belonging to me. आतां तूं ताका आनी डॉक्युमेंट हाड म्हणटा, तूं show that is house is. I don't understand. मातशें बसून घे, म्हाका ही मिटींग म्हाका जाय. I am bringing on the floor of the house. It cannot continue. This week you have this. I'm just telling you, clarify, because they're just running around the bush. And Regulation Act is under you. I'm not saying regularize new structures. This way they are regularized by you showing in the survey plan with their names in 114. They are asking for regularization. This type cases should be taken immediately. 20 years, not take 18, 20 years, Speaker sir. Speaker sir, दुसरी गोश्ट आसा, हांवें सांगला की आतां केसीस ज्यो आसा where government has acquired land आनी तेंचे तुजे I S L आरा कडेन म्युटेशन पार्टिशन जायना, थोड्यो एक्वाशन केलां पूण तांकां 1 इन 14 जावंक ना म्हूण ते आतां आपल्याच्या नांवार हाडना. आतां त्यो तुजे कडेन पेंडींग आसा, लायक आमचे कुडचड्या वयले, म्हणजे केपें, आतां मडगांव पेंडींग आसा. They are helping, they are good officers, not that, but every time you have to point out, every time, why is that? So cases which are acquired by government long back, because their names are not coming 114, that is why the government name is not coming. But that is a different issue. Let the other part be remain like that only, but your cases should be finalized. म्हणजे तुजे हेका म्हणटा कितें तें आमगेलें, for cases are pending within your court in Margao, because DC cases म्हणटा पळय त्यो. So why is so lot of the so many cases are there? You compile them together and find solution, Speaker sir. Speaker sir, you remember that in the past, as I said, we were flying to find solution for Comunidade issues. There was an act brought in 2001 and there was a section amendment, Article 372A. I have spoken to you also, and it was a specific date because somebody has a different mindset of a different date, that is up to them. But they are already enjoying. I am also part of a Comunidade. I am a Zonkar. I am also a shareholder. But if lands have been encroached for so many years and there is nothing coming to the Comunidade, we are not going to be able to break those houses also because of humanitarian grounds. They go to court. So if this act was introduced in 372A in 2001, it's still there. It is just because some affidavit was given in Supreme Court doesn't mean that act is not, the act is there. You please reintroduce and regularize those people at least. They will pay their money, whichever cut-off date you come, they will pay the money in the Comunidade. At least I don't know about other Comunidades. आमचे मतदारसंघ आमचे Comunidade काय problem ना. So please do it. I have been telling you. So I think you have to find solution because as Venji said, he put a nice poem for you. So that poem has reflection should come in realistic ways, which you do, which you, if you want, you can do. I know that. But you please take it into account and please get it done, Speaker sir. Speaker sir, दोनूच तीन मिनटां दोनूच तुमी आनी उलयता Speaker sir. तुमकां खबर आसा Speaker sir, that regional plan was based on 2021 which is there. Then revenue code is much before that, in 1968. Regional plan on and off gets differentiated. But your 1968 under rule for Sanad, under rule 11, I think you look into the examination of that. You are more powerful than the TCP. And as I said, you have to provide, see under the rules, Goa, Goa, Daman and Diu, land revenue conversion of use of land to non-agricultural 1969, rule 1, on regulation Sanad to be granted. So I am talking about, you understand what I am saying. Sanads are your baby, not their baby. So if I ask for your sanad for conversion, you ask to me to ask TCP. So TCP, whether it is settlement zone is the first question. Now, in whether it is settlement zone, you ask for the certificate. You put in your system, regional plan 2021 is integrated, maybe not updated with the new conversions. But I think together with artificial intelligence, you can do it on yourself in your office itself. So please look into to those things. That's why I'm saying I will not repeat all this again. You asked, you said next week you're going to make a meeting. I will bring this entire agenda. There's another thing I would like to bring to your notice is, don't minta this because sir, is under the science and technology, as I was telling you, Kuchole waste treatment jalo. I have been following with chairman. I पयरू issue काडला. 5,000 square metre तुवें जागो घेवन आमकां मुन्सिपालिटीक पोतून दिवपाक जाय. हो इशू हांव परतून परतून रिपीट जाता. 3 वर्सां पयलीं कॅबिनेटान एप्रूव जाला. हांव नागो कित्याक हांवें एनओसी दिल्या जाग्याचे ओनराची, कित्याक टायम लागता म्हाका खबर ना तो जागो एक्वायर करून आमकां मुन्सिपालिटीक दिवपाक. एक आमी बाकीची आतां मडगांवची गार्बेज बी घेवपाक लागल्या. सो म्हाका खबर ना कितें जालां तें बंद करपाक जाय. हांवें करता एनओसी दिली आमी, एनओसी दिवन एक वर्स जालें एनओसी दिल्या. ते एक्वायर करपाक तुका लँड ओनराची. सो you consent म्हणल्यार एक्विशन करून आमकां हँड ओवर कर न्ही स्पीकर सर. लोक म्हाका विचारता तुका काय ना, तूं सरकाराचो म्हणटा, तूं कित्याक करून घेना म्हणटा. So I am requesting as minister, honourable chief minister, chairman also agreed, but somehow I don't know what is something lacking, then please tell me. I ask people, I had a meeting, you have made a committee. आमच्या मतदारसंघात पयर कमिटी केली, you have approved, CM has approved and now we are monitoring. But ते 5,000 square metre जे मुन्सिपालिटीक दिवपाक जाय to take care of there, because they want to put a installation plant, installation for animals, dead animals we want to put. We want to put an installation plant there in that 5,000 installation for dead bodies, because sometimes people cannot afford today. As there people, there are bodies which are not there, so we want an installation there also. So 2 different places. So we want that land because we don't have the land which was there with us, we have taken. So please see that it is given before the next assembly session and everything. We don't want a 3,500 with a tri-party agreement. We want 5,000 independently for us. Because sir, secondly, Honorable Chief Minister has been there on the assembly last session that we are taking garbage from various places. Other people are refusing. Kuchore people are not refused. Till today, your tender has not come. Don't give me excuses. Why that tender of Kuchore constituency on the floor of the house, which was promised by you and Honorable Chief Minister, why the tender is still not come, Speaker sir? My people should be, why they should be paying garbage fees? They are taking from other. सगळ्या वयल्यार आपणा garbage नाका, तांकां garbage नाका म्हणटा. आमी जेन्ना घेता, आमकां tourism belt ना, आमचो जाता 20-25 टन दिसाक, आमी घेता 100 टन. सो म्हाका दिसता हें खंय तरी तुमी एडमिनिस्ट्रेशना कडेन, that's why I say administratively you are good, but you should get it done, then only people will say. So मातशें तें मातशें करून घेवचें, कित्याक I promise that next financial year we will do only nominal 1 rupee charge from every household. This has to happen from my constituency because we are here to help the government, Speaker sir, because very important issue, Speaker sir. तुवें तुजो सोसडो काबार गेलो म्हण वगीर रावता तूं, तेणें केलो तुजो काबार. तूं वर्सां हिंगा हांव कितले वर्सां जाल्यार पळयतालो तुका बोवाळ मारतालो तो सोसडो सोडो. आतां सोडो तेका thank you तूं म्हणचो ना, हांवें म्हटल्यार thank you तेका, कित्याक आमकां वास येतालो वयता तेन्ना. पूण म्हजो कुचडे सोसडो करपाक दिवचो ना. सो हेजेर खातीर तुवें मातशें करून घेवचें स्पीकर सर. स्पीकर सर जाल्यार 2 मिनटां घेता स्पीकर सर, 2 मिनटां घेता स्पीकर सर. Speaker sir, वेस्ट मॅनेजमेंटच्या उलयता तेन्ना हे दोन गोश्टी हांवें सांगलां. पूण एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जे गोश्ट आहा, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहा. आमचे भुरगे आज पळयता, म्हज्या मतदारसंघात काल काकोडकर भुरगे, स्कुलाचे भुरगे, तांकां they got innovation prize. They are now going to represent the state. What have you given for them? What are you doing for them? Why are you not? Because today the young minds are there, they are sitting in front of us, they have got innovative ideas, but sometimes they lack funds. They are unable to give, and your schemes are all outdated. You bring in new schemes for these young boys and girls who are there to do innovation, because these people are future of our country. Robotics is one thing, Honorable CM is doing education system, but science and technology is a big department, innovation is there. So please bring in schemes for these young friends of ours who are here to help us in supporting new inventions. Their minds work in different directions, Speaker sir. And it is you who have to bring in. If you want my help, I can make this for you and give it to you. But I think every school, there should be somewhere where these youngsters are given an opportunity, because they don't have financial stability. Parents refuse to give them because sometimes their innovations are far bigger than what you can and I can imagine. So I think you should bring in something. CM has brought in robotics, one thing. That is different, but that is not enough. There are so many other inventions we can bring. As I told you yesterday, I'll share the report of yesterday. My students, two students who have been selected to be ISRO, part of ISRO, and they will be representing Goa in Delhi. So there are a lot of people like this, Speaker sir. Speaker sir, आनी एक मिनट घेता Speaker sir. आनी आमचे लेबर अँड एम्प्लॉयमेंटाचे हांव ESI हॉस्पिटलाचे उलयलां. Every wherever I could speak, I am speaking it again. ESI hospital बरें बांदलेलें आहा. तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें, ओवरनायट बीजेपी येवपाचें म्हूण खबर आसलें, रात 2 दीस पयलीं इनॉग्रेशन केल्लें. तूं तुका खबर आहा, हांवें सांगपा नाका. पूण तें आतां इनॉग्रेशन करून आतां 15 वर्सां, 12 वर्सां जालीं. तेका फूल फ्लॅज प्रॉपर डॉक्टर्स करपाक जाय. पयलीं तुमी ESI, हांव, I am a businessman, म्हाजे ESI, I am paying around 85 people ESI, पूण they don't have any benefits. Why should I pay you? Why should they be paid? I been telling this every time आनी सदांच सांगता speaker sir, that ESI हॉस्पिटला भितर तुमी काडटा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हाडटा, मागीर काडटा, जीएमसीन धाडटा, जे लोकल आसा तांकांय त्रास. पयशे तुमचे कडेन आसा स्पीकर सर, पयशे ना दुसरे भशेन. सो थंय पयलीं कितें जातलें, before the hospital they used to recommend to Apollo Vikrant Hospital, other hospitals for doing the surgeries. That also you have stop. You first go to government. So why should I pay you for ESI? Please put in proper specialist. तुवें आवर्तन आसतना 100 नर्सी एडवर्टायजमेंट दिल्लो, त्यो नर्सी ना आनी कांयच ना, एडवर्टायजमेंट ना. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आहा? No, but GMC don't have, sir. Sir, Speaker, sir, GMC is for people, common people. They are not for people who are being paid by ESI is being, they are paying ESI. Their contribution is there, employees' contribution is there. Why should you send them to GMC? You don't send them. You make your hospital. You tie up with other people. Let them also try. Why? First only GMC इतलो ओवरलोड जाता, कितले लोक आसा स्पीकर सर. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अजूनय ते करता म्हणटा करताले, पण तूं ESI करून दाखय न्ही. तुजे तुज्या भितर सगळे ऑपरेशन थिएटर आहा, सगळे where is being used? So मातशें कर speaker sir, because that is I am going to ask you every time now and then, Speaker sir. Speaker sir, last एकूच, सावंड परमिशन जें आसा हें ऑनलायन सिस्टम करपाक जाय, because hard copy दिवपाची गरज ना वेरेवर. सो तुवें आतां सगळें सिस्टम तुजें ऑनलायन केल्लें आसा आनी सावंड परमिशन ऑनलायन करून एप्लाय, ते पयशे भरपाचे सिस्टम, 3000 रुपया, 2000 रुपया, कोणाक जाय ते करतले. सो फिजिकल मुवमेंट ते बंद कर. ऑनलायन एप्लिकेशन एक डिवायस करून जीएला कडेन करचें आनी घेवचें. आनी लास्ट, सीएमूय आतां is there in the house. I would request that the third district, म्हणजे दोन कलेक्टर आहा, थर्ड डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आमचे केपें तालुक्यान कवरींग सांगें, काणकोणा आनी आमचे धारबांदोडा भाग, because आमचे बॅकवर्ड क्लास आहा, ते थंयच्यान मडगांव वचप आनी थंय रावन कलेक्टराचे खूब टायम लागता. सो हांव रिक्वेस्ट करतलो, अंडर एसटी म्हणजे फंड खूब आसा, तो एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराची बिल्डींग जावचें थंय एरिया भितर, because that is the Quepem is the biggest taluka of ST. Quepem taluka, highest taluka in entire Goa. So I am asking Honorable CM to make the third district in of revenue in Quepem taluka, which can cover Canacona and other districts, so that we can have a proper district there, so that their problems can be adhered to. And there is a lot of money in the ST budget in the center here to make this taluka. And land is available there. I will give land for collecting, for making the new administrative building. So CM आन मातशें लक्ष घालचें. CM आन म्हाका प्रॉमीस केला की आपण लक्ष लक्ष घालतलो. तुकाय लक्ष घालपाक लायता की थंय करचें अशें विनंती करता. हां, फोंड्याचे, फोंड्या हांव हांव तेजेर कमेंट करना. हांव म्हजें उलयतां. आमचे एसटी भाव आसा आनी भयणी आसा पळय, is a major community. आतां सगळे सिटां मागपाक लागले, म्हणजे एसटी रिजर्वेशन कर, हें कर. हांव तेंचे खातीर एसटी, थंय एसटी लोक आसा, majority is in that area. विचार ना गोविंदाक, गोविंद सांगतलो, स्पिकर ना. सो एसटी जे भाव आसा, केपें तालुक्याचो highest. So with this we can put up a over administrator and third district can be made for these people. So हें मातशें करचें अशें विनंती करता. आनी परतून एकदां speaker sir, I am supporting the demands, opposing the cut motions, but with promise that Honorable Minister has promised me that he'll sit with me and address these issues treat by treat. Thank you, Speaker sir. Honorable Member G. Taralkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Revenue and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं demand number 33. Speaker sir, last टायमूय हांवें असेंब्लीन सांगलेलें, ह्या फावटी रिक्वेस्ट करता. पेडण्या, आख्ख्या पेडण्या तालुक्यान एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक एकूच आहा आनी तो कितल्याशाच वर्सां जाल्यात तेका थंयसर लिफ्ट ना. ऑफिसीस, सगळे ऑफिसीस, स ऑफिसीस, स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसीस त्या येद्याशा बिल्डिंगेन जातात आनी थंय पार्किंगेचो मेजर इशू आहा. पेडणे टावनान मदीं पडटा, एंटायर पेडणे तालुक्यांतल्यान लोक थंय येतात. एक तर थंयसर तुमचे फेसिलिटीज म्हणटात ते टॉयलेट सारके नासतात, इंटरनेट हे कनेक्टिविटी सारकी ना, थंय कंजेशन जाता, जाणटे लोकांक वयर चडपाक त्रास जाता. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो, हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आयज एंटायर पेडणे तालुक्याचेर लोड चड जाल्लो आहा. मोपा एअरपोर्ट येयला, प्रोजेक्ट्स येयल्यात. आयज खंय तरी आमकां न्यू एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक जाय एंटायर पेडणे तालुक्याक. हो व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट नोट करून घेवचो आनी हेचेर सारको सिरियसली लक्ष घालचो, कित्याक केन्ना कितें जायत तें सांगो येना. हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, कंटिन्युअसली याद करूनय दिता. So administrative block very important Pedne तालुक्यान. स्पीकर सर, दुसरें मुंडकारियल केसीस. फाटल्या दिसांनी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एक निवेदन घेवन गेल्लो आनी तेंच्यांनी एश्योर केल्लें की मुंडकारियल केसीस फास्ट ट्रॅक करता म्हणून, मुंडकारियल आनी टेनन्सी केसीस. आनी ते प्रमाणे तुवेंनूय तुवें आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी तेच्या ऑफिसरांनी इमिजिएटली तेचेर एक्शनूय घेतली आनी बरें दिसता आनी खरेंच अभिनंदन करता तुजें की तुवें शेनवारचे मुंडकारियल केसीस घेवपाक सुरवात केली आनी तेका लागून मातशें स्पीड अप जाल्या. पूण खंय तरी म्हाका दिसता मुंडकारियल कायदो जो आहा तो खंय तरी चेंज करपाची गरज आहा. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा मुंडकार हे कितलींशींच वर्सां आजो पणजो थंयच्या त्याच घरान थंय रावल्यात आनी सगळे म्हणजे तें घर तेंचें म्हणून खबर आहा. पूण खंय तरी भाडकार, जमीन भाडकारी जी जाता तेका लागून खंय ना खंय इश्यूज फेस जातात हे मुंडकारांक. तेका लागून खंय तरी फास्ट ट्रॅक म्हणजे विदीन 3 हियरिंग्स इम्पॉर्टंट कितें आहा, त्या घरान फक्त तेचें लायटीचें बील कितल्याशेच वर्साचें बील फारीक करता, उदकाचें बील, ते डॉक्युमेंटाचेर व्हॅलीड जाता की तो थंयसरलो मुंडकार म्हणून. आनी त्या मुंडकारियल जर केसीस तुमी 3 हियरिंगांनी सोंपयशात विदीन 3 मंथ्स, म्हाका दिसता रिलॅक्सेशन म्हणजे बारीक सामान्य मनीस जो बहुजन समाजाचो मनीस आहा, जो मुंडकार, चडशे बहुजन समाजाचेच मनीस मुंडकार आहात, तांकां खंय तरी जस्टीस मेळटली. आयज कितें जाता, खूब कडेन अशें केलां, तुमी कायदे बरे करतले, आतां फुडें करतले, आतां फास्ट ट्रॅकूय केल्यात, पूण खंय तरी मुंडकार भियेतात मुंडकारियल केस सबमीट घालपाक, पुटअप करपाक मामलेदारा फुडल्यान. कित्याक ते भियेतात भाटकारांक आनी भाटकार धमक्यो दितात. हांव म्हणटा सगळे भाटकार धमक्यो दिनात, काही भाटकार धमक्यो म्हणजे अशें आहा की डॉमिनेटींग जातात आनी ते अशें जाणां तूं जर हें करशीत जाल्यार मोडटलो, तुजें घर मोडटलो, तुका बांदूंक दिवचो ना, अशें धमक्यो दितात. तेका लागून म्हाका दिसता की तुवें तुजे तलाठी जात म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक इन्स्ट्रक्ट करून तलाट्या कडल्यान एक रिपोर्ट घेवचो. म्हणजे ही जी घरां आहात इतलीं वर्सां पारंपारीक घरां जे फुडें स्वताहून फुडें येयनात, काही फायनान्शियल इश्यूज आहा म्हणून येयनात, काही भियोन येयनात. हे एक रिपोर्ट तुमी जर सरकारान जर जर रिपोर्ट तलाट्यान करीत, बाबा हें घर आहा, हे इतल्या स्क्वेअर मिटराचें घर आहा, 3-3 मिटर सोडून बाबा तेचें हें घर तेका दिवपाचें, एक खंय तरी कायदो असो हाडीत जाल्यार म्हाका एंटायर गोंयाक जस्टीस मेळटली, ह्या मुंडकारांक, बहुजन समाजाक जस्टीस मेळटली. सो हो एक्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. तलाटे कडल्यान जर रिपोर्ट घेयशात जाल्यार आनी तेचेर तुमी एक्ट करशात जाल्यार आमच्या मुंडकारांक जस्टीस मेळटली. Speaker sir, disaster management, so हांव एवरी काळे तेका वयर कित्याक चडयला तूं? स्पीकर सर, तेका संवय डिस्टर्ब करपाची. Speaker sir, every monsoon pre monsoon meeting घेता डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार, एवरी इयर आसता म्हाजी. हे फावट घेतली, पूण तेंचो एकूच इशू आसता की फंड्स ना, फंड्स ना. खंय पंचायतीक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान त्या दिसा म्हटलां 50,000 ते पंचायतीक दितात, 5 लाख डेप्युटी कलेक्टर, पूण म्हाका दिसना ते खंय युटिलायज जाता की तेंचे कडेन पावतात. कित्याक हांवें एवरी टायम विचारता तेन्ना ते फक्त म्हणटात, म्हणजे फॉर एग्जाम्पल गटर साफ करपाक जाय, ते म्हणटा फंड्स ना. सो एकामेकाक बोटां दाखोवंक सुरवात करता. सो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एक स्पेशल फंड डिजास्टरा खातीर कितेंय जर जालें जाल्यार तो स्पेशल फंड एक एलोकेट करून दवर, कित्याक इजी पडटलें तांकांय काम करपाक. की ना जाल्यार प्रत्येक टायमार आमी पंचायतीचेर डिपेंड रावतात, दुसऱ्या पीडब्ल्यूडीचेर डिपेंड रावतात. हें जावंक जायना. डिपार्ट म्हणजे प्री मॉन्सून प्रिपेरेशन आमचें आसूंक जाय आनी जेन्ना डिजास्टर जाता तेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक फूल पावर्स दिया तुमी ते एक्ट करपाक. सो हे एक रिक्वेस्ट म्हाजी ही नोट डावन करून घेवची तुमी. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट, खाजन लँड. खाजन लँड सगळ्यांनी चडश्यांनी खाजन लँड उलयला, वोदोळ कॉलिंग एटेन्शनानूय खाजन लँड. हांव इतलेंच पॉयंट आवट करून नोट करून दिवंक सोदता की खाजन लँड जी आहा, जी आयज आमी प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा, जे त्या दिसा हांवें म्हटलें जे पोंय आहात आमचे बाय म्हणजे क्रिक्स, बारीक क्रिक्स, तेका आमी कोंकणीन पोंय म्हणटात. आनी पोंयच्या सायडीक म्हणजे मदीं शेतां आसतात आनी सायडीक पोंय. हे पयलींच्या टायमार खाजन फार्मींग आहात ते ते हेचेर करताले, म्हणजे फार्मींग म्हणटात ती खाजन लँडाचेर जाताली. आनी ते पोंय आसल्या कारणान तेजे खूब हें आसात. म्हणजे एक ल्हानशें तुका उदाहरण दिता, आदल्या टायमाचेर त्या शेतांचेर जी शेतां लायताले त्या पावसाच्या दिसान तेचेर लोवो येतालो. लोवो जाणा मिनिस्टर, जाणा लोवो म्हटल्यार? लोवो येतालो जाणा तूं? अरे मॅट्रस करताले तेजे. आं, मॅट्रस करताले तेजे. ना, मॅट्रस म्हणजे हेका खोपींग बीन घालताले बारीक स्ट्रॉ लांब. इन्क्लुडींग लोवो मॅट्रस येतालो. दोनी हुंपिकूय घालताले. मॅट्रस तो लोवो येतालो. आयज खंयच गोंयांत दिसना लोवो. तो कित्याक दिसना ह्यो क्वेश्चन मार्क येता. म्हणजे आमी आमचे पोंय सांबाळूंक ना, ते खंय तरी पुरून उडयल्यात वा आपूण पुरल्या आमी मेनटेन करूंक ना जे करपाक जाय. आनी शेतां मेनटेन करूंक तो त्या लोव्याक सदांच हे रिलेटेड तेका न्हू, पूण ते कनेक्टेड जाता. त्या लोव्याक फुलां येतालीं आनी ती फुलांची बियां उदकान पडटाली तेन्ना पोटींग जाणा मरे, पोटके पोटींग जाणा तो जाणा स्पिकर सर. पोटींग म्हणटात सुंगटा सारके लॉबस्टर्स म्हणटात ते बारीक हे ते पोटके मेळटाले आनी ते पावसाच्या दिसांनी मेळटाले. आनी ते पोटींग ते तेन्ना आमी ल्हान आसतना आमी वयताले धरपाक. आयज ही भुरगीं आहात हेंकां खबर सुद्दां आसतना पोटींग म्हणजे कितें तें. सो आयज हे थोडे थोडे स्पिशीज ना जाल्ले आहात. हे कित्याक ना जाले? आमी हे आमचे पोयो जावं खाजन फार्मींग ना, हे प्रोटेक्ट करूंक ना. आजी आमची ल्हान आसतना पावसाची जेन्ना पोटक्यांचो रोस बीन करून घालताली. सो आयज आमी ते मीस करतात. सो हे खंय तरी प्रोटेक्ट करून खाजन लँड व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रत्येक खाजन लँड म्हणजे जे जे लँड आहा थंयसर बंगले बांदप चालू केल्यात. कोणाचे प्रायवेट जे आहा ते विकले. आगारवाडे तुका सांगता परत एकदां, आगारवाडे पंचायतीन एका खाजन लँडाचेर थंयसर एक बंगलो बांदला भायल्या मनशान. तुजी गव्हर्मेंट लँड रेवेन्यू लँड आहा तेचेर नाला बांदला, तो एनक्रोच केला. हे एकूच रिजन दिला. अशे कितलेशेच आसात कॉन्स्टिट्युएन्सीन. हे तूं रिपोर्ट एक घे, जे जे पोंयो आहात जे रावल्या डब्ल्यू आर डीक घे. कित्याक पोंयो आहल्या कारणान थंयसर मानश्यो आसतात, मानशे डब्ल्यू आर डी कन्स्ट्रक्ट करतात, पूण तुमचे कडेन रेकॉर्ड आसतलो, तेंचे कडेन आसतलो. हे मानशे आयडेंटिफाय पयलीं करूंक जाय. काय कित्याक खुबशे मानशे पुरल्यात, मोडून उडयल्यात आपल्या पर्सनल इंट्रस्टाक. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आयज आमच्या भुरग्यांक आमी कितें दाखयतले फुडें? ल्हव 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 हे काबार सगळे जातले. आतां तुमकां दोन उदाहरणां दिलीं. आयज आमकां दिसनात लोवो दिसना, पोटिंगूय दिसना. अशे कितलेशेच फुडें अशे गोश्टी जातले. ते आयज तुवें प्रोटेक्ट करपाची गरज आनी म्हाका खात्री आहा तूं हें करतलो म्हणून. स्पिकर सर, दुसरें म्हटल्यार लास्ट टायमूय एसेंब्ली म्हटलें ट्रेडिशनल पाथवेज. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, परत एकदां सांगता, आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे गणपती विसर्जनाक वचपाचे पांय वाटो हे भायल्या लोकांनी प्रॉपर्टी घेतना ब्लॉक केल्यात. फिशरमॅन्साचे पांय वाटो ह्यो ब्लॉक केल्यात आनी आपले बंगले बांदपाक सुरवात केल्यात वा विलास बांदपाक सुरवात, कंपाऊंड वॉल बांदपाक बांदून ब्लॉक केल्यात आनी थंय बाउन्सर्स घेतल्यात, सेक्युरिटीज घेतल्यात आनी आमच्या स्थानिकांक थंय वचपाक बंद. जे डेली नुस्तें नुस्तेकाक वयताले होडयो घेवन तांकां वचोंक मेळना आयज. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता, हे हेचेर खंय तरी कायदो हाडा. आयज मांद्र्या सारके गांवान, मोरजी सारके गांवान, इंटरनल विलेजींनी पाथवे तेंचे ब्लॉक केल्यात सगळे. आत पंचायत प्रोटेक्ट करपाक कोण येयना. पंचायत पळय, जेन्ना तुजी जागो आसा, तुजो जागो आहा, तूं काडटाय विकताय. पाथवे तेका जस्टिफाय करपाक तलाठी रिपोर्ट करता मामलेदारा कडून कलेक्टरा, तेका वयतात वर्सां. कितलेशेच केसी ह्या पाथवेक आपले झगडटात. आयज जर आमी पंचायतीक आनी पर्सनल जे भाटकार आहा तेंचेर डिपेंडंट रावत जाल्यार हेंकां जस्टीस बारीक लोकांक मेळची ना. आजून सांगता, हे लोक बहुजन समाजाचे लोक रावतात थंयसर. सो तेका लागून प्रोटेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट. कितें कितें पाथवे कन्स्ट्रक्ट सांगना. No cross talk, honorable members, continue. Pathway construction सांगना. पाथवे तुमी नोटिफाय करून दिवची पडटली तांकां, ना जाल्यार जावचें ना. हांव सांगता, तुमी हेचेर तेचेर रावं नाका. रेवेन्यू डिपार्टमेंटानूच करचें पडटलें, नाल्यार तांकां वाट्यो मेळचें ना. आयज कोणी सीक पडलो जाल्यार ताका व्हरपाक उखलून व्हरचो पडटा. एम्बुलन्स वचना, टू व्हिलर वचना. कितलेशेच जाय जाल्यार हांव पर्सनली आयडेंटिफाय करूंक जाय तुज्या ऑफिसराक घेवन. अशें खंय तरी कायदो हाडा आनी तांकां जस्टीस दिया. डिस्टर्ब करपाक हुशार. Speaker sir, main important, very important गोश्ट, देवस्थानाचे महाजन्स तेंचो प्रॉब्लम सगळे. म्हणजे जास्त जास्त देवळांनी देवस्थानाचे महाजन आहा, तेतून दोन दोन तीन तीन ग्रुपान क्लॅशीस जातात खूब कडेन. एंटायर गोंयभर आहात ते इश्यूज. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी एक विर्नोडा गांवान आहा, दोनूय ग्रूप म्हाजेच. दोनूय गांवकारूय म्हाजेत, पूण दोगांयचे क्लॅशीस चालू आहात. आनी हे फावट एवरी इयर तेंचे फेस्टिवल आसता, वर्सांतल्यान एकदां तेंचें फेस्टिवल, आनी त्या फेस्टिवलाक इतली केस्तांवां जातात. हे फावट लॉ एंड ऑर्डराची परिस्थिती येयलेली, पुलीस हे डिप्लॉय करचे पडले आनी कितले वेळ. तेका लागून मागता तुजे कडेन की जेन्ना जेन्ना एंटायर म्हणजे वर्सान एकदां तेंचें फेस्टिवल आसता तेन्ना तूं ते फेस्टिवला पुरतीच एक एडमिनिस्ट्रेटर एपॉयंट कर आनी तेच्या अंडर तें फेस्टिवल बरे भशेन जावं. कित्याक त्या देवळान खूब जाण देवाचें दर्शन घेवंक खंयच्या खंयच्यान येता आनी जर थंय लॉ एंड ऑर्डर इशू जायत जाल्यार मागीर थंयसर भलतेच कडेन भलते पावतले. तेका लागून एक एडमिनिस्ट्रेटर स्पेसिफीक तितक्याच फेस्टिवला पुरती एक एपॉयंट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार ओबीसी सर्टिफिकेट्स. आयज भुरगे स्टुडंट्स आमचे ओबीसी सर्टिफिकेटीक लागून कितलेशेच एप्लाय करतात, पूण तांकां डिले जाता. ती कितें fast track within 24 hours मेळटा अशें मातशें फेसिलिटीज कर. दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट, 1968चो डॉक्युमेंट तुका, ते 1968चो डॉक्युमेंट तुजी गरज आहा, म्हणजे बर्थ सर्टिफिकेट. सो ते सर्टिफिकेटी थोड्यां कडेन आसना, ना जाल्यार कितें एफिडेवीट आपल्या चुलत्याची मार आनी एफिडेवीट हाड म्हणटात. ते थोडे कित्याक जर तेंच्या फॅमिली भितर डिस्प्यूट आहात जाल्यार त्या डिस्प्युटा खातीर ते तांकां दिनात. हांगा खंय तरी कितें तरी मातशें कितें तांकां रिलॅक्सेशन मेळटा अशें कितें तरी हें करचें तुवें. स्पीकर सर, तलाटीस, प्रत्येक पंचायतींनी तलाटीस आहा, तांकां थंयसर प्रत्येक टायमाचेर गेल्या उपरांत ते एरर एरर म्हणटात, नेटवर्क सारकें चलना म्हणटात. हेका कितें तरी सोल्युशन काडचो तुवें, जेणे करून सामान्य लोक जो तलाटे कडेन कसले डॉक्युमेंट्स मागोंक वयता, ऑनलायन जेन्ना तो एप्लाय करूंक वयता आनी काडपाक वयता तेन्ना ताका प्रॉब्लम फेस करचे पडचे ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट एक गोश्ट आहा स्पीकर सर, जेन्ना मुंडकार म्हणटात, मुंडकाराचें जेन्ना घर पडटा, म्हणजे एक खंयचोय वणट कोसळटा, एक वॉल पडटा, तेन्ना ताका कन्स्ट्रक्ट करतलो जाल्यार भाटकाराची परत एनओसी जाय पडटा आनी ती एनओसी आडोवपा खातीर भाटकार सारको फूल फ्लॅश रेडी आसता. आं, हेचें पडलें, आतां हेका एनओसी दिवचो ना, पडोनी एकदाचें, आपलो प्लॉट खाली जातलो. आमकां खबर आहा मुंडकाराचें घर तें आनी तें घर थंय रावता जर जाल्यार, तशें जाल्यार तेणी डायरेक्ट एप्लिकेशन डेप्युटी कलेक्टराक दिवचें आनी नो ऑब्जेक्शन डेप्युटी कलेक्टर घेवन डायरेक्ट बांदपाची ती. ना जाल्यार कितें करतले, हे एनओसी जर मेळना जाल्यार तेचें घर तशेंच वयतलें. अशें कितलेशेच गोश्टी जाल्या. म्हाज्या मोरजी गांवांत एक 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 सिंतिया फेर्नांडीस म्हणून एकलें चली आहा, एकटेंच रावता बाबडें, खोपीन कशें रावतात कापे थोडे. तुज्या डेप्युटी कलेक्टराक घेवन बीन हांव गेल्लो 2 वर्सां पयलीं थंयसर इन्स्पेक्शनाक. तेका तेचें घर रावपाक सारकें जागो घर ना, टॉयलेट ना. तेणी एप्लाय केला, तुज्या हियरींग सुद्दां चलता मामलेदारान. आतां नवीन मामलेदार आयले, फॉलोअपूय करता, पूण हे कितलीं वर्सां, आतां 2 वर्सां जालीं तेका टॉयलेट ना, घर ना सारकें. पयर तेचें दार पडलें, बांदपाक दिना, भाटकारांनी कॅमेरा लायल्यात, बाउन्सर्स भायर घातल्यात. अशें एकूच गोश्ट ना, कितलेशे. कित्याक हे कोस्टल बेल्ट आनी आयज तुका खबर आहा रेट वाडल्या म्हणून भाटकार कितें करतात ते. पूण हे बारीक लोकांक आमी जस्टीस दिवंक जाय. तेका लागून मागीर रिक्वेस्ट तुका, हे बारीक बारीक गोश्टी आहात ते मातशे हांवें जे सांगले ते नोट डावन करून तेचेर लक्ष दिवचो. Speaker sir, demand number 60, employment. Speaker sir, आयज आमी आमकां गरज आहा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक गोंयांत, कित्याक कितलेशेच यूथ आमचे अनएम्प्लॉयड आहात आनी आयज खंय ना खंय आमकां नवीन इंडस्ट्रीज हाडपाची गरज आहा आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची गरज आहा. एकूच गोश्ट नोटिसीन हाडटा तुज्या स्पीकर स्पीकर सर, की रिक्रुटमेंट जे फार्मा कंपनींनी करतात, हांवें पर्सनली जालें 2 मिनटां, हांवें पर्सनली जेन्ना दोन तीन कंपनीक फोन केलो, आमची भुरगीं बीएससी एमएससी केल्ली आसतात, जेन्ना फार्मा कंपनी फोन केले ते सरळ कितें सांगतात, आमी चेडवांक घेयनात, आमी चेड्यांकूच घेता. हें खूब दुखता, कित्याक आमी जेन्ना इक्वल स्टेटस म्हणटा, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना आमकां महिलां खातीर एक प्लॅटफॉर्म दिवंक सोदता, जाल्यार हांगा private company, private pharma company चेडवांक घेयना म्हणून सरळ सांगतात. जाल्यार चेडवांक घेयना जाल्यार ते कॉलेजीन एडमिशन आनी कित्याक दितात चेडवांक? हें तरी बंद करा. इतले आवय बापूय लोन काडून त्या भुरग्यांक शिकयतात आनी ते जेन्ना थंय जॉबाक एप्लाय करतात ती सरळ सांगता चेडवांक घेयना म्हणून. एक दोन इन्सिडंट कितलेशेच फावटी जाले. हेचेर मातसो लक्ष दी आनी स्ट्रिक्टली तांकां हें करपाक लाय, म्हणजे भुरग्यांक ते. So speaker, demand number 52, last, एका मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, आयज हांगासर लेबर हे आमकां सगळे मायग्रंट येतात. गोंयकार कोण लेबर ना, कोण काम करपाक सोदना. आयज इतले मायग्रंट येयल्यात आनी प्रत्येक मायग्रंट आपले रेटी वाडयत आहा. 1000 म्हणटात, 2000 म्हणटात दिसावड्याक, म्हणजे जाय त्या तोंडान येता ते रेटी म्हणटात. आनी अशें जर चल्लें जाल्यार आमचे लोक अशेच उरतले आनी ते बंगले बांदून सुशेगाद रावतले लेबर येवन मायग्रंट. तेका लागून युनिफॉर्म रेट एक फिक्स करची सरकारान, जेणे करून जे लेबर येतात जाल्यार ते दिसावड्याक कितले पयशे घेतात हे फिक्स करचे, जेणे करून दुसरो कोण बारीक सामान्य जो कन्स्ट्रक्शन करता तो लेबरांक जो व्हरता तेची म्हणजे कंट्रोलान उरतलो आनी ते रेट कार्ड एक फिक्स जातली आख्या गोंयभर. स्पीकर सर, इतलेंच सांगून हांव म्हाजें म्हाजे डिमांड जे ऑनरेबल मिनिस्टरान, रेवेन्यू मिनिस्टरान मूव केल्यात तेका सपोर्ट करता आनी ऑपोजिशन कट मोशनाक अपोज करता. Thank you. Honorable Member Shri Premanand Seth. Speaker sir, I rise to oppose the cut motions and support the demands. Speaker sir, हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता ज्यांच्यानी एक एमेंडमेंट हाडलें in the Proprietorship of Grant of Land 2014, हो जो एक्ट जाल्लो त्या एक्टान जे एमेंडमेंट हाडून आमच्या गोंयकारांक जी सनद इशू जाली, ते सनद फक्त एक डॉक्युमेंट घेवन ही सनद इशू जाली म्हणून हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता. स्पिकर सर, त्याच भाशेन आयज ज्यो सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो शेतांच्यो सर्वे चालू आसा, ह्यो सर्वे करता आसतना, स्पिकर सर, सरकारान एकूच डॉक्युमेंट घेवन ह्यो सनद इशू करपाक जायो अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेजेर एक मिटींग घेवन एमेंडमेंट करपाक लागून आदेशूय दिल्ले आसा. स्पिकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन हे एमेंडमेंट बेगींतल्या बेगीन हाडून जे आमकां सनदी आमच्यो एग्रीकल्चर लँडाच्यो दिवपाक जायो, ह्यो दिवपाक लागून, स्पिकर सर, सगळ्यांक हेल्प करचें. Speaking on demand number 15 and 16, Speaker sir, आयज आमी पळयता आमच्या गोंयांत गेले 20 दीस जाले पावस पडटा आनी हो सततधार पडणाऱ्या पावसा मुळे जे डिजास्टर जाल्लें आसा, सबंद गोंयांत झाडां पडलेलीं आसा, घरां मोडलेलीं आसा. हेजे कारण म्हणजे, स्पिकर सर, पावस चड चडान चड पडटाच खरो आनी हो पावस गोंयांत नवीन न्हू, पण स्पिकर सर, जशें आमचे अनेक कलीग उलयले की जी पोरणी घरां आसा, ही घरां कांय टेनंटांची आसतलीं, जांकां ओ जे ओनर्स आसा ते ओपोज करता आनी ही घरां रिपेर करपाक लागून सुद्दां तांकां परमिशन मेळना. तर स्पिकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन एक रेगुलायजेशन करचें, जेणे करून ही जी पोरणी घरां आसा, जी ओल्ड एन्शंट हावजीस आसा, तांकां रेगुलरायज करून तांकां हेल्प करचें. तशेंच स्पिकर सर, जे डिजास्टर जाता आयज, घरां कितलींशींच मोडलेलीं आसा, घरांचेर झाडां पडलेलीं आसा, त्या सगळ्या विक्टिम्स तांकां बेगींतल्या बेगीन सरकारान एक फंड एलोकेशन करून तांकां हेल्प करचें. स्पिकर सर, हांव सजेस्ट करपाक सोदतां आमचे मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर, यांच्या कडेन लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट हे दोनूय खातीं आसा तेंच्या कडेन, तर आमचे जे एम्प्लॉयर्स आहा गोंयान, खुबशे एम्प्लॉयर्स आमचे सीएसआर फंड्स एलोकेट करतात आनी अशा टायमार हांव, स्पिकर सर, सांगपाक सोदतां, एक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां जर अपील केलें की आमचे जे एम्प्लॉयर्स आसा, जे फॅक्टरी ओनर्स आसा, तेंच्यांनी ह्या सीएसआर फंडान आमच्या ह्या गोंयान जाल्ल्या ह्या डिजास्टराक थोडेशें हेल्प करचें अशें जर अपील केलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे अशे डोनर्स फुडें सरोन आमकां ह्या सीएसआर फंड एकठांय करपाक आनी आमचे जे भाव जे आयज विक्टीम जाल्ले आहा ह्या डिजास्टराचे, ताका हेल्प करपाक खूब मदत जातली. स्पिकर सर, जे त्रास आमचे टेनंट भोगतात आयज, ही टेनन्सी केसी पेंडींग आहा, सगळे कलिग्स आमचे उलयल्ले. हेतून कितें जाता, स्पिकर सर, जो जाणटो मनीस आसलेलो मरता आनी तेज्या फाटसून जे लोक आसता तेज्या नांवार जावपाक खूब टायम लागता. ह्यो केसीस बेगींतल्या बेगीन सॉल्व जावपाक जाय. स्पिकर सर, हांव अर्ज करता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक, ज्यो टेनन्सी केसीस आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाक. ज्यो आतां पळय एखादो टेनंट डिक्लेअर जर जायना जाल्यार ताका कसलोच रायट मेळना आनी कोमुनिदादच्या एरियेन आसता, ते गोवोरमेंट एरिया आसता, पण कसलो रायट मेळना ताका, गोवोरमेंटाची स्कीम कसली घेवपाक मेळना. म्हणून ह्यो ज्यो टेनन्सी केसीस आहा कोमुनिदाद एरियेन, whether it is in government land also, त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाक लागून, तांकां तांचो रायट दिवपाक लागून आमच्या सरकारान कितें तरी एक पॉलिसी तयार करपाक जाय. स्पिकर सर, आमच्यो गोवोरमेंटाच्यो जायत्यो स्किमी आसता, सेंट्रल गोवोरमेंटाच्यो स्किमी आसता, पण ह्यो खंयच्योच स्किमी आमकां अवेल करपाक मेळना, स्पिकर सर. म्हणून ह्यो ज्यो केसीस पेंडींग आहा त्यो बेगींतल्या बेगीन, म्हाका खात्री आहा, म्हाका गॅरंटी आहा, Speaker sir, under the leadership of honourable revenue minister ह्यो सगळ्यो केसी बेगींतल्या बेगीन सुटावो जातल्यो. Speaker sir, labour and employment हें एक मोठें खातें आसा, जेणे करून ह्या गोंयांतल्या कारागिराक किंवा गोंयांतल्या आमच्या कर्मचाऱ्यांक न्याय मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता. आयचे आमी पळयलें, आमचे ऑनरेबल कलिग्स खूब जाण उलयले की ड्युरालान सारके कंपनीच्या कामगारांक काडून उडयले, नोटीस दिली आसतना काडून उडयले, विदीन the short period तांकां भायर बसचें पडलें. अशें न जाता आमचे काही जे अशे कंपनीज ज्यो हार्श एक्शन घेतात तेजेर सरकाराचो एक नियंत्रण आसपाक जाय. स्पिकर सर, हांव माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां, जे एम्प्लॉयर्स आसा तांकां हे जर कायदे मातशे स्ट्रिक्ट केले जाल्यार आमच्या गोंयकार किंवा गोंयांत काम करणाऱ्या ह्या कर्मचाऱ्यांक खुबशी मदत जातली. आयज आमी पळयता बारीक सारीक कंपनी ज्यो ल्हान सान रोजगार दिवन आमच्या गरीब लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिता, पण हें जर एम्प्लॉयमेंट झटक्यान जर गेलें जाल्यार तेजो दुश्परिणाम जाता, तेज्या फॅमिलीचेर पूर्ण हेजो परिणाम जाता. म्हणून सरकारान हेजेर एक नियंत्रण दवरचें पडटलें, निरिक्षण करचें पडटलें आनी अश्यो ज्यो कंपनी जे एम्प्लॉयर डायरेक्टली बंद करता किंवा त्या कामगारांक घरा धाडटा, ह्या कामगारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून, आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून एक नवीन एमेंडमेंट हाडचें पडटलें. स्पिकर सर, ESI ही जी स्कीम आसा, ह्या स्किमीच्या अंतर्गत म्हाका दिसता 21,000 पेक्षा कमी जो पयशे कमयता म्हयन्याक ताकाच ही स्कीम एवेल करपाक मेळटा. पण स्पिकर सर, ESI ही स्कीम बरी आसा. काही कर्मचारी जे आसा पिडीत आसता तांकां ही जर स्कीम घेवपाची जाली जाल्यार तेजो जो एमावंट जो आसा, पगाराची जे एमावंट जो आहा तो चडान चड 25,000च्या वयर जाल्या उपरांतूय ही स्कीम मेळपाक जाय अशें आमचें म्हाका खबर आहा हें गोवा गव्हर्मेंटा कडेन ना, पण आमचें state government can recommend these things to the central government. म्हणजे कशें आसा, 25,000 पेक्षा जास्त जर सुद्दां पगार जालो जाल्यार ही आमी एम्प्लॉयमेंट ही जी ESIची स्कीम आहा ती एवेल करूंक शकतले अशें आमकां सवलत करून दिवची पडटली. स्पिकर सर, डिजास्टर जाता आसतना आमी म्हणटा ट्री कटींग हो जो विशय आसा हो आमी शेवटी लास्ट जेन्ना आमकां डिजास्टर जालें न्हू तेन्ना आमी घेता, पण सरकारान एक असो रूल करचो पडटलो की डिजास्टर जावच्या पयलीं हें जर केलें जाल्यार हेजेका कितें करचें पडटलें. आमच्या सरकारान जे डिजास्टर फंड दिता तो इनसफिशियंट आसता हो खरो, पण जे लायसनींग ऑथॉरिटीज ज्यो आसा, आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑथॉरिटीज दिता की ट्री कटिंगाचें किंवा ट्रिमिंगाचें लायसन दिता, तर स्पिकर सर हे जे एप्लिकेशन आहा ती भरपूर पेंडींग आसता. आमच्या ऑफिसांनी कितलेशीच ट्री कटींग किंवा ट्रिमिंगाची एप्लिकेशनां पेंडींग आसतलीं in the office of deputy collector, but nobody gives the licence. हें कित्याक जायता स्पिकर सर? अशें जे आसता एप्लिकेशनां आहा तेजी करेक्टली सर्वे करपाक जाय. आयज टायमली जर ट्रिमींग करीत जाल्यार हे सगळे डिजास्टर वाचता स्पिकर सर. तर हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, आमच्या गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यांक तुमी एडवायज करचें आनी तांकां एनफोर्स करचें की जे एप्लिकेशनां पेंडींग बिफोर डेप्युटी कलेक्टर आसता ती बेगींतल्या बेगीन तांकां निकालाक हाडपाची आनी जे trimming cutting of the trees आसा हें करपाक लागून योग्य त्या वेळार परमिशन दिवचें. स्पिकर सर, आयज आमकां जे कोमुनिदादीच्यो केसी आहा स्पिकर सर, काही केसीस ज्यो 30 वर्साच्या पयलींच्यो आसा, ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका हेजेर एन्श्योरूय केल्लें आसा. कोमदाद एरियेन काही घरां आसा जी 30-35 वर्सां पयलीं जी बांदलेली आसा, पूण आयज तांकां आमच्या कोमदाद ऑफिसांसून नोटीस येता इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा, रेगुलरायझेशन जावंक ना. म्हणून हांव स्पिकर सर ऑनरेबल मिनिस्टराक मागपाक सोदतां की ही जी कन्स्ट्रक्शन पयलींची आसा, 30 वर्सां पयलींची आसा, तांकां रेगुलरायज करपाक एक बारीकशें एमेंडमेंट हाडून ह्या कायद्यान एमेंडमेंट हाडून तांकां रेगुलरायज करचें. Thank you speaker sir. Honorable Member Shri Chandrakant, Dr. Chandrakant Shigri. Speaker sir, आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा आनी oppose the cut motion. सगळ्यांत पयलीं उलयतना स्पिकर सर, आमचे बिचोले एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक येवपा जाय म्हणून लास्ट कितलींशीं वर्सां प्रयत्न आसा. लास्ट 2 वर्सां हांव ते फॉलोअप करीत आसा. आमचे जी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर जी बिल्डींग बसता ताच्या फाटल्यान अरावंड आमची 10,000 लँड आसा, 9,700 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. थंय हांव GSID कडेन प्रपोजूय केला, कन्सल्टंट अपॉयंट केला, बिल्डींग प्लॅन रेडी आसा आनी आतां ती फायल कलेक्टरा कडेन आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा, बिचोलेन आमची जी सगळीं ऑफिसां आसात खूब कडेन रेंटाक आसात, खंयचे जुने बिल्डिंगेन आसात आनी सगळी कडेन आसा. आनी बिचोले बींग अ तालुका, बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सी, मया कॉन्स्टिट्युन्सी, साखळी कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळे लोक बिचोले येतात. एक म्हणजे ते खंय जर एक तर पार्किंगेचो इश्यू आसा आनी खंय जर गाडी दवरली जाल्यार चार कडेन तांकां वचचें पडटा, कित्याक चार कडेन चार ऑफिसां आसात. म्हजी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, प्लॅन रेडी आसा, लास्ट एक वर्स लागून हें हांव काम केल्लें आसा. एस्टिमेटय अरावंड 57 क्रोर जाल्लो आसा आनी थंय आमी पार्कींग सकयल अरावंड 100 पार्कींग आसा आनी वयर दोन ब्लॉक केल्ले आसा. एके सायडीक ब्लॉक सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आनी एके सायडीक आमी ऑडिटोरियम केल्लो आसा, एक्झिबिशन हॉल केल्लें आसा. मिनिस्टरान जाता तितल्या बेगीन ऑलरेडी टीसीपी एप्रूव, टीसीपी कडल्यान एप्रूव करून प्लॅनूय एप्रूव करून घेल्लो आसा आनी we have to pay TCP around 14 lakh fee. हय, सगळे प्रोजेक्ट बी हय, budget under I think 32 general बजेटीच्या under हें केल्लें आसा, सीएमान सायन केल्ली आसा. तुमकां सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, मातशी फायल फास्ट फॉरवर्ड करपाची. लास्ट एक वर्स हें हांव सगळें काम केल्लें आसा, बजेटय सगळें केल्लें आसा, सीएमान एप्रूव करून म्हाका दिसता अंडर सेक्रेटरी गावणेकारा कडेन फायल आसा. सो ही प्लीज करपाचो, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट करतना एकूच रिक्वेस्ट, फुडल्या 30 वर्साचे तालुक्याचें विजन पळोवन ही बिल्डींग करपाची. आनी हे जर करीत जाल्यार एक म्हणजे सगळीं ऑफिसां एकी कडेन येतली, पार्कींग इश्यू सॉर्ट आवट जातलो. आनी हे बिल्डिंगेक तीन कडेन एक्सेस आसा, जो बायपास रस्त्या कडल्यान एक्सेस आसा, सद्या जी एंट्री आसा डेप्युटी कलेक्टर तेका आसा, आनी पयलींचें पुलीस स्टेशन आसलें सायटीक थंय आसा. ते सगळें डिमॉलिश करून करचें पडटलें. सगळें चडशें केल्लें आसा, तुमी फायनल टचीस करपाचें आसा. दुसरो जो इशू आसा आमचे ईएसआय, तुमकां सर खबर आसा, thank you म्हणटा तुमी म्हाका जागा अलॉटमेंट करपाक ईएसआय हॉस्पिटलाक हेल्प केला, thank you. हांव हावजींग बोर्ड चेअरमॅन आनी मिनिस्टराकूय म्हणटा. आतां ही जागा जी आसा ती 20,000 स्क्वेअर मिटर ईएसआय हॉस्पिटलाक अलॉट जाल्ली आसा. इशू आतां एकूच सांगता, तुमच्या मामलेदार ऑफिसान रावला, 15 फेब्रुवारीक म्युटेशनाक फायल घातलेली आसा. हावजींग बोर्डाची जागा ईएसआय हॉस्पिटलान घेतलेली आसा. आज 6 म्हयने जाले म्युटेशनच जायना. म्युटेशनाचो टायम फ्रेम आसा 15 डेज. जायना कित्याक सिली रिजन्स आसता. त्या हावजींग बोर्डा कडल्यान कितें तें बरोवन म्हणटा, एफिडेवीट हाड म्हणटा, हावजींग बोर्ड एमडी म्हणटा आमी एफिडेवीट दिवंक शकना म्हणटा. तुमच्या मामलेदाराक तुमी रिक्वेस्ट करून ती जागा ट्रान्सफर करून घेयात ईएसआयचे. आनी हें ईएसआय हॉस्पिटल जें आसा 150 बेडेड आसा, 300 क्रोर प्रोजेक्ट आसा. प्लीज फॉलोअप करून घेया. हे जर करशात जाल्यार सबंद बिचोले तालुका, दोडामार्ग एरिया, थिवी ह्या सगळ्या लोकांक थंय फेसिलिटी जातली. आनी हें खुबशें काम जाल्लें आसा, we need to only expedite आनी हें करचें आसा. तिसरो जो विशय आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस म्हणजे आमच्या सगळ्या लोकांचे, कॉमन लोकांचे म्हणजे रोज केसीस आसतात. सगळ्यांचे इम्पॉर्टंट केसीस, म्हजे खुबशे कलीग उलयल्ले आसा, ते जे टेनन्सी आनी मुंडकार एक्ट केसीस आसतात, हे केसीस कितलेशे वर्साचे वर्सां पेंडींग आसात. प्रत्येक फावटी जर गेलो जाल्यार केसीस ह्या नाल्यार त्या खातीर एडजर्न जाता. एक्चुली सरकारान खुबशे जॉयंट मामलेदार एपॉयंट केल्ले आसा आनी हे कितें जाता, एडजर्न जाल्या म्हणजे एडवोकेट आसा ताची फी लागता, लोकांक ते फी दिवची पडटा. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा, जो डेप्युटी कलेक्टर आसा तांणी हे 15 दिसांनी हे केसीस रिव्यू करून घेवपाचे, बाबा कितले डिस्पोज केला नाल्यार कितले डिस्पोज करूं शकता. आनी कलेक्टर, I know collector busy आसता, एटलिस्ट मंथली नाल्यार 2 म्हयन्यांनी एकदां तरी हो रिव्यू घेवपाचो, नाल्यार हे दिसान दीस हे केसीस वाडत रावतले आसतात. आनी लोकांचें कशें आसता न्ही, सदां हे जो लोकांचो टेनन्सी आनी मुंडकार म्हणजे कंटिन्युअस प्रॉब्लेम आसता, म्हणजे नेवर एंडींग प्रॉब्लेम असो दिसता. आनी थोड्यांचे स्टोरी सांगप कशें आसता, म्हजो बापूय करतालो आतां आपूण करता, म्हणजे कोणाक आतां विश्वासच जायना हें करपाक. दुसरें म्हणजे आतां म्युटेशनय केसीस न्ही तशेंच परत पेंडींग आसात. सो हे म्युटेशन केसीस आनी टेनन्सी मुंडकार जाता तितके तुमच्या कलेक्टराक मातशें सुपरविजन दिवन तुमच्या डेप्युटी कलेक्टर जो इन्चार्ज आसा तालुका लेवल ताका हे रिव्यू करून केसीस सांगात, सो that हें जातलें. हल्लीच जर तुमी पळयल्यात, सगळे जाण कलीग उलयले, हल्ली ह्या 15 दिसांक पावस खूब, कितकीशींच झाडां पडलेलीं आसात. म्हणजे म्हज्या मतदारसंघात रोज झाडां पडलेलीं आसात. हांव तुमचें अभिनंदन करता, तुमची टीम शेनवार आयतार सुद्दां ऑन ग्रावंड येवन काम करता. स्पेसिफीक अभिनंदन करता, एका आयतारा एक व्हडलो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाच्या फुडें वडाचें झाड पडलें आनी ताच्या सकयल एक गाडी ट्रॅप जाली आनी ते गाडयेन एक बायल आशिल्ली. हांव आमचें अभिनंदन करता मयेचे आमदार प्रेमेंद शेट, आमचे सगळी म्हणजे हाची फायर डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर. आमी 8:30 आमी सुरू केल्लें काम, 1:40 आमी ते बायलेक आमी ते गाडयेंतले भायर काडला. So it was good, successful, full support मेळ्ळो आमकां. They were there right on the ground, deputy collector, मामलेदार सगळे जाण आशिल्ले ऑफिसर. पूण म्हाका इतलेंच सांगूंक शकता, म्हजे कडेन एक लिस्ट आसा. आमच्या मतदारसंघान 2022 आमी सगळ्यांक इन्स्पेक्शन केल्लें. म्हज्या कडेन कॉपी आसा. अरावंड 16 झाडां आसलीं जी डेंजर ट्रीज म्हणून केल्ली, पण हे डेंजर ट्रीज अजून काडूंक ना. आनी हल्ली पावसान ह्या 15 दिसांनी रोज एक झाड पडटा. म्हणजे आज सुद्दां एक जुनी भिंत पडल्या, 2 दीस पयलीं एक झाड पडला. रिक्वेस्ट करता की सदांच तांचें कितें आसता तुमच्या ऑफिसरांच्या, आमच्या कडेन फंड्स ना म्हणून. तुमी हेतून सिन्सियरली हें करात. तुमच्याच तालुक्यान काल एक ते चली पडून, झाड पडून ती चली एक्सपायर जाल्या. अनफॉर्च्युनेटली जर हेच बिचोले ते दीस जर ती बायल जर मेल्ली जाल्यार it will have been very bad on our part as a local MLAs or on the administration. So request करता तांचे तुमी बजेट वाडयात, नाजाल्यार स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दियात. तुमची बजेट आसा, तुमी बील सबमीट करा कलेक्टराक, एकदां ही बजेट सोंपली काय काडात म्हणून सांगात. नाजाल्यार कितें जाता हो. आनी येयल्ले डिजास्टर मॅनेजमेंट मिटिंगेक जेन्ना आमी ह्याच्या पयलीं घेता, प्री मॉन्सून मिटींग घेता, एकूच इशू एवरी सरपंच पंच काडटा की कितें आमी झाडां सांगलेलें आजुनूय कट करूंक ना म्हणटा, ती झाडां कट करूंक ना जाल्यार ती हें ट्रिमींग करूंक ना म्हणटात. हो इशू आसपाक जायना सर. हे मातशें तुमी, I know you will request them, हाचेर मातशें स्ट्रिक्ट रावात. हाचेरय तुमी तांकां हें करात. 2 मिनटां घेता, ए जावंक ना. सेकंड कितें जाता न्ही, हे अशें डिजास्टर जाताना धाकटे धाकटे गाड्यांक ते केन्ना त्या गाड्यांनी उदक वता किंवा त्या गाड्यांक ते उजो लागता आनी मागीर जर तांकां आमी हेल्प करपाक गेले न्ही, धाकटे गाडे म्हणजे हे तशे सामान्य लोक आसता, तांचे जगतात त्या धाकट्या गाड्याचेर. आमच्या डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या एम्बिटाच्या अंडर तांकां हेल्प करपाक कांयच नासता. सो आमी कशें करपाचो हो क्वेश्चन येता. हाचेर कितें तरी तुमी आनी collector and you all should think about it. हांकां कितें तुमी हेल्प करूं शकतात ते, नाजाल्यार तांकां आमी कांयच हेल्प करूं शकना. आमी वता थंय फोटो काडटा, फायर डिपार्टमेंट रिपोर्ट दिता, म्हाका दिसता फुडें कांयच जायना. म्हाका आजूच एक मामलेदारान एक हें धाडलां की अंडर सर्टन अमेंडमेंट आमी जे कमर्शियल शॉप्स बी आसा जातून उदक बी गेल्लें आमी कांयच मदत करूं शकना. मागीर तांचो प्रश्न विचारता, जर तुमी कांयच डिजास्टर जातूक मॅनेजमेंट करूं ना, तुमी तलाटीक धाडून ते इन्स्पेक्शन कित्याक करता, रिपोर्ट कितें करता आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून कितें करता? तुमी कितें हांकां फक्त घरांक तुमी करूंक शकतात, सो हांकां कित्याक करूं शकनात? There are amendments जी कितें केल्लीं आसात ती, सो ताचेर तुमी वर्क ऑन करा. नाजाल्यार तुमी अवेरनेस करा लोकांक की बाबा फाल्यां डिजास्टर जालें, तुज्या दुकानान उदक गेली, तुज्या आनी कितें उजो जालो, आमी कांयच करपाचें ना तुमकां म्हणून अंडर डिजीज. नाजाल्यार तुमी you do a fire insurance you do, नाजाल्यार आनी कितें फ्लड इन्शुरन्स करा तुमी, अशें सजेस्ट करा. कित्याक मोमेंट असले गोश्टी जाले काय ते आमच्या कडेन येतात. लास्ट एक मिनीट. सेकंडली, खुबशे टायम गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आपल्या खातीर प्रोजेक्ट करच्या खातीर कोणाची तरी जागा एक्वायर करता आनी एक्वायर केली काय गव्हर्मेंट कितें करता, ते म्युटेशन करता आनी त्या लँड ओनराचें नांव आसता आनी गव्हर्मेंटाचें नांव आसता. फक्त म्युटेशन करता, पार्टिशन करिना. एडमिनिस्ट्रेशनान तुमी तांकां सांगपाक जाय की तुमी खंयचेय सरकारी डिपार्टमेंटान जागा एक्वायर करता काय नुस्तें म्युटेशन करा, पार्टिशनूय करा. नाजाल्यार कितें जाता, तो लँड ओनर, हांव आज म्हाजी जागा दिता सरकाराक रस्तो वचपाक, फाल्यां म्हाका जर थंय घर बांदतलें जाल्यार म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन वचचें पडटा आनी मागीर गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हाकाच त्रास करता. मागीर जागा एक तर दिवपाची सरकाराक आनी सरकारच म्हाका त्रास करता, हें जावपा जायना. So mutation and partition has to be completed on time. सगळ्यान एकूच लास्ट इशू, एम्प्लॉयमेंट म्हणटात ते. सर, हांव मिनिस्टर सर, हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुमच्या कडेन इतले फॅक्ट्रीज आसा, हें आसा, एम्प्लॉयमेंट इशू आसा तुमचे न्ही खंयचेच फॅक्ट्रीचे एच आर ओनर म्हाका दिसता सरकाराचें व्हडलेशें कांय आयकना. ते जॉब दिवपाक जाय भायर एडवर्टीजमेंट घालता, तांच्या एच आरा कडेन उरले तुका कॅरूच काडना. तुमच्या कडेन कांय कंट्रोल बी ना, तुमच्या कडेन कांयच पावर्स ना काय विचारता. आनी आमी म्हणटा एके वाटेन भुरग्यांक आमच्या जॉब दिवंक जाय, युथांक जॉब दिवंक जाय. ते जर कंपनीवाले तुमचे काय आयकना, तुमच्या कडेन पावर ना जाल्यार ते तुमच्या भुरग्यांक जॉब कित्याक दितले? आमी काय सरकार सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकनात? खंयचोच हेच्या रिस्पॉन्स करना. हाचेर सिरियसली विचार. इनफॅक्ट एम्प्लॉयमेंट जो इशू आसा ताका सेपरेट टायम जाय आनी सगळ्यांनी ताचेर उलोवंक जाय. कित्याक सगळ्या, हांव परत एकदां सांगता, सगळ्या आमदाराच्या मिनिस्टराच्या घरा कडेन अर्दो टायम जे लोक येतात ते जॉबाकूच येतात आनी खंयचो कंपनीवालो कॅर करना तुमकां, रिस्पॉन्स सुद्दां करनात. हाचेर तुमी सिरियस. हेचो अर्थ कोणाक तुमी टार्गेट करूं नाकात, पण तुमच्या कडेन कितें तरी अशें दवरात रूल, बाबा तुमी ह्या लोकांक तुमी एम्प्लॉय करूं जाय. कित्याक ना जाल्यार तुमी आतां हे सगळे कंपनीवाले भायल्या लोकांक हाडटा, म्हणजे कितें गोंयकार आमचो खंयचोच भुरगो हुशार ना, गोंयकार आमच्या भुरग्याक कांयच कळना, आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करपाक ना, अशें कशें जावंक शकता? जर आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करूंक नाका, जॉब करूंक नाका जाल्यार गोंयकार आमचो भुरगो मुंबय दिल्ली वचून कित्याक जॉब करता? आवटसायड इंडिया वचून कसो जॉब करता आनी स्टील is successful there? हो आमी एक क्रिएट केला की आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक काम करूं नाका, तांकां फॅक्ट्रीन काम करूं नाका. आमच्याय गोंयच्या भुरग्यांक पोट आसा, उपाशी रावल्यार कोण काम करचो ना, पण ते एनवायरमेंटूय प्रोवायड करात न्ही. So you need to think in such a way की गोंयकार भुरग्यांक फर्स्ट प्रायोरिटी. Thank you, देव बरें करूं. Requesting all ruling MLAs to kindly restrict your demands to 5 minutes. Speaker sir, म्हाका एकट्याकूच एक 10 मिनटां तरी एलाव करा speaker sir. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, पयलो हांव उलयतना हांव गार्बेजीचेर येता, म्हणजे garbage treatment plant. Speaker sir, Old Goa has been declared as a world heritage site by UNESCO. Speaker sir, world heritage site जेन्ना म्हटली काय ना, हांगा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हो येवपाक जायना. कारण स्पीकर सर, कशें आसा, आमच्या गोंयच्या सायबा कडेन दिसाक तुमकां एवरी म्हणजे प्रत्येक टायमाक हांव काडटा, दिसाक 15-20 हजार लोक येता. आमचे एवरी 10 वर्सांनी आमच्या गोंयच्या सायबाक आमी थंय भायर लोकांक दर्शन घेवपाक आमी भायर दवरता, थंय हाडटा, बॉडी दवरता. लोक हजारांनी न्हू, लाखांनी न्हू, कोटींनी लोक येवन दर्शन घेता. ह्या वाठारान जर असो जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जर येयलो जाल्यार कितें जातलें हें हांव तुमकां सांगूंक शकना. स्पिकर सर, आमकां लोक कित्याक लागून निवडून हाडटा? कितें एक बरें जावचें, जी वस्त आमकां कितें येवपाक नाका, ही वस्त येवपाक जायना, ह्या खातीर आमकां लोक निवडून हाडटा. आनी हे लोकांची, आमच्या प्रत्येकाची जबाबदारी, जी वस्त खरोखर बरी न्हू अशें गार्बेज ट्रिटमेंट हो जावो, पूण अशें ह्या लोकवस्तीन नाका. कारण लोकवस्ती म्हणजे कशी, आयज त्याच वाठारान जवळ जवळ 20 ते 25 हजार लोक थंयच रावता. तेन्ना ही अशी वस्त जर येयली गार्बेज ट्रिटमेंट, तुमी पळया स्पिकर, सगळी घाण जी पळय आसा, लोकान जे कंपावंडाक तेंकोन हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येता. म्हाजो विरोध फक्त हेका लागून आसा, तुमी जर जर गार्बेज ट्रिटमेंट हो 1990क म्हणजे 90न हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडपाचो थंय प्लॅन जाल्लो. स्पिकर सर, जर जर प्लॅन जर जाल्लो, त्या टायमार थंय घरां नासलेलीं, कंपावंड नासलेले, कोणाय बंगले नासलेले, जावं आनी कितें नासलेलें त्या जाग्यार, तेन्ना तांकां एक्चुली परमिशन दिवंक जायनासलें. आयज त्याच कंपावंडाक तेंकोन 400-500 फ्लॅटां थंयच थंय तेंकोन तेंकोन आसा, फूल सरावंडींग आसा. फक्त एकूच सायड ती ट्रक वचपाची. हांवें फाटल्या दिसान सर्वे सुद्दां केला. हांव फक्त इतलेंच मागता, कारण मिनिस्टर आमचो डॅशींग आहा, मिनिस्टराची टीम बरी आहा, आमचो कलेक्टर बेस्ट काम करता, डेप्युटी कलेक्टरूय बरें काम करता, त्याच बरोबर मामलेदार, कारण अभिनंदन करता तेंचें. कारण बाबूश मिनिस्टर म्हणजे आमी ला भाईच्या टायमार जे 2002न सुद्दां बाबुशाक पळोवपाक लागून आमी कितले एक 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 दीस रावतालो, बाबूश कोण पळय तो, कारण इतलो डॅशींग मनीस आहा. आनी म्हाका तरी इतली खात्री आहा, जेणे करून आतां तेका आमचे लोक, आतां कॅथलीक लोक आमचे भाव कितलेच रावता, हिंदू भाव रावता, सगळे समाजाचे लोक आमचे थंय रावता. त्या त्या लोकवस्तीन तरी तो गार्बेज परत एकदां मिनिस्टरान टेंडर काडपाचें एक हें केल्लें आसा. तेका लागून म्हाजो मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा, कारण परत परत आमचे लोकांचे सेंटिमेंट, जे लोकांच्या मनाची कितें भावना आहा ती दुखोवप न्हू. स्पिकर सर, इतलोच म्हाजो तेका, कारण आमी आयज पळयता, फाल्यां आमी इतले ब्युटिफिकेशन करता, इतले पयशे मोडटा आनी लोक येतात, ते टुरिजमाचे लोक थंय पोट भरता. फाल्यां सकाळीं हांव सांगू स्पिकर सर, थंय कोणूच येवचे ना. हें म्हाजें पयलें मागणें म्हाज्या मंत्र्या कडेन आसा आनी मंत्र्यान हें सारकें लक्षान घेवपाचें. खंय खंयचो तरी जागो दुसरो एक्वायर कर, हांव म्हणना तुका अमक्या हितून कर, पण आमच्या त्या आमच्या ओल्ड गोवान जे जे तुमी सिलेक्ट केल्ले आहा तितून तरी आमकां तो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट नाका. हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता मंत्र्याक, कारण मंत्री हें आयकून घेतलो हें म्हाकाय खात्री आहा. कारण परत परत तो चाळून चाळून पयरूच तें न्यूजार पळयला म्हण हांवें एक स्टेटमेंट केला, कारण तुमी तशें करचें न्हू. ही जी भावना आमची तुमी आयकून घेवची स्पिकर सर. त्याच बरोबर आमची खोर्ले पंचायत आहा, खोर्ले पंचायत, खोर्ले पंचायतीन स्पिकर सर, हांव कित्याक लागून म्हणटा खोर्ले पंचायत, हांव पंचायत मिनिस्टराक दाखोवपाक आसा हें, पण तुमकां गार्बेजाक लागून लागता म्हूण हांव हें दाखयता. स्पिकर सर, दिसाक गार्बेज ट्रिटमेंट जो गार्बेज खोर्ले कलेक्शन करताले, ही garbage every day by day एकटो गोरखनाथ केरकर म्हणून पंच आहा आनी बायल तेजी डेप्युटी सरपंच आहा, ही खोर्ले पंचायत आमची धुळापेर आपले प्रायवेट जाग्यान डेली व्हरोन हे एक्चुली गव्हर्मेंट पयशे फारीक करता. पयर आमी बीडीओक आपयलो, बीडीओची टीम येयली, कारण हो स्वताचो पंच आपले हितून बरयता रायटिंगेन आनी 4-4, 12-12 लाख रुपया काडटा. सगळे प्रुफां इवन सगळे सेक्रेटरी आनी बाकीचे हे सगळे मेळोन हे सगळे दोन नंबर काम करता, मिन्स गव्हर्मेंटाचे पयशे खावपाचें काम कर. 4-4 लाख एका एका भुरग्याच्या आपल्या काम करता त्या हॉटेलाच्या तेंच्या नांवार, कारण हे गार्बेजीन केन्ना इनवॉल्वमेंट ना. असल्या मनशाक तुमी एक्शन घेवपाची कित्याक लागून रावता आनी हे आतां रातचे उदकान व्हरून उडयता. स्पीकर सर, ही गार्बेज आतां धाडपाची खंय? प्लांटाचेर धाडपाची. पयशे फारीक करता गव्हर्मेंट आमी तेका, पण ही गार्बेज रातच्या उदकान उडयता. पयर हांवें रिक्षा डायरेक्ट धरली तेंची, पुलिशेक धाडलो. दुसरो कोण तरी फोन मारता आनी सांगता तेजी रिक्षा सोड म्हण. हें कितें स्पीकर सर? हांव हें खोपून घेवचो ना स्पीकर सर. हें मातशें मिनिस्टरान सारकें लक्षान घेवचें, नाल्यार आयज रातचें हांवूय वॉच करपाक मनीस दवरलेले आसा. आयज रातचें मुद्दम पळय, हें सगळी जी garbage every day by day he garbage direct वयतली उदकान सोडटा, दर्यान व्हरून उडयता. पण आयजूय हांव तांकां दवरतलो स्पीकर सर. त्याच बरोबर त्याच मनशाचे आनी दुसरे कारनामे सांगता स्पीकर सर. त्याच मनशाचे स्पीकर सर, तुमी म्हणटले एक हे जी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाची ही आमकां कित्याक लागून दाखयता, जे आमचो कितें? स्पीकर सर, तेणी डायरेक्ट कलेक्टराक, आमचे कलेक्टर, हांव कलेक्टरा कडेन उलयल्लें आसा, कलेक्टरान खूब सपोर्टूय केल्ले आसा, कलेक्टरान आयजूय आपली फ्लायींग स्कॉड धाडलेली आसा. स्पीकर सर, हे मनीस इनलिगल, आमी टीसीपीन सुद्दां तेका रिवोक केल्ली आसा, आमी तेका परमिशन दिल्लें ना, तेका शोकोस नोटीस धाडलेली आसा. पण हे मनीस जो डेप्युटी सरपंच आनी जो पंच आहा, हे सगळे every day by day illegal ते काम चालू. पळय स्पीकर सर, बिल्डिंग्यो एकूच न्हू, अश्यो 5 5. हांव म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर, सॉरी, आमचो कलेक्टर आसा, कलेक्टर म्हणजे सगळ्यांचो कलेक्टर, आमचो नॉर्थाचो कलेक्टर, कलेक्टराची ऑर्डर तो आयकनासतना थंय इनलिगल काम चालू आसा. हें कितें स्पीकर सर? स्पीकर सर, हांव मिनिस्टरा कडेन मागता, आयचे आयज तेणी ऑर्डर दिवपाची आनी तें सील करपाक जाय. फाल्यां पर्यंत आमकां तेजो रिजल्ट जाय. आमी अशें सगळें इनलिगल काम जें आमच्या गव्हर्मेंटाक लॉस जाता, आमी केन्नाच आयकोन खोपून घेवचें ना स्पीकर सर. हरशें कामाक जालें ओके, पण हें कितें? हे गार्बेज बाकीचें सगळें, आनी लोकांचे दिसाक 50 फोन येता स्पीकर सर. दारा दारान जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जुनाच्या हितूनसून भायर काडून तेका उडयला आनी स्वताक आपूण करता कलेक्शन खंयचें तरी घेवन आनी व्हरोन दर्यान उडयता, कारण तेका पयशे मेळटा म्हयन्याक 4 लाख 5 लाख स्वताक आपूण खाता. हें कितें स्पीकर सर? म्हाजे कडेन प्रूफ आहा, हांव नाल्यार बेश्टो उलोवचो ना स्पीकर सर. त्याच बरोबर हांव फाल्यां पंचायत मिनिस्टराक दाखोवपाक गार्बेज ट्रिटमेंट, गार्बेजीक लागून हांव तुमकां दाखयता स्पीकर सर. सगळो रिकॉर्ड प्रूफ घेवन हांव येयला स्पीकर सर. आनी एकूच म्हाजें मागणें, हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस केल्लें आनी मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका प्रॉमीस केल्लें स्पीकर सर, जे आमची पीडीए, जी आमची पीडीए खोल्ले म्हणटा आमी, first owner, second owner, third owner, जी कितलीशीच तेंची घरां आसा स्पीकर सर, लास्ट कितलीं वर्सां तेंच्यांनी खूब खटपट केली स्पीकर सर. एक मिनट, खूब खटपट केली. जी पीडीएन आसा, आमी तांकां पयर प्रॉमीस केला, हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर डिस्कस केल्लें आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन न्हू, 100% म्हाका तेणी प्रॉमीस केला की आमी तेंची घरां तेंच्या नांवार करया. स्पीकर सर, म्हाजें इतलेंच म्हणणें, गरीब लोक आसा, एक तो कितें जर आपलें जर घर म्हणून जाल्यार आपले गांव घराचें तेजे कडेन एक कसलो सुद्दां डॉक्युमेंट्स ना स्पीकर सर. तेजेंच घर, तेच रावता, सेकंड पार्टी, थर्ड पार्टी. हांव मिनिस्टरा कडेन 4 5 पार्टी मिटींग घेतल्या, मंत्री म्हाका सदांच हेल्प करीता आनी कारण तेजे कडेन ती नॉलेज आसा आनी भरपूर सिनियर, तेका ती आयडिया आसा कशें करूंक जाय. मुख्यमंत्र्या कडेन हांवें मागलां, मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका आश्वासन. स्पीकर सर, आमी मिनिस्टरान, मंत्र्यान बसोन, मुख्यमंत्र्यान बसोन आमी एक मिटींग घेवन जी तेंची घरां आसा, म्हाका दिसता I think more than 208 या 10 इतलींच आसा ती, बाकीची बाकी सगळ्या लोकांनी नांवार करून घेतली. हो तेंचेर मातसो एक अन्याय कसो, कारण तांकां कितेंच करूंक मेळना. आपले बाबा घराचेर बाबा आपूण एक कितें लोन काडटलो, एक 50,000 सुद्दां जाल्यार तांकां तो चान्स मेळना स्पीकर सर. म्हणून हांव मंत्र्या कडेन मागता तेजेर एक लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन. हांवें तांकां प्रॉमीस केला स्पीकर सर की सप्टेंबर ते ऑक्टोबर पर्यंत, मिन्स दीस इयर, ह्या ह्या वर्सा भितर तेंची घरां तेंच्या नांवार जातलीं. कारण तेंचेर एक म्हाका अशें तरी दिसता, हांव अन्याय असो म्हणूंक शकना, पण कितें नाल्यार कितें तरी तें खंय तरी कमी पडटा. पण ह्या पाटी आमकां स्पीकर सर तें करपाक जाय आनी जाता इतले बेगीन मागता. मंत्री सगळ्या हितूनी नॉलेजेबल आसा, सगळें खबर आसा, म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा की मंत्री करतलो. फक्त गार्बेजीचेर एकूच जो बांयगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा हेजेर स्पीकर सर तुमी मातशें मिनिस्टरान चिंतपाची खूब गरज आहा. Thank you. Ulhas Tuyenkar. Speaker sir, 1 minute please. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the hour be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Ulhas Tuyenkar. Speaker sir, आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक. आमचे रेवन्यू मिनिस्टर खूब बरें काम करता. खुबश्या आमदारांनी सांगलां की खरेंच ते बरें काम करता. स्पिकर सर, आमी पळयता demand number 7, settlement and land record. हांगासर खुबशे लँड पार्टिशन आसता आनी हांगासर ह्या डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी आसल्या कारणान खुबशीं कामां ही आडखळून उरता. त्या खातीर हांगा स्टाफ दिवपाची गरज आसा. तशेंच speaker sir, demand number 52, labour. आमी पळयता की खुबशे लेबर आसता ते भायले स्टेटीसून येता आनी तेंचे जे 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 कॉन्ट्रॅक्टर आसता, बिल्डर आसता, तेंची रावपाची वेवस्था करना ते आनी ते खंय तरी ते एक रुमान 10-10, 15-15 लोक ते लेबर रावता आनी तांकां टॉयलेट फेसिलिटी आसना, तांकां बाकीचे तेंचे न्हांवपाचे जावं कितें काय करपाची फेसिलिटी आसना आनी त्या खातीर सरावंडींग सामकें थंय एक हायजिनीक सामकें ती एरिया जाता आनी त्या खातीर डेंगू, मलेरिया ह्या सारके रोग तयार जाता. हालींच म्हाज्या रुमडामळ हांगासर जेन्ना एक डेंग्यू जावन एक भुरगो मेलो आनी आमी तेन्ना पळोवपाक गेले वीथ आमचे डॉक्टर्स हेल्थाचे आनी ते पळयले आमी ते बॅरला भरून उदक दवरता, ते टॉयलेट्सांचे रस्त्यार करप आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता की आमच्या लेबर डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष दवरपाक जाय आनी अशा कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डरांक तेंची सारकी वेवस्था करपा खातीर इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता डिमांड नंबर 60, एम्प्लॉयमेंट. आमच्या मुख्यमंत्र्यान तशेंच रेवन्यू मिनिस्टरान एक भुरग्यां खातीर एक बरी एप्रेंटिसशीप ट्रेनींग प्रोग्राम केलो आनी ह्या खातीर आमचे जे यंग भुरगे जे शिकल्या ते तांकां एक ट्रेनींग दिवपा खातीर तांकां एक जॉब तांकां प्रोवायड केलो आनी आयज आमी पळयता की ते भुरगे एक वर्स जाले शिकोन ट्रेन जाल्या आनी ही जी स्कीम आहा ती परतून तशी चालूच दवरपाची, कारण भुरगे जे नवे नवे शिकता तांकां सुद्दां हे सरकारी ऑफिसान बरें तांकां एक्सपिरियन्स मेळटलो. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट एक तेंचे कलेक्शन डेटा दवरपाक जाय अनएम्प्लॉयड भुरग्यांचो, कारण ते डेटाचेर कितल्यो वेकन्सी आसा, कितले प्रायवेट हितून आमचे जॉब आसा हे त्या एम्प्लॉयमेंटा मार्फत ते भुरग्यांक कळटलें. ह्या खातीर एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटान ते एक डेटा तयार करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, आमी डिमांड नंबर 33 रेवेन्यू, ती एक खुबश्या गांवांनी आलवारा जमीन आसता आनी आलवारा जमीन ही पोर्तुगीज टायमा पासून खंयच्या तरी आज्या पंजाच्या नांवार आसता आनी आतां सरकार तांकां ओनरशीप रायट दिवपाचें थरयता तेन्ना अशे खुबशे तेंचे हायर्स आसता. एक घरान जर 5 भाव आहा, खंयच्या तरी एकट्या भावाच्या नांवार ती सर्वे लागलेली आसता आनी तो एकटोच भाव ती प्रॉपर्टी आपली करपा खातीर भोंवता तेन्ना अशे जे हायर्स आसता बाकीचे तांकां सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकांय तितून तेन्ना तुमी तुमी जे डिक्लेर करतले ओनरशीप तेन्ना तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की खुबशे अशे कोमुदाद जाग्यांचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जाता. म्हाजो डिमांड आहा की सरकारान आमी पयलीं 20 पॉयंट प्रोग्राम करताले, जे कोण गरीब जो जेच्या घरा ताका घर ना रावपाक अशा लोकांक आमी 100 मिटर जागो दिताले सरकारा मार्फत. हे जे अशे कोमुदाद जागे जर इलिगल एन्क्रोचमेंट जाता, भायले लोक येवन जर एन्क्रोचमेंट करता जाल्यार आमच्या गोंयकारां खातीर अशे 20 पॉयंट प्रोग्राम करून हे जागे जर दिले जाल्यार खुबशें बरें काम जातलें. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की मामलेदार हे खुबदां बिजी आसतात, तेंचे कडेन इलेक्ट्रिसिटी ड्युटी इलेक्शन ड्युटीचें काम आसता, तांकां समरी रिविजन, मुटेशन केस, मुंडकार केस, तशें LAQ खुबशें तांकां काम आसता. तेन्ना सरकारान म्युटेशन घेवपा खातीर जावं मुंडकार केसी घेवपा खातीर एक स्पेशल तांकां मामलेदारांक एपॉयंट करपाक जाय आनी तांकां दुसरें काम दिवपाक जायना, कारण अशें खुबशीं कामां आसल्या कारणान लोकांक बेगीन काम जायना, तेंचे डेट डेट पडत आसता. ह्या खातीर मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की जेन्ना एक मनीस मामलेदारा कडेन रेजिडंट सर्टिफिकेट एप्लाय करता तेन्ना पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट खुबश्यो मिस्टेकी आसता, नायक आसता नायक्यू जाल्लेले आसता, परब आहा ते परब जाल्ले आसता, बारीक बारीक एक स्पेलिंगा खातीर मामलेदार त्यो रेजिडंट सर्टिफिकेट पेंडींग दवरता. आमी खुबदां एप्रोच जाता. कारण म्हाजे कडेन मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आहा की बारीक बारीक मिस्टेकी आहा जाल्यार गोंयकार ते तेंचे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट आहा अशा लोकांक त्रास न दिता तेंचे टायमार रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाची गरज आसा. Speaker sir, demand number 16, collect South Goa collector. South Goa कलेक्टरान खुबसो स्टाफ कमी आहा. तलाठी कमी आसा. म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी इंटरव्यू बी जाल्या पूण आजून तांकां कोण एपॉयंट करूं ना. खुबशे तलाठी जे आहा तांकां एडिशनल चार्ज दिल्ले कडेन आसा आनी त्या खातीर जाता तितके बेगीन हे स्टाफ घेवचे अशें हांव रिक्वेस्ट करता आनी thank you म्हणटा. Rudolph Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर आमचो ऑनरेबल रेवन्यू मिनिस्टराक हांव thank you म्हणटा, कित्याक फाटल्या दिसांनी जेन्ना पळय हांव ते चार आम्यांनी मानशेचेर उलयलो, तेणें रोखडी टिमींक धाडून तेजो रिपोर्ट काडून म्हाका एक कॉपी धाडलेली आहा. आनीक पायपलायनीचे फावंडेशन वीक आहा म्हणून तेजेर ते इन्स्पेक्शनाचेर बरयलेलें आहा. तशेंच थिंगा पायपलायनीक जेन्ना तूं मानशेर वयतलो जाल्यार थिंगासर एक पाथवे आहा, ते पाथवेचेर म्हाका दिसता तो ती टीम म्हाका दिसता वचोंक ना, कित्याक ती मातशी सकला आहा. ते पाथवेचेर वचत जाल्यार सारकें गोमता की तो बीम बँड जालोलो आहा आनी ते सगळे फातर ते सकला देंवलेले आहा. ते तर पळयत जाल्यार सारकें गोमतलें, तेका लागून ते एक मातशें तें धाडून मातशें करचें. तशेंच म्हाका सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्डाचेर उलोवपाचें आहा. जे 1 and 14 form, जे 1 and 14 form जे आमचे आसता तेजेर म्युटेशन नंबर आसता, आदले प्रॉपर्टीक एक पाट आसना. मात जेन्ना अशें म्युटेशन नंबर आसता तेच भाशेन स्पिकर सर कितें आसता, जेन्ना लोक प्रॉपर्टी घेवंक वयता तेन्ना तांकां इन्फॉर्मेशन ते 1 and 14 आसूंक जाय. ती प्रॉपर्टी लोन काडला, जावं बँकेचो लोन आहा, जावं MOU आहा, जावं एग्रीमेंट आहा, जाल्यार तेजेर 1 and 14 गरज आहा ते दाखोवपाची. ताका लागून केन्नाय कोणी लोन काडटलो जाल्यार तेणें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेणें गोमोवंक जाय आनी ते 1 and 14 थिंगा नंबर येयत जाल्यार कोण जेन्ना पळय प्रॉपर्टी घेवंक वयता जाल्यार ताका पयलेंच इन्फॉर्मेशन मेवता की बाबा हे प्रॉपर्टीचेर बँकीर लोन काडला, जावं प्रायवेट लोन काडला, जावं तेणें एग्रीमेंट आहा, जाल्यार तें पयलेंच गोमता आनी तो प्रिपेर्ड आसता. ताका लागून हें मातशें करचें, कित्याक तसोच म्हाका वालो दिवपाचो आहा आमचो ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो लेट मनोहर पारीकर, बऱ्यांतलें बरें काम करून तो गेलोलो आहा आमकां गोंयकारांक, की तेणें जेन्ना पावर फॅटर्नी जेन्ना कोणाकी दिताले आदी आनी खुबशे फ्रॉड जाताले, तेणें एक कायदो हाडलो की पावर फॅटर्नी दिवंक जाता फकत ब्लड रिलेशनाक, आपल्याच फॅमिलीक. आनी हें करून खुबशे गोंयान आमची प्रॉपर्टी सेफ जालेली आहा. आनी आतां कितें जालां स्पिकर सर, जेन्ना हे फ्रॉड करता मनीस, हे कितें करता, जेन्ना 1 and 14 एक मनशाचें नांव आसता, तो मनीस जर गोंयान ना, गोंया भायर आहा, जावं तो इंडियेच्या भायर आहा, जाल्यार हे कितें करता मनीस एक डुप्लिकेट ते 1 and 14 नांवाचो मनीस ते एक क्रिएट करता, बोगस म्हणजे पयसुलो हाडटा आनी तो आनी तेजी बायल ती पावर फेटन दिता एक आपल्या चेड्याक, आनी तो चेडोय तेंचो बोगस आसता आनी ही पावर फेटनी त्या चेड्याक दिता आनी तेजो चेडो मागीर ती प्रॉपर्टी इकूंक भोंवता. आनी हिंगा कितें जाता, जेन्ना कोण भायर आसता ताका गमना, भायर कितें करता केन्ना एडवोकेटीक मेवता, एडवोकेट कितें करतात इन्स्पेक्शन डिस्क्रिप्शन जावं प्रॉपर्टी टायटल चॅक करता आनी टायटल प्रॉपर्टीचें सेम आसता आनी सारकें क्लियर आसता, ते एडवोकेटीक गमना, कित्याक ते नोको आसता की तो डुप्लिकेट म्हण. तेन्ना ताका लागून चड गरज आहा केन्नाय कोण प्रॉपर्टी घेतलो जाल्यार तेणें तेजें घर पळोवंक जाय, शेजाऱ्यांक तेजे फोटो दाखोवंक जाय, ताका विचारूंक जाय आनी आपल्या आपल्या प्रॉपर्टीनी लोकांनी बोर्ड घालूंक जाय not for sale आनी तेंचो नंबर घालूंक जाय. हें तर करीत जाल्यार खुबशे गोंयान हे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले. तशेंच म्हाका उलोवपाचें कलेक्ट्रेट नॉर्थ, आमचो कलेक्ट्रेट हिंगा आमच्या येवपाचें आमचे वाडी थिंगासर आमचो रस्तो आहा आनी कलेक्ट्रेट बिल्डिंगेक लागून आमचो रस्तो जो पास जालोलो आमच्या वाडये तो रस्तो वर्क ऑर्डर बंद जालेली आनी तो बंद पडलेलो, कित्याक तो रस्तो आमचो बांदतले म्हणून वायडनींग करतले म्हणून. ताका लागून हांव मागता की तो वायडनींग मातसो बेगीन करचो, नाजाल्यार त्या लोकांक वाडयेच्या खूब लोकांक त्रास जाता, कित्याक थिंगा बम्प्स आहा आनीक तो नवो रोड नेवो बांदलेल्याक त्या लोकांक चड प्रॉब्लम जाता आनी तो जाता तितल्या बेगीन करचो, वायडन करचो, वायडनींग करून थिंगासर पार्कींग सगळें करचें, कित्याक कोटी थिंगासर येता आनी कोटाकी बऱ्यांतली बऱ्यो फेसिलिटी दिवच्यो. तशेंच म्हाका उलोवपाचें लेबराचेर स्पिकर सर, फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो, कितें आसता स्पिकर सर, हे आमचे जे लेबर जे येता भायर सावन गोंया येता ते every year almost 6 to 7 lakhs labour येता आनी पावसान ते मागीर वयता परते. हांव उलयता फकत जे आमच्या कोणा कोणाक आमची वोटींग कार्ड ना पळय तेंकां, कित्याक हे जे लेबर येता Almost 6 to 7 lakhs. आनी जाता कितें, जेन्ना ते वयता तेन्ना एक एक पाट तेंचे इन्फ्लुयन्स यूज करून कितें आसता, तालाटीक गोड दवरता जावं मामलादाराक गोड दवरता आनी ते बोगस रेजिडंट सर्टिफिकेटी घेवन ते वोटींग कार्ड करता, मागीर गोवोरमेंट जॉबाक एप्लाय करता आनी अशें करून आमचें पॉप्युलेशन वाडटा. तेका लागून हेजेर कांट्रोल उरपाक हांवें सांगलेलें फाटल्या दिसांनी की लेबरांचें कार्ड करपाचें आनी तेजो फिंगरप्रिंट घेवपाचें. हे फिंगरप्रिंट चड इम्पोर्टंट कित्याक बोलतेच ना तर तेणें जो एक कार्ड केलें आनी जेन्ना तो वोटींग जावं एका जॉबाक वयता तेन्ना त्या फिंगरप्रिंटाचेर तो सांपडटा आनी तो तो सांपडलो जाल्यार कोणें पळय तेजें कार्ड केलां जावं रेजिडंट सर्टिफिकेट केल्या, ऑटोमॅटीक तोय मनीस फोंडान पडलो जावं तो मामलादारी त्रासान पडलो. आनी अशें करून आमच्या गोवोरमेंटाक आमकां गमतलें की कोण असले बोगस करता पळय ते. तशेंच म्हाका हेजेर आनीक एक उलोवपाचें, हेजेर आमच्या कलेक्टरेटाचेर जीं झाडां आमची पावसाच्या आदीं जी पावसान मोडटा, चड गरज आहा ही झाडां आमची खांदे कट करपाक. कित्याक कितें आसता, केन्ना बिल्डिंगेच्या सायडीक आदलें झाड जर वाडलेलें आहा जाल्यार तें झाड रोडाक बेंड जाता आनी ते रोडार बेंड जाल्ले फाक ते खांद्यांक लागून केन्नाय पेजान मोडटा. तेका लागून हे खांदे कातरपाची चड गरज आहा, हें एक म्हाका सांगपाचें स्पीकर सर. आनीक हांव सपोर्ट करता डिमांडाक, बरेलो बरो डिमांड आमच्या मिनिस्टरान घाल्लेलो आहा आनी कट मोशनाक ओपोज करता. Thank you speaker sir. Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demand. Speaker sir, खूब इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी खुबशे इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट्स आसा. सो आमकां मातसो टायम दिवचो, आमी ऑपोजिशनाचे आमदार आसा. सो पयलूच सांगता speaker sir. Speaker sir, settlement and land records demand number 7. Speaker sir, जो टायम बॉन्ड सर्विसीज आसा, आतां डिपार्टमेंटाच्यो टायम बॉन्ड सर्विसीज प्रत्येकदां म्हणटा आमी टायम बॉन्ड सर्विसीज मेळटल्यो म्हणून. हांव एक सांगपाक सोदता की आमी एक लेटर केल्लें लँड रिकॉर्ड्साक की आमचे शिरगांव गांवांत एक आमी वॉटर टँक जाय म्हणून आनी तेजो सर्वे करचो म्हणून. आजून पर्यंत स्पीकर सर तें जाल्लें ना. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की बेग्यानच्या बेग्यान तें करचें, कारण इतलो तेंप जालो आमकां उदकाची समस्या ऑल ओवर गोवा आसा, तशीच हांगाय आसा. आनी according to Goa right of citizen to time bound delivery of public services act 2013 आमकां तें टायमली मेळपाक जाय, पण आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. हांव नको डिपार्टमेंट कित्याक डिले करता तें. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता टायम बॉन्ड डिलिवरीज म्हणटा. आतां टायम बॉन्ड डिलिवरी म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय मुटेशन केसीस ज्यो आसा ह्यो खरें म्हटल्यार सगल्यांच्यो टायम बॉन्डली मेळपाक जाय. आतां आमचे कडेन स्पीकर सर एक LEQ आसा, LEQ number 199. आतां ह्या LEQ speaker sir कशें आसा, हांगा मुटेशन केसीस ज्यो आसा ऑल ओवर गोवा ज्यो पेंडींग आसा त्यो 6447 आसा स्पीकर सर. आनी आमच्या तिसवाडीनूच आतां तिसवाडीन आमी पळोवंक गेल्यार 654 आसा आनी सांत आंद्रेन 260 मुटेशन केसीस पेंडींग आसा. आनी हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता, जेन्ना डिपार्टमेंटाक समज करपाक जाय, जावं रिसंटली जो मॅटर जाल्लो आसा पुजा शर्माचो, तो एक दिसा भितर म्हटल्यार 8 तारखेक तेंच्यांनी 8/10/2023 तेंच्यांनी अप्लाय केला आनी 9/10/2023 म्हटल्यार मंडे तेंकां मुटेशन कंप्लीट जाला. So common man, common citizen जो आसा तेंकां टायमली डिलिवरी मेळना, पण जो VIP म्हणटा हो VIP culture असो दिसोन येता, कारण हितून क्लियर कट दाखयता. आनी आजून पर्यंत मोर देन 6000 ह्यो मुटेशन केसीस पेंडींग आसा डिपार्टमेंटान. सो हे टायमली डिलिवरी ह्या डिपार्टमेंटाक जायना आनी डिपार्टमेंट टोटली फेल जाल्लो आसा स्पीकर सर. आनी स्पीकर सर, हांव मागणी करता कोण हो जो मामलेदार जो आजून जेणें एक दिसा भितर ह्याच डिपार्टमेंट म्हटल्यार बार्देजान हेणेन क्लियर केला आनी बाकीच्यो सगल्यो उरल्या. हांव बार्देजाच्यो तुमकां सांगता, बार्देजान ऑलमोस्ट बार्देस तालुकान पेंडींग केसीस आसा 1205. म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता. आनी ही जी 1 डे विथीन 1 डे तेंच्यांनी क्लियर केली, हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले गोवोरमेंटाचे जे पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन आसा, आतां रिकॉर्ड्स जे आसा ते खंय ना खंय मेनटेन करपाक सरकार फेल जाल्लो आसा. आनी तशेंच फॉर्म N14, आतां आमी खूब फावटी फॉर्म N14 सोदता ऑनलायन. आतां ऑनलायन म्हणटा डिजीटल इंडिया म्हणटा, आतां सरकार जेन्ना डिजीटल इंडिया म्हणटा आमचें फॉर्म N14ूच मेळना. आतां 4 म्हयने जाले, 4 म्हयने डिजिटली मेळत ना, म्हणून आमी परत परत ट्राय करता, थोडे फावटी मेळटा, थोडे फावटी मेळत ना. सो स्पीकर सर, डिपार्टमेंट हांव नको कित्याक लागून हें लिपोवन दवरपाक सोदता, कितें कित्याक मिन्स कोणाक लागून लिपोवंक सोदता, कित्याक हें टायमली आमकां सगल्यांक मेळपाक जाय. आनी ट्रान्सपरन्सी जे सरकार म्हणटा ट्रान्सपरन्सी, हितून नाल्यार दिसून येतलें की करप्शन हांगा आसा, खंय तरी करप्शन आसा. आनी तेका लागून जे फॉर्म N14 जे आसा ते टायमली अपडेटेड जायना आनी फॉर्म N14 आमकां वेबसायटीचेर मेळना. Speaker sir, जेन्ना आमी पळयता की जो सर्वेयर्स आसा, सर्वेयर्सां कडेन मॉडर्नायज टॅक्नोलॉजी जावं मॉडर्नायज इक्विपमेंट्स जे आसा, हे इक्विपमेंट्स कॅरी करिना, ते डिले करता. खंय आमी पळयता ते डिले जाता. टायमली तांकां मॉडर्नायजली ते हें करिना. जावं तो drone, for example drone system, ड्रोनाचे हितून आमी आयज खंय ना खंय सर्वेईंग करपाक शकता, मात तें सर्वे स्पिकर सर जायना. आनी जो टायम कंज्युमींग म्हटल्यार टायम आमी खंय ना खंय कमी करपाक शकता, हो खंय ना खंय वाडयता. स्पिकर सर, हितून खंय ना खंय डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता लक्षांत घेवन हें काम करपाक जाय. स्पिकर सर, फुडलो जो डिमांड आसा ते वांगडाच हांव घेवंक सोदता, ते म्हणजे revenue department demand number 33, collector of South Goa demand number 16, collectorate of North Goa demand number 15. Speaker sir, जेन्ना आमी रेवेन्यू म्हणटा, एक खूब इम्पोर्टंट डिपार्टमेंट आसा आनी खूब आमचो जो लँड यूज आसा, आमचो जागो जो आसा, हो जागो प्रोटेक्ट करपाक आनी जागो फुडाराक दवरुपाक हो रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचे खूब गरज आसा. आनी रेवेन्यू डिपार्टमेंट समज सारको रावलो नाल्यार हो जागो आमच्या फुडल्या जनरेशनाक उरतलो. आतां स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता म्हणजे पयलू जेन्ना आमी स्टार्ट करता तितून हांव डिजास्टर मॅनेजमेंटान येता, जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट जे सॅल आसा तितून येता. आतां पयलू म्हणजे आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें, आतां गोंयांत कितलोसो पावस पडटा, पावस पडल्या कारणान फ्लडींग जाल्लें आसा, लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी हेका लागून खंय ना खंय वॉटर लॉगिंगूय जाल्ली आसा. आनी हितून जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट खूब गरजेचो आसता, खुबशीं घरां मोडून गेल्लीं आसा. आतां घरां मोडलीं गेले ते वर्साचे पासून जे नॅचरल क्लायमेटीचे जो पेमेंट येवपाचो आसलो तो येवंक ना. स्पिकर सर, तुमकांय खबर आसतली, कितलेशे जाण सांगतले की टायमार पावना. आतां रिसंटली इन्सिडंट जाले म्हणून आतां खुबशे क्लियर केले, पण अशें जावपाक जायना एक एक वर्स, कित्याक तांकां खंय ना खंय दुरुस्ती घर रिपेर करपाक मेळोंक जाय आनी ते खंय ना खंय ते घराचो समज ओनट पडलेले आसा, वयलो समज नळे पडलेले आसा, हे खंय ना खंय ते रिपेर करपाक मेळोंक जाय आनी तो टायमली म्हटल्यार within 15 days to 1 month भितर, एक म्हयन्या भितर तरी तांकां तो पेमेंट मेळपाक जाय. हें एश्युरन्स डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय, नाल्यार खंय मिन्स रिलीफ समज नॅचरल क्लायमेटीचो रिलीफ मेळना कांय फायदो ना स्पिकर सर टायमार. स्पिकर सर, तशेंच जेन्ना आमी पळयता की झाडां जीं आसा, आयज झाडां कितलींशीं पडोन इन्सिडंट जाल्ले आसा. आतां कालचोच तुमी 2 दीस पयलू पणजेन पळया कसो इन्सिडंट जालो, एक चेडूं भुरगें पिड्ड्यार जालें. आनी अशें कितलींशीं झाडां आसा ती डेंजरस ट्रीज आसा आनी ती डेंजरस ट्री केन्ना पडत हेजो नेम ना. आनी तशेंच म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघात पासून कितलींशीं झाडां आतां पडलेलीं आसा आनी ती सामकी डेंजर आसा. आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक, कलेक्टराक म्हणजे बरयत आसता, लेटरां घालता की हीं झाडां हें जावपाक जाय, म्हण तो प्रोसिजर इतलो लेंथी जाल्लो आसा की ते डिफिकल्ट जाता. पंचायती कडेन वच म्हणटा, पंचायत थंय आमचे कडेन फंड ना म्हणटा. आतां हें खंय ना खंय घुंवत चल्लेलें आसा. स्पिकर सर, हांव एक मागणी करता की हांगा खंय ना खंय आमकां एक task force, special task force implement करपाची गरज आसा. कारण तुमकां एक शॉर्ट हितून एक्सप्लेन करता की जेन्ना आमी एक एप्लिकेशन घालता, जर पंचायतीक घालता, पंचायती कडेन फंड ना जाल्यार ते म्हणटा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वच. आनी डेप्युटी कलेक्टर कितें करता, डेप्युटी कलेक्टर तांकां सगलो प्रोसेस करता, जावं forest department, agriculture department, whichever department तांकां हाडटा, तेंचे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट घेता, हेका खूब टायम वयता, टायम कंज्युमींग. आनी तेन्ना मागीर ऑर्डर दिता की कोण कोणा कडेन आसा, म्हणल्यार समज दुसरो प्रॉपर्टी ओनर आसा तेणेन करपा, तेणें कट करपाचें म्हणून, आनी जावं गव्हर्मेंट आसा तो गव्हर्मेंटान कट करपाचें म्हणून, बट तो दिता म्हटल्यार ते फुडें डिले करता आनी ते मागीर नोटिसी सर्व जाता आनी कितें जाता. सो अशें जावपाक जायना स्पिकर सर. तें जालें म्हणटो पयशे कोणाक मोडपाचे हेजेर क्वेश्चन मार्क पडटा आनी कितलेशे कलिग्सान तेंच सांगलां, पयशे कोणाक मोडपाचे, कित्याक कोणूच सगळे हात वयर करता. आतां स्पिकर सर, डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख, एवरी डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख दिल्ले आसा खंय, पूण 5 लाख दिल्ले आसा ते पासून सफिशियंट ना स्पिकर सर. कारण अशें आसा की कितलेशे कडेन आतां हायवेजाचेर, सायडीच्यान रस्त्यांचेर, इंटरनल रोड सगळ्याक झाडां बेंडींग जाल्या. सो हेका लागून एक स्पेशल टास्क फोर्स इम्प्लिमेंट करपाचो आनी त्या स्पेशल टास्क फोर्सा अंडर आमी खंय ना खंय फायर डिपार्टमेंट हांकां इम्प्लिमेंट करपाचें, कित्याक एक्जिक्युशन बॉडी म्हणटा ती एक्जिक्युटीव समज ते करिना नाल्यार विथीन 10 to 15 days समज ते करिना नाल्यार फायर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू तेंची हेल्प घेवन म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान तें इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी प्रायोरिटीचेर म्हटल्यार 2 म्हयने पयलू, मनसुनाच्या 2 म्हयन्या पयलू हें कामां जावपाक जाय स्पिकर सर. कित्याक अशें जाता मनसुनाच्या टायमार सगळीं झाडां सामकी डेंजर जाता, झाडां पडलीं म्हणटकच लायटी वयता, आमकां सारको ट्रान्सपोर्टेशन फ्लो सारको आसना. सो हें इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता स्पिकर सर टायमली करपाक जाय. स्पिकर सर, तशेंच आतां हांवें गेले ते फावट 0 our mention जेन्ना घातलेलो तेन्ना डेंजरस ट्रीज ज्यो आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान आसा ते टोटल डिटेल दिल्ली आनी ते डेंजरस ट्रीचेर एक्शन घेवपाचें आजून पर्यंत जाल्ली ना. हांव स्पिकर सर डिमांड करता की 15 दिसां भितर जितली डेंजरस ट्री आसा आनी तेजी ऑलरेडी ऑर्डर्स काडलेल्यो आसा ती डेप्युटी कलेक्टराच्या अंडर हे कटींग घेवची. कारण अशें जाल्लें आसा, आमी चडश्यो पंचायती म्हणटा आमचे कडेन फंड ना म्हणून, आनी फंड जो रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचे थ्रू 25,000 मेळटा तो सफिशियंट ना म्हणून, कित्याक आयज एक एक झाडाक 15,000 15,000, 20,000, 30,000, 25,000, 50,000 पासून अशी पासून रेट चार्ज करता. सो ही जी रेट आसा आयज खंय ना खंय पंचायतीन बेरेबल जायना म्हणटा. सो ताका लागून खंय ना खंय डेप्युटी कलेक्टरान what ever तुमी खंयची एजन्सी घेया जावं फायर डिपार्टमेंट घेया आनी ती क्लियर करा आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात. स्पिकर सर, आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो हांवें कॉलिंग एटेन्शन घातलेलो पण तो येवंक ना, पूण आतां हांव मेन्शन करपाक सोदता तें म्हणजे मड हावजीस, जी ओल्ड मड हावजीस आसा आयज ती सामकी डेंजरान आसा स्पिकर सर. आनी ती डेंजर इतली आसा आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात रिसंटली एक इन्सिडंट जालो आनी तितून मारिया म्हणून आनी मारिया आनी तेजो चोडो आल्फ्रेड म्हणून ही दोगांय जो मड हावजाचो वॉल कॉलेप्स जावन ती पिड्ड्यार जाली. सामकी दुखद घटना आसा आनी अशें कित्याक लागून घडटा कित्याक तांकांय जो डिजास्टर मॅनेजमेंट नॅचरल क्लायमिटीचो जो पयसो येवपाक जाय तो टायमली येवंक ना आनी अशे कितलेशे जाण आसा तांकां ते टायमली येवंक ना म्हणून अशें जाल्लें आसा. सो स्पिकर सर, हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी एक खंय ना खंय टास्क फोर्स करपाची आनी गोंयभरान जितले मड हावजीस आसा ज्यो डेंजर कंडिशनान आसा केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता हेंचो रिपोर्ट करपाचो आनी तो रिपोर्ट घेवन खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय स्पिकर सर. कारण आतां आयज अशें आसा, आयज खूब जाणां कडेन परिस्थिती ना की ते ती मड हावजीस खंय ना खंय बांदूंक शकता तेंचे कडेन, तेका लागून ते ते परिस्थिती आनी पावस चड पडलो आनी तेंची घरां मोडलीं नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा स्पिकर सर. आनी अशें रिसंटली मडकय मतदारसंघानूय सेम जाल्या, 2 मड हावजीस मोडलेले आसा. अशी फुडें इन्सिडंट घडपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता अंडर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर्स आनी मामलेदार हांकां सगळ्यांक घेवन लोकल जो तलाठी आसा, सेक्रेटरी आसा हेंची टीम करून म्हाका दिसता आमी सगळें इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट करपाक जाय आनी तेंचो तांकां कितें फायनान्शियली हेल्प जाता ती डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमी प्रोवायड करपाक जाय, जे करून फुडले जे इन्सिडंट्स आसा ते आमी कमी करपाक शकतले. स्पिकर सर, जे खुबशे जाणांचे आतां प्रॉब्लम कितें जाला, आतां आमी जेन्ना मड हावजीसूय म्हणटा जावं बाकीची जी घरां आसा तांकां खूब जाणांचें कितें आसता जे डॉक्युमेंटेशन मिसमॅच जाता आनी डॉक्युमेंटेशनाक लागून तांकां जो अटल आसरा स्कीम आसा जावं बाकीचे स्किम्स आसा ह्यो तांकां स्किमी मेळना. आतां हितून खंय ना खंय आमी डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष केंद्रीत करपाक जाय की कशें आमी तांकां लाभ करून दितले, कित्याक तेंची घरां मोडटात मागीर आनी ते कितलीशीं 100 वर्सां पासून ते रावता थंय तरी पूण तांकां ती रिपेर करपाक मेळना, स्किमी घेवपाक मेळना. सो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय असले जी इश्यूज आसा की ट्रेडिशनल घरांचे. स्पिकर सर, फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना डिपार्टमेंटाचे जेन्ना जे मॉक ड्रिल्स आसता, आतां खुबशे मॉक ड्रिल्स डिपार्टमेंट म्हणटा आमी करता, पण म्हाका तरी दिसना त्या लेवलाचेर मॉक ड्रिल्स जाता कशें, कित्याक खुबशे टायम आमी पळयता की झूप करून सिच्युएशन जालें जाल्यार त्या टायमार खूब खूब जे मॉक ड्रिल्साचे वेळार जे आमकां मेळपाक जाय, हेल्प जावपाक जाय ती हेल्प त्या पद्दतीन मेळना. आमी डिपेंडंट आसा फक्त फायराचेर स्पिकर सर, आनी फायर डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक नाचचें पडटा आनी फायर डिपार्टमेंट आमकां सांत आंद्रे मतदारसंघान एकूच लागता आनी ओल्ड गोवा फायर डिपार्टमेंट ते ओल्ड गोवा कुमारजुंव्या मतदारसंघाक लागता, आमकां लागता आनी मागीर आमकां हेल्प मागची पडटा पणजेची. सो खंय ना खंय आमकां ते वाडोवपाक जाय, फायराचे पासून जे इक्विपमेंट्स आसा तांकां इक्विपमेंट्स पासून सारके ना. सो हे इक्विपमेंट गेले ते फावट पासून सांगलेले आजून पासून ते आमकां एडवान्स इक्विपमेंट्स आजून पर्यंत तरी दिसना स्पिकर सर. स्पिकर सर, तशेंच आतां टायम बाउंड सर्विसीसाचे अंडर हांव आनीक सांगपाक सोदता, टायम बाउंड सर्विसीसान आमी रेजिडंट सर्टिफिकेट्स ह्योय येता. आतां कितें जाता खूब जाणांक speaker sir resident certificate timely मेळना, डिले जाता. आतां हेजो कारण कितें आसा हो डिपार्टमेंटान सोदपाक जाय, कित्याक खूब फावटी तलाठी आसना, तलाठीक ट्रान्सफर करता जावं तलाठी कितें जाता तांकां एडिशनल चार्ज दिता, ते हांगा मेळना, टायमली मेळना आनी खंय ना खंय ते ऑनलायन एप्लाय केले मागीर फुडलो जो प्रोसेस आसता तो प्रोसेस जावपाक पावना. स्पिकर सर, हेजेर खंय ना खंय डिपार्टमेंटान लक्ष घेवन जो टायम बाउंड डिलिव्हरी आसा ती टायमार करपाक जाय. स्पिकर सर, तश्योच कास्ट सर्टिफिकेट्स, आतां कास्ट सर्टिफिकेट कितें आसा, आतां आमच्या मतदारसंघान जावं आख्खे गोंयभरान खुबशे आमचे एस टी भाव आसा. आतां एस टी भावांक कितें जाता प्रॉब्लम स्पिकर सर, ते प्रायर टू 19 Feb 1968 हेंचे जे डॉक्युमेंट्स आसा, आतां डॉक्युमेंट्स आसा ते मिसमॅच जाता ऑर लिंक जाता. सो हे जे मिसमॅच डॉक्युमेंट्स आसा हे कशे आमी हें करतले, कित्याक हांवें खुबश्यो केसीस आसा, हांव पर्सनली डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून सांगला आनी उलयलां की हे पयलूची घरां ऑलमोस्ट 100 मोर देन 100 इयर्साची लोकांची घरां आसा आनी ते तांकां खंय ना खंय आयज आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाची गरज आसा आनी तेन्ना खंय ना खंय तें सॉल्व जालां, पण हें सगल्यांचें सॉल्व जायना स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता हे तेंचे रिलेटीव डॉक्युमेंट जावं फॅमिली डॉक्युमेंट कितें आसा ते सारकें मेळत जायना, खंय ना खंय डिपार्टमेंटान डेप्युटी कलेक्टरान हें लक्षांत घेवन खंय ना खंय तांकां क्लियरन्स दिवपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच आतां ओबीसीन आमी पळयता, आयज ओबीसीन अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर, खुबश्यो ओबीसी ज्यो समाज सर्टिफिकेट्स आसा त्यो भायल्यांकूय मेळटा. आयज कशें भायल्यांक मेळटा हेजेर आमी तोडगो काडपाक जाय, कित्याक ओबीसी सर्टिफिकेट ही आमचो आमचो रायट आसा स्पीकर सर. आमी गोंयकार म्हणून पर्सन मूळ गोंयकार म्हणून आमचो रायट आसा आनी आमकां मेळोंक जाय ह्यो. आयज कोणूय येता आनी ती समाज सर्टिफिकेट घेता आनी त्यो ओबीसी सर्टिफिकेट करता. हितूनय खंय ना खंय जो डेप्युटी कलेक्टर आसा हेणें सारको स्ट्रिक्टली हें करपाक जाय, इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी सारको चॅक करपाक जाय, थरो चॅकींग जावपाक जाय. थरो मिन्स वितावट चॅकींग तांकां इम्प्लिमेंट करून दिवपाक जायना. कोणूय नायक लायता आनी तो आपणाची ओबीसी सर्टिफिकेट करता आनी आमचो जो रायट आसा, आमचो रिजर्वेशन आसा, ही रिजर्वेशन आमकां मेळना स्पीकर सर. सो हें खंय ना खंय जावपाक जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां आमी येवया जो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो विशय आसा आतां तो म्हणजे लँड फिलींग. आतां लँड फिलींग केसीस आयज गोंयांत वाडत चल्लेल्यो आसा. आतां वाडटा त्यो लँड फिलींग केसीस ह्यो खंय ना खंय कंट्रोल करपाक हो डिपार्टमेंट जो आसा तो सामको अपयशी ठरलो आसा, फेल जालो, टोटल फेलियर स्पीकर सर. आतां the Goa revenue land revenue code आसा, ह्या रुला प्रमाणे हांगा सगळे लँड फिलींग जेन्ना जाली मागीर ती रिकवर करपाक, म्हणल्यार जो लँड फील पासून जालो ना तो रिकवर करून रिस्टोर करपाक जाय आनी नॉर्मल हितून हाडपाक जाय. मात हें स्पीकर सर जायना. हांव तुमकां मुद्दमून सांगपाक सोदता LEQ number unstar LEQ number 105 हितून 105 आमी LEQ अशें आसा लँड फिलींग आनी हिल कटींग. हिल कटिंगाचे मॅटर्स मोर दॅन 1200 हे सिन्स 2018 टू 2023 स्पीकर सर ह्यो केसीस आसा. आतां हितून अशें जाल्लें आसा स्पीकर सर, मिनिस्टरान मुद्दम आयकोपाचें कित्याक 1200 केसीस आसा. डिपार्टमेंटाचे सगळे वयता, मामलेदार वयता, तलाटी वयता, डेप्युटी कलेक्टर वयता, ते इन्स्पेक्शन करता, सायड विजीट करता आनी सायड विजीट करून ते डिटेल दिता, रिपोर्ट करता, रिपोर्ट करता आनी थंय कितें करता ऑफिसान दवरिता. कितें करता स्पीकर सर, फक्त ऑफिसान दवरिता. तेजे फुडें स्पीकर सर कांयच जायना. रिस्टोर म्हणटा आतां तितूनच आन्सर येयलो आमकां speaker sir, no cases are been restored. हो केदो व्हडलो म्हटल्यार आयज तो जो रूल आसा the Goa land revenue code आसा हो कित्याक लागून आसा बूक स्पीकर सर. 1200 केसीस जाता आनी तितूनची एक पासून रिस्टोर जावंक ना अजून पर्यंत. हो एज पर LEQ reply आं डिपार्टमेंटाचो. म्हटल्यार डिपार्टमेंट आसा कित्याक, हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा हे आसा कित्याक, कितें करता ही. आतां हे 5 वर्सांचें सांगलां, हेजे फुडलें कितें आसा कोण जाणा, हेजें चड आसतलें स्पीकर सर आनी ह्या वर्सान आनीक जालां आसतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां ज्यो केसीचो हांव आनी एक उदाहरण दिता. आतां हो खूब गरजेचो उदाहरण आसा स्पीकर सर, कारण हो जो आसा जो इनलिगल लँड फिलींग केल्ली आसा ही आमच्या मतदारसंघान आसा. आतां सांत आंद्रे मतदारसंघान जानेवारीच्या म्हयन्यान मोठ्या प्रमाणान लँड फिलींग जाली पळय स्पीकर सर. हे लँड फिलींग जें आसा हो तुमचोच आमदार बीजेपीचोच जो आमदार आसा हेणें लँड फिलींग केला, तेज्या प्रॉपर्टीन लँड फिलींग केल्ली आसा स्पीकर सर. आनी हेजी कंप्लेन पर्सनली हांवें केल्या. सर्वे नंबर कुर्का जे हें आसा सर्वे नंबर 28/2 ह्या हितून लँड फिलींग केल्ली आसा. ह्यो सगल्यो पेपर कटींग आसा, ऑलरेडी कंप्लेन्स आसा, ही कंप्लेन घातलेली आसा. पण जो लँड रिस्टोर जावपाक जाय तो लँड आजून पर्यंत रिस्टोर जाल्लो ना स्पीकर सर. आनी आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. Speaker sir, I am on my feet. Speaker sir, हांव म्हाज्या फिटार आसा आनी हांव उलयतां. मागीर कोणाक उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी. स्पीकर सर, कोणाक मागीर उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी. एक minute. Speaker sir, ही लँड फिलींग जाल्या आनी स्पीकर सर आमदार लँड फिलींग करता, आमदाराच्या प्रॉपर्टीन लँड फिलींग जाल्ली आसा. आमी कंप्लेन केल्ली आसा, एक्शन जावना जानेवारीच्यान आनी आयचे डेट पासून जंय लँड फिलिंगाचे उदक सगळी माती सकयल येता, 3 केसीस जाल्ले आसा आनी घरांनी मड पावल्लो आसा स्पीकर सर. केला पॉयंट ऑफ ऑर्डर. गेल्या वर्सा ऑगस्ट एंडाक म्हाजी थिंगा जमीन आहा काकरा कुर्का आनी ही जमीन म्हाजी एग्रीकल्चर जमीन. हांवें PVC पायपां म्हाका घातलेली आहा आनी थिंगा एक 2.5 मिटराची रिटेनिंग वॉल आहा आनी ही रिटेनिंग वॉल स्लोपाचे एजीचेर आहा. ही त्या टायमार ऑगस्ट एंडाक पावसान ती कॉलेप्स जाली एक सायड. कॉलेप्स जाताच हांवें 1 सप्टेंबर हांवें पंचायतीक लेटर केली म्हाका ती आसा तशीच बांदपाक दिवची म्हणून. पंचायत म्हणाले ते म्हणाले आमकां लागना, तूं म्हणाले TCP कोस. TCP वयतलो म्हणल्यार आर्किटेक्चर ड्रॉइंग जाय आनी हें कोता म्हणल्यार आनीक पावस येयलो. गेले पाट गेल्या वर्सा लेट पावस येयला आनी हें जाता म्हणल्यार आनीक दुसरी म्हाजो पाट आहलो तोय मोडलो आनी म्हाका कडेन तेजे फोटो आहा, हांवें पळय हाडले. हांव ते प्लेस कोता ऑनरेबल तुमच्या टेबलाचेर म्हाका प्लेस करपाचें आहा. फोटो आहा वीथ पंचायतीक हांवें लेटर केल्या पळय ती ही केन्ना गेल्या वर्सा 2023 पंचायतीक हांवें लेटर केल्ली आहा आनी हें प्रूफ आहा दाखोवपाक की त्या टायमार. Honourable member, what is your point of order? Point of order is he is blaming me that I have done land filling. My mud has gone down. So you place it down on the table of the house. And Yeah, I'll place it down. Place it आनी down. इतलेंच सांगपाचें की जालें, it is done. You put your Yeah. statement on the house. Continue. Speaker sir, जसो आमदार सांगता की रिटेनिंग हॉलाक लागून आपण हें घातलेलें. स्पीकर सर, ह्या प्रॉपर्टीन 28/2 ह्या प्रॉपर्टीन, speaker sir, almost 3800 square meter land filling जाल्या. हायट जी आसा ती 19 मिटर्स आसा. ऑलमोस्ट 3 स्टोरी बिल्डींग म्हटल्यार एक माडाची इतली हायट आसा. आनी कसले भितून सांगता की रिटेनिंग हॉलाक परमिशन घातल्या. स्पीकर सर, हें हें जें आसा ते completely violation, speaker sir. The land revenue code जो आसा तेजें वायलेशन आसा आनी हांगा Honorable member, section honorable member, he has already put it on the play, on No, the. I'll put it on the table because You also order, put it on the table. Speaker sir, Please move आतां ahead. Recent जे जाला तें सांगता स्पीकर सर. ऑलरेडी जो मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केल्ली, कित्याक हो जो आसा ऑलरेडी इन्सिडंट अशें जाल्लें आसा, कंपाउंड वॉल आमदाराक त्या Honorable आमदाराक खबर member, आसतली. Please state your demand. Yeah, my This is demand, demands. My demand is to restore that land. आनी हांगा जेन्ना रिसंटली 18 तारखेक, 18/7/2024 एक ऑर्डर काडली. Now Speaker sir, move forward. आयकोन आयकोन घ्या स्पीकर सर. हांगा ऑर्डर काडलेली आसा की जी लँड स्लायड जाल्ली आसा आनी तितून Point of reports order आसा हा. की तीन Speaker sir. तीन times. Point of order. Speaker sir, speaker sir, disturbance जालें स्पीकर सर. म्हाजो प्रश्न आसा, हांव उलयतां, हांव डिमांड्साचेर उलयतां. You have already placed on the table of the house. Speaker sir. It is okay. Misguide Please करता move लोकांक. Forward. Speaker sir, हांव डिमांड्साचेर उलयतां. It is not Speaker sir, misguiding. It point is of order. It म्हाका is the हेजेर report of the Honorable member. Department. It I is the must- report of I the must also department get which I am opportunity. Please sit highlighting down. On the floor of opportunity house. मेळोंक जाय उलोवपाक. म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी स्पीकर मेळोंक सर, जाय त्याचो उलोवपाक. डिमांडाचो टायम जाल्लो आसा. स्पीकर Honorable sir, member, please म्हाजो sit down. Time आसा. 90 हांव meter हांव आणि उलयतां speaker sir. This is not right. This Sit is not down. Democratic, speaker This is sir. All wrong. Speaker sir, this is not forty democratic. मारूंक I am ना. I am standing on my Please feet. I am state your demand. कितें member. wrong speaker sir, I am उलोवपाक ना talking on the demands. Point of order. Wrong उलोवप सारकें न्हू. क्रॉस the table कशें उलयता तुमकां? क्रॉस the table तांकां कोणूय बंद करूंक आसूं जाय दी. स्पीकर सर. हांव Speaker clear sir, करता. Point of order for misguiding the house. Honorable member, please take your seat. Speaker sir, later on तांकां क्लियर करूं दी, कित्याक हो इम्पॉर्टंट. 50 फॅमिली, स्पीकर सर, 50 फॅमिलीच्या घरांनी माती पावल्ली आसा. घरां केन्ना मोडत नेम ना स्पीकर सर. कसं हें लक्षात घेवपाक जाय. आयज Misguide करता वॉटर लॉगिंग हावसाक. जाल्लें आसा, उदक घरांनी वयता Misguide speaker sir, करता. माती घरांनी आनी येयल्ली आसा. बोरकर. Misguide करता. तुर्का एरियाच्या जो हे गांवकार बोरकर. आसा ते स्पीकर सर, लोकांच्या घरांत कोणाचें Reginald. घर कॉलप जावंक शकता. Kalesh compound Reginald. Wall, speaker sir, दोगांयक मोडलेले उबार आसा. करात. रिपोर्ट दोगांयक केल्ले आसा उबार मामलेदार. करात. हांव personally visit. Honorable member, are you listening to me or do you want to talk? Speaker sir, म्हाजो सर, पळय. डिमांडाचो time. You are not letting anybody speak. उलोवपाक पॉयंट ऑफ ऑर्डर, हय. This is not a platform to make allegations. You have something, This is not an you please allegation. Put it before the Speaker house. Sir, this is not an allegation. I'll table on the floor of the house the Then report please put and the it order which and is please displayed by speak the about your department. Demands. This is the departmental order and department has Yes, sir. given it through the North Goa Maji- district collector. This is not my personal allegations. माझी retaining This is not my personal allegation. This is through the department. This is This is North the Goa demands. district collector, who is the disaster management cell head. Just want to make a point here. If he has refuted his claim, just tell him to make put his papers across and This we is close the- the topic. Close the topic. He cannot Chapter is speak closed. more. Please move ahead. Cannot speak more, Speaker sir. Speaker sir, हे हावजाक मिसगायड करप हे सारकें न्हू आनी लोकांकय Speaker sir, Please sit down. हावजाक कोण मिसगायड करना? Let minister clear it out. Yes, हावजाक point हांव मिसगायड taken. करिना speaker sir. Point is taken. Speaker sir, मिनिस्टरान Honorable येवन member, पळोवपाचें, please थंय move मामलेदार forward. येवन पळयला स्पीकर सर. ना ना, एलिगेशन म्हाजेर येयला स्पीकर सर. हावजाक मिसगायड हांव खंय करता? बोलतात हावजाक मिसगायड करता, चोराच्यो उलट्या तुवें- पंपा हांगा. तुवें चोराच्यो विशय उलट्या मांडले पंपा न्हू. जावपाक जाय. मिनिस्टर तुका स्पीकर सर, reply दितलो. हें कितें नाका जाल्लें स्पीकर सर? हांवें जो डिमांड घातला की 72 आवर्सा भितूर, आयज 18 तारखेक ऑर्डर येयल्या, आयज 23 तारीख जाल्या, 72 आवर्स कंप्लीट जाले, अजून पर्यंत ती रिस्टोर जाल्ली ना लँड. आनी एज पर ऑर्डर जी कलेक्टरान काडलेली आसा, अजून पर्यंत रिस्टोर जावना. हें कित्याक लागून जावना? हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन आनी डिपार्टमेंटा कडेन की रिस्टोर जावची land. 3800 square meter land आनी height 19 square meter आनी हांगा रिटेनिंग हॉल बांदपाक शकना स्पीकर सर. आनी रिटेनिंग हॉल बांदली, आयज तुमी पळयल्या कितले कडेन रिटेनिंग हॉल बांदल्या, सगळ्यो कॉलॅप्स जाल्या आनी हांगा पासून What is your demand, honorable member? I already demanded whatever I have to. So move forward. Speaker sir, speaker sir, म्हाजो जो फुडलो हें आसा तो जो डेमोलिशन जे इनलिगल स्ट्रक्चर जी कोमुनिदाद लँडान आसा. आतां तुमी पळयता आसतले, कोमुनिदाद लँडान कितलेशे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. आतां इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्या तेजेर डेमोलिशन जें आसा तें डेमोलिशन डिपार्टमेंट टायमार करिना. आतां डेमोलिशन डिपार्टमेंट कित्याक टायमार करिना? आमचे कडेन स्पीकर सर एलएक्यू आसा, एलएक्यू नंबर 96, श्री उल्हास तुयेकर आमदारान घातलेली 7/8/2023. आनी हितून स्पीकर सर, सालसेड, सालसेडा सावथ झोन जो आसा, एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमुनिदाद, हांगा ऑर्डरी आसा, डेमोलिशन ऑर्डरी 187. ऑर्डर्स आसा सावथ गोंयच्यो आनी त्याच एलएक्यून रिप्लाय येयल्ली आसा की आजून पर्यंत एकूय डेमोलिशन केल्ली ना, कॅरीड आवट केल्ली ना. आतां हो डिपार्टमेंट जो डिपार्टमेंट म्हणटा की आमी सगळे स्वयंपूर्ण करतले, इनलिगल आसा तेजेर एक्शन घेतले, तर आजून पर्यंत हेजेर एक्शन कित्याक जावंक ना, हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आतां दुसरो तितूनच आनीक आनीक स्पिकर सर एलएक्यू आसा. आतां तितून हांव नको हो डिपार्टमेंट कसो कन्फ्यूज जाल्लो आसा तो की एलएक्यू नंबर 20A Ulhas तुयेकरानूच घातलेलो 19 जुलय 2024. ह्या हितून कितें जाल्लें आसा स्पिकर सर की डेमोलिशन ऑर्डर एकूय इश्यू करूंक ना म्हूण सांगता. आतां 2 एलएक्यू मिनिस्टरान आयकोपाचें, 2 एलएक्यू आसा. एक एलएक्यून सांगता की 187 ऑर्डर्स काडलेले आसा म्हणून, दुसरी एलएक्यून सांगता की एकूय एलएक्यू हें काडूंक ना म्हूण. स्पिकर म्हाका टायम जाय. 25 अर्दे वर जालेलें आहा तुजें. अर्दे वर जावंक ना स्पिकर सर, हांवें अर्दे हांव टायम दवरता हांगा. स्पिकर सर हांवें टायम पळयला, आतां ताणें डिस्टर्ब केला, तो मदीं उठोन हें केला, हांव सारको म्हाजो फ्लोआन वयतालो. Please complete. How can he come please complete disturb me? Speaker sir अजून पर्यंत तेंचेर एक्शन घेतलेल्यो ना. हें स्पिकर सर कळपाक जाय कित्याक डिपार्टमेंट असो मीस इन्फॉर्मेशन जी दिता आनी जावं ती इंटरप्ट जाता, खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय आसली, डेमोलिशन अजून पर्यंत जाल्ली ना स्पिकर सर. तशेंच speaker sir illegal houses and encroachment आतां तितून आनी एक आसा, आतां हितून आनी एक एलएक्यू आसा, एलएक्यू मुद्दम तुमकां दाखोवंक सोदता स्पिकर सर, तितून सेम जाला. आतां illegal houses encroachment, government has not done any survey to identify illegal houses and illegal encroachment in government land. आतां स्पिकर सर एकूय सर्वे जाल्लो ना खंय. आतां इनलिगल सर्वे जाल मिन्स हावजीस खंय आसा तो आतां हितून एलएक्यू नंबर 9C speaker sir हांगा रिप्लाय दिल्लो आसा सर्वे कांयच जाल्लो ना म्हणून. आतां सर्वे कित्याक लागून करिना डिपार्टमेंट? एक तर सर्वे करिना म्हणटा आयडेंटिफाय करपाक एन्क्रोचमेंट कितलो जाला, कित्याक हो रेवेन्यू लँड, हो गोंयकारांचो लँड, हो गोंयकारांचो लँड कोणान खाल्ला कोणान चोरला हें कळपाक जाय स्पिकर सर. हेजेर एक्शन जावपाक जाय, हेजेर एक्शन जायना स्पिकर सर. आयज जाय तशें बिंदास आमचो जागो जो आसा गोंयकारांचो काबार करता, गांवकारांचो जागो आसा तो सोंपयल्लो आसा स्पिकर सर. हेजेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय कित्याक हो रिप्लाय जो आसा हो not satisfactory, हो सॅटिस्फॅक्ट ना कित्याक डिपार्टमेंटान खंय ना खंय एक्शन प्लॅन दाखोवपाक जाय की केन्ना आमी हेंकां जो एन्क्रोचमेंट आसा तांकां केन्ना काडटले. स्पिकर सर जो लँड कॉम्पन्सेशन आसा आतां आमी पळयता फुडलो जो पॉयंट आसा तो लँड कॉम्पन्सेशन. आतां लँड कॉम्पन्सेशन हायवेच्या टायमार आमच्या सांत मतदारसंघात जावं ते शिरगांव पायम, जावं ते आगासायम, जावं ते गोवा वेले हांगा कितलेशे जाणांची जागो गेल्लो आसा आनी लँड कॉम्पन्सेशनाचे पयशे आसा ते आजून पर्यंत मेळिल्ले ना. आतां थंय कितें जाल्लें, थोड्यांनी कोर्टान गेल्ले, हायकोर्टान गेल्ले आनी तांकां लँड एलोकेशन प्लॉट एलोकेशन जातलें, प्लॉट एलोकेशन पासून आजून पर्यंत जाल्लें ना स्पिकर सर. हो तांकां खंय ना खंय बेग्यांच्या बेग्यान हें प्लॉट एलोकेशन आनी जो कॉम्पन्सेशन प्रायस आसा हो बेग्यांच्या बेग्यान दिवचो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा मुंडकारियल मॅटर्स, आतां मुंडकारियल मॅटर्सूय अशेंच जाल्लें आसा, आतां डिले उरल्या आनी आजून पर्यंत क्लियर जाल्लें ना. हांव मुद्दम सांगपाक सोदता एलक्यू नंबर 99 हितून स्पिकर सर अनस्टार एलक्यू नंबर 99 आमी क्वेश्चन मागलेलो की कितल्यो पेंडींग उरल्या. आतां तिसवाडीन आमी स्पिकर सर 173 मुंडकारियर केसीस पेंडींग उरल्या, सांत आंद्रेन 22 आनी आख्खे गोंयभरान 1145 ह्यो मुंडकारियल केसीस पेंडींग उरल्या. हेज्या पयलू स्पिकर सर मिनिस्टरान जापी सांगलेलें की जाता तितले बेगीन आपूण मुंडकारियल मॅटर्स जे आसा ते क्लियर करतलो आनी ताका लागून स्पेशल मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर अपॉयंट करतलो आनी ते क्लियर करून ह्यो बेग्यांच्या बेगीन जावपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच टेंडन्सी मॅटर्स जे आसा हेय डिले जाल्ले आसा, हे काबार जाल्ले ना स्पिकर सर. जे जे इनलिगलिटीज आसा जो हांव एक फायल टेबल करपाक सोदता, इनलिगलिटीज इन सरोला कोमलदाद ही फायल टेबल करपाक जाय. कितल्योश्यो कंप्लेन्स आसा हितून आनी ह्यो कंप्लेनीचेर एक्शन घेवपाक जाय बेग्यांच्या बेगीन स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच एक व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय जो हांव एवरी now and then मांडटा तो म्हणजे रेजिडंट सर्टिफिकेटीक लागून सेल्फ डिक्लेरेशन. आतां मुखेलमंत्र्यान खरें म्हटल्यार हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. आयज गोंयांत कोणूय येता आनी तो गोंयांत येता आनी देंवता, ट्रेनींच्यान देंवलो, बसींच्यान देंवलो, बायकींच्यान देंवलो आनी गोंयांत म्हणटा आपूण गोंयकार म्हणटा, सेल्फ डिक्लेर करता आपूण गोंयकार म्हणून, आनी असो आमी कशें तांकां रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाक शकता? हेजेर खंय ना खंय कायदो हाडपाक जाय, अमेंडमेंट हाडपाक जाय आनी हें काडपाक जाय स्पिकर सर, नाल्यार गोंयकार म्हणटा ते उरपाचें ना स्पिकर सर. आनी हे बेग्यांच्या बेगीन करूंक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आमी इनलिगल वोटींग कार्डाचेर खूब फावटी उरले, ड्युअल वोटींग कार्डाचेर हेजेर स्ट्रीक एक्शन ह्या आमच्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी तेंचे जितले BLO आसा तांकां हें धाडपाक जाय, इन्स्ट्रक्शन धाडपाक जाय की सगळी इनलिगल वोटींग कार्ड कॅन्सील करची म्हणून. स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता की आमचे जी कलेक्ट्रेट बिल्डींग आसा ही कलेक्ट्रेट बिल्डिंगान जेन्ना आमी जी कंडिशन आसा आयज खूब वायट कंडिशन जाल्ली आसा आनी दुरुस्ती करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आतां पर्सन विथ फिजिकली डिजेबल आसा तांकां खंय ना खंय वयर चडपाक बीन थंय कांयच हें ना, म्हटल्यार कशें चडटले हें आतां प्रोसिजर ना. सो तेंय खंय ना खंय आमी इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, जेन्ना आमी जो तलाटी म्हणटा, तलाटींक एडिशनल चार्ज ह्यो दिवपाच्यो न्हू, कित्याक आसा थंय दवरपाक जाय. एडिशनल खुबश्यो चार्जीस दिता आनी ते कामां टायमार करपाक पावना स्पिकर सर. स्पिकर सर, आमी ज्यो थोड्यो आमच्यो बिल्डिंग्स आसा आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघान, जावं ती जीएमसीचे क्वॉर्टर्स आसा, जीएमसी क्वॉर्टर्स सामके डेंजरस कंडिशनान आसा. तशेंच आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हांगाय क्वॉर्टर्स जे आसा ते डेंजरस कंडिशन आसा. सो हेजी रिपोर्ट जो आसा तो कलेक्टरान करपाची आनी हेका डेमोलिशन ऑर्डर हाडची. स्पिकर सर, तशेंच आमी खाजन लँड, स्पिकर सर म्हाका 5 मिनटां टायम दी, हांव कंप्लीट करता. स्पिकर सर 2 मिनटां दिता, 2 मिनटां, 3 मिनटां. स्पिकर सर, आमचे जे खाजन लँड आसा, खाजन लँड आयज खंय ना खंय रिवायव करपाक जाय आनी हे मिनिस्टरा कडेन आमी खूब फावटी उलयल्या, कित्याक टेनंट एसोसिएशन आसा ती ऑक्शनींग करता. आतां ऑक्शन जे मानशांच्यो पावण्यो जाता, ऑक्शन जाले नंतर कितें जाता, मागीर उदक भितर घेवपाचे हे प्रकार खूब जाता आनी कंट्रोल करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. हांव मिनिस्टरा कडेन डिमांड करता की खंय ना खंय आमकां ऑक्शनींग आसा ती particular period of time stop करची पडटली आनी खंय ना खंय आमच्या शेतकारांक शेतां रोवपाक लागून इम्प्लिमेंट म्हणजे फुडाकार दिवपाचो पडटलो, नाल्यार सेम सिच्युएशन जातली आनी शेतां आमची बुडोवन वयतली. स्पिकर सर, जो आमचो फुडलो डिमांड आसा तो लेबर आसा, डिमांड नंबर 52. स्पिकर सर, लेबराचे हितून आमी हेज्या पयलीं खुबशे उलयल्ले आसा, पण हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता, the Goa state migrant workmen regulation of employment and condition of service rules 1982 ह्या प्रमाणे आतां कितलेशे कलिग्स उलयल्ले आसा की मायग्रंट येता तांकां कांय नोंदणी कांय ना म्हूण. आतां ही नोंदणी करपाक लागून हो जो हें आसा, हो रूल आसा, हो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आतां लास्ट टायम हांवें मुद्दमून सीएमाक विचारलेलें आनी तो एक बॉल घातलेलो की इम्प्लिमेंट जाला काय ना. सीएमान सांगलें जाला, सगळें चलता म्हणून. आतां चलता ना, बाकीचे जितले कलिग्स आसा तेंचे रुलींग आमदारूच आसा, तेच सांगता की हें इम्प्लिमेंट सारकें जावंक ना म्हणून. सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान हें करपाक दखल घेवपाक जाय आनी हें करून घेवपाक जाय. स्पिकर सर, आतां प्रायवेट सेक्टरान जेन्ना आमी हें करता, प्रायवेट सेक्टरान आमचे गोंयकार कितलेशे जाण कामाक वचपाक सोदता, आयज थंय कामाक घेयत ना. आतां कितलेशे जाणांनी सांगलें आनी हेजें रजिस्ट्रेशन जावं जे वेलफेअर स्किम्स आसा, ह्यो वेलफेअर स्किमूय मेळना आमकां आनी रजिस्ट्रेशनूय जायना आमकां गोंयकारांक. आयज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजन जे आमी म्हणटा पोगो, नीज गोंयकारांक आयज कामां मेळना, धंदे मेळना. दोतोर चंद्रकांत शेटयेन खूब बऱ्या प्रमाणान सांगलें की आमकां मेळना म्हणून. आयज रुलिंगाचे आमदार सांगता की गोंयकारांक मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा, गोंयकारांक दुसरे स्टेटीन दुसरे कंट्रीन वयचें पडटा. हो कारण कितें आसा, हो कारण आयज खंय ना खंय डिपार्टमेंटान चिंतपाक जाय आनी खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांक ह्या इंडस्ट्रीन कामां मेळोवंक दिवपाक जाय. आयज हालींच जे ड्युरलायनाचे आसले वर्कर्स आसले ते स्ट्रायकाक गेले, तेजे पयलू IFBचे वर्कर्स स्ट्रायकाक गेल्ले आनी रोखडेच भायर काडून व्हरतात. जो हॅरेसमेंट जो गोंयकारांचेर जाता आनी गोंयकारांक भायर उडोवपाक सोदता, हें खंय ना खंय स्टॉप करपाक जाय. आनी लेबर डिपार्टमेंटाचो डेटा हो आजून पर्यंत अवेलेबल ना. आमी एवरी टायम एसेंब्लीन सांगता की डिपार्टमेंटाचो डेटा दाखय, डिपार्टमेंटाचो डेटा आजून पर्यंत मेळना. स्पिकर सर, फुडलो म्हाजो डिमांड आसा तो employment, demand number 60. Speaker sir, आतां एम्प्लॉयमेंट is very important आनी तुमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून गोंय राज्यान खुबशे प्रयत्न करपाक जाय. मात म्हाका तरी दिसना हे प्रयत्न जाता कशें, कित्याक गोंय राज्य हें आज नंबर 1 जाल्लें आसा अनएम्प्लॉयमेंट रेशोन आनी 9.7% जे अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा हो खंय ना खंय आमी खंय ना सगळ्याकून ल्हान राज्य आसून बसून इतलो वाडलेलो आसा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा, एम्प्लॉयमेंटाचो कितले गोंयकार आनी कितले भायले एम्प्लॉयमेंट मेळिल्लें आसा हेजो पासून सारको डेटा हो डिपार्टमेंटा कडेन ना आनी हो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय डेटा प्रोवायड करपाक जाय. आनी गोंयचे यूथ जे शिकलेले आसा, आयज आवय बापूय तांकां शिकयता, तांकां खंय ना खंय आमी कामाक लावपाक जाय. स्पिकर सर, आमी प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन हें मागलेलें आसा. बाकीच्यो स्टेटी सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो रिजर्वेशन दिता प्रायवेट सेक्टरान, बट गोंयच फाटीं उरलेलें आसा आनी गोंय फाटीं उरल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक हांगा काम मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. स्पिकर सर, जो एप्रेंटिसशीप स्कीम काडलेली आसा ते स्किमीन एक लास्ट डिमांड स्पिकर सर, ते स्किमीन खंय ना खंय एक वर्साची आसली, आयज खंय ना खंय वाडोवपाक जाय, कारण ते भुरगे जे आसा ते तशेंच उरलेले आसा आनी तांकां दुसरे कडेन काम मेळटलें म्हणून नेम ना. सो ताका लागून ती वाडोवपाची खूब गरज आसा. स्पिकर सर, म्हाजो लास्ट डिमांड आसा तो demand number 72, science and technology. आतां स्पिकर सर, सायन्स एंड टॅक्नोलॉजीन हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा scientific handling, management and disposal of garbage करपाक. आतां वेस्ट मॅनेजमेंट डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार हो डिस्पोजल जो प्लॅन आसा हो सिस्टमॅटीक हाडपाक जाय आसलो, पूण तो आजून पर्यंत हाडलेलो ना स्पिकर सर. स्पिकर सर, तशेंच जो पॉलिसी जो रिलोकेट स्क्रॅप यार्ड्स करपाक जाय, आतां स्क्रॅप यार्डाचेर खूब डिस्कशन जालें, मात रिलोकेट करपाक लागून आजून पर्यंत पॉलिसी डिपार्टमेंटा कडेन ना. हांव आनी एक क्वेश्चन करपाक सोदता मिनिस्टरा कडेन, जसो राजेश बाबान सांगलें की बायगिणी हो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट, कित्याक सकयल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती आमची सांत आंद्रे मतदारसंघ आसा, हो ट्रिटमेंट प्लांट येतलो काय ना, कित्याक हेजें क्लेरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. मिनिस्टर एक सांगता की हाडटलो म्हणून आनी आमदार सांगता की ना म्हणून. सो हेजो क्लेरिफिकेशन आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, जो व्हेकल्स, ऑल the vehicles जे कॉन्ट्रॅक्टर यूज करता गार्बेज डंप हें करपाक, कलेक्शन करपाक जावं डिस्पोजल करपाक, हे रेजिस्टर आसपाक जाय डिपार्टमेंटा कडेन. हांव स्पीकर सर, रिसंटली आमचो जो आर्ग्युमेंट जालो आनी तितून आमी सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टर अशें इनलिगली डंपींग करता, ही इनलिगली डंपींग आजून जाता आनी आजून व्हेकली चलता. हांव तांकां डिटेल जी आसा ती टोटल दितलो, बट भाटी गांवान जी कंप्लेन आमी केल्ली की माती खणोन, जे कोमुनिदाद लँडीचो माती खणोन थंय हें पुरलेलें आसा, आख्खो डंप केल्लो आसा वेस्ट, तो आजून पर्यंत रिकवर जाल्लो ना. हो बेग्यांच्या बेगीन रिकवर करचो. तशेंच मिरचे गांवांनी सेम जाल्लें आसा. आनी स्पीकर सर, लास्ट जो आमचो डिमांड आसा तो MRF plant जे आसा ते सरकारान हायकोर्टान पासून ऑर्डर येयल्ली आसा की इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आजून पर्यंत सगल्या गांवांनी ते आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्लें ना. हें बेग्यांच्या बेगीन डिपार्टमेंटान करून घेवचें आनी जे आमची एनवायरमेंट आसा आनी आमचो जो नेचर आसा हो प्रोटेक्ट करचो. देव बरें करूं. Praveen Alekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 60, employment. हांव सरकाराचें खूब अभिनंदन करता ते जॉब फेअर दवरून आयज गोवा युथाक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आयज तांकां दिली म्हणून आमच्या सीएमाक आनी तशेंच रेवेन्यू मिनिस्टराक हांव एप्रिशिएट करता. आनी जी पळय पॉलिसी आयज तेंच्यांनी अशीच ती फुडें दवरची. म्हाका दिसता सेम मॉडल असोच मोपा एअरपोर्टाचेरूय करपाची खूब गरज आसा म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक ASDC training centre जें आयज आमच्या मोपा सारके एअरपोर्टाचेर आसा आनी ते भुरगे थंयसर ट्रेनिंगूय घेतात. पूण जेन्ना आमचे भुरगे जॉबाक एप्लाय करता त्या टायमार ते म्हणटा कितें न्यू एक्सपिरियन्स तुमकां आसा म्हणून तांकां ते फाटीं दवरतात. जेन्ना आयज आमच्या मोपा एअरपोर्ट सारको न्यू एअरपोर्ट येयलो जाल्यार भुरगे बी न्यूच आसतले. ताका लागून हेजेर म्हाका दिसता खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी गोवोरमेंटान आपल्या कडेन ह्यो ताब्यान दवरचो जे आयज थंयसर एपोयंट जाता पळय जॉबाक लागून लोकांक घेता, भुरग्यांक घेता, युथाक. ताका लागून एक पॉलिसी अशी करची कित्याक गोवोरमेंटा कडेन तो ताबो आसचो. कित्याक हो आयज एअरपोर्ट आसा तो प्रायवेट म्हणून गोवोरमेंटाचो तेजेर ताबो आसचो. तशेंच आयज आमच्या सगल्यांक खबर आसा कित्याक आयज आमच्या पेडणेकारांनी खूब त्याग केल्लो आसा कित्याक हो एअरपोर्ट येवचो म्हणून. आनी आयज आमच्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळना ज्या कामाच्यो जॉबा सारके, जाल्यार आमकां कांय तो एअरपोर्ट येवनूय कांय फायदोच ना अशें दिसता. ताका लागून म्हाका दिसता सीएम सरान खंय तरी हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आमी एअरपोर्टाचेर आमचे भुरगे ना अशें म्हणना, कित्याक जॉब आमकां आसा, पूण आतां फ्युचर आमचे भुरगे आतां न्यू न्यू ट्रेन जाता तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळची अशें म्हजें म्हणणें आसा. तशेंच आयज आमचें आयुश हॉस्पिटल, आयुश हॉस्पिटल हें सेंट्रल गव्हर्मेंट जाल्यार जेन्ना आमी आयुश हॉस्पिटलान धाडटा तेन्ना ते म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट, जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर सीएमान खंय तरी हें घेवचें. कित्याक जी GSRDC nomination base appoint एक करचो आनी हे सरकाराचे अंडर दवरचे जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसता पळय ते सरकारान त्या हितूनसून घेवचे. Demand number 33, revenue. जे आयज आमचे मुणकार, जे मुणकार आसा, जे मुणकार आसा पूण तांकां एप्रोच रोड ना. आयज तांकां रोडाक लागून खुबशे त्याग करचे पडटा. कित्याक आयज रोडाक लागून लोक आपली प्रॉपर्टी कशीच एक हे पासून सोडिनात. ताका लागून खंयसर तरी एक पॉलिसी अशी करची जे आयज मुणकाराक लागून रिलीफ दिता गव्हर्मेंट, जाल्यार तांकां रोडूय दिवचो आनी रोडाक लागून एक खंयची तरी एक हें करून तांकां रोड, कित्याक रोडाक लागून लोकांच्यो खूब केसी बी आसा, ताका लागून रोडाकूय लागून तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज आमच्या कोर्ट रिसिवर म्हणून आमच्या आमच्या पेडण्या उजरे गांवान ही ओजरे गांव आसा तो कोर्ट रिसिवर म्हणून. आतां कोर्ट रिसिवर म्हाका दिसता आजून कोणाकूच खबर ना हो कोण रिसिवर तो, कित्याक खूब वर्सां जालीं आमच्या ओजरे गांव सारको लोक खुबशे आमचे पॉपुलेशन आसा ओजरे गांवान आनी कोर्ट रिसिवराक लागून आमच्या लोकांक खंयसरूच ते कन्स्ट्रक्शन करूंक मेळना. तेंची घरां कितलींशींच वर्सां जालीं पिडग्याचीं घरां आसात जाल्यार तांकां तेंचें घरूच रिनोवेशन करतलो जाल्यार तांकां ती एनओसी मागता पंचायतीन बसून गेले जाल्यार, जाल्यार तांकां खंय तरी रिलीफ मेळपाक हो कोण कोर्ट रिसिवर आहा पळय ते गोवोरमेंटान खंय तरी हेजो शोध काडपाची गरज आहा आनी जे आमचे लोक आसा तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाचें, कित्याक जे आयज इतले वर्सां लोक आसा तांकां तेंच्या नांवार करून ती प्रॉपर्टी दिवपाची म्हाका दिसता ही खूब गरजेचें आसा, कित्याक हे आमचे लोक आसा ते तेंचे नांवारूय ना आनी तांकां कितें करूंकूय मेळना. ताका लागून खंय तरी हेजेर सरकारान भर घेवपाची, कित्याक हो कोर्ट रिसिवर हो कोण तो ताका सोदून काडपाची खूब गरज आहा आनी आमच्या लोकांक खंय तरी तांकां रिलीफ दिवपाची खूब गरज आहा. तशेंच लँडलेस फॅमिली जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत खुबशे अशे आसा जे आमचे एन्युअल इनकम तेंचे म्हाका दिसता 50,000 अशें आसता आनी ते लोक रेंटाक रावता. ताका लागून गोवोरमेंटान खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी तांकां स्वताचें घर आसचें म्हणून एक खंयच तरी तांकां लायक हावजींग बोर्ड ही तशी एक पॉलिसी काडून पेडण्या सारक्या गांवांत आमच्या लोकांक खंय तरी सपोर्ट दिवचो. तशेंच म्हजें म्हणल्यार म्युटेशन, जे म्युटेशनाक नो ऑब्जेक्शन आसता ते जाता इतले फास्ट तांकां हें दिवचें, कित्याक एका म्हयन्या भितर ती म्युटेशन तेंचें करून दिवचें. म्हाका दिसता तांकां आनी खंयसर हें दवरचें न्हू, कित्याक म्युटेशन आसा ताका 5 5 6 6 म्हयने वर्सांय लागतात. ताका लागून खंय तरी म्हाका दिसता हे आमच्या मामलेदार आनी कलेक्टराक हें करून तशेंच तांकां जाता इतलें फास्ट म्युटेशन करून दिवचें. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारके गांवांत तुमकां खबर आसा जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येयल्लो तेन्ना आमच्या लोकांनी आपले स्वताच्यो प्रॉपर्टी आयज दिल्ल्यो आमच्या मोपा एअरपोर्टाक लागून, पूण तेंचे आजुनूय जे डिमांड आसले पळय पयशे तेंचे आजुनूय प्रॉपर्टीचे आजुनूय मेळोंक ना. ताका लागून आयज एवरी टायम हांव हें सांगता कितें तांकां एक फास्ट ट्रॅक तरी करून जाता इतले फास्ट तेंचे आतां इतले प्रॉब्लम आतां इतलीं वर्सां जालीं जेन्ना गोवोरमेंटाक जाय आसलें त्या टायमार गोवोरमेंटान आयज आमच्या लिंक रोड तशेंच आमचे नॅशनल हायवे तशेंच एअरपोर्टाक लागून जमनी एक्वायर केल्ल्यो त्या टायमार गोवोरमेंटान आपले हें करून जाता इतले फास्ट ते करून घेतलेले, पूण लोकांचे आतां कितले प्रॉब्लम्स आहा ते आजुनूय हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. आतां एअरपोर्ट स्टार्ट जालो, आतां इनकमूय गोवोरमेंटाक जालें स्टार्ट, पूण आजुनूय लोकांक आमच्या रिलीफ मेळोंक ना. ताका लागून म्हाका दिसता गोवोरमेंटान आनी आमच्या सीएमान खंय तरी हेजेर जाता इतली फास्ट एक्शन घेवपाची खूब गरज आहा, कित्याक फास्ट ट्रॅक लास्ट टायमूय सांगलेलें एज आपूण फास्ट ट्रॅक हें करून लायता आनी तेंचे लोकांचे कितें आहा पयशे पळय ते तेंचे सॅटल करून दिता म्हणून. आनी म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा जाता इतलें फास्ट ह्या लोकांक रिलीफ दिवपाची. Thank you. Kedar Naik. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in the House. Demand number 33, revenue. Speaker sir, Mamledar and Deputy Collector Office at Mapsa, Bardez is in bad shape. Speaker sir, corridor outside cabins, जे ऑफिसर भितर बसता ज्या भायर जो कॉरिडोर आसा हो इतलो नॅरो आसता आनी थंय इतल्यो फायली भरलेल्यो आसा की दोन मनीस एक टायमार पास जावंक शकना. Speaker sir, this building has TCP, PWD, Mamledar, Deputy Collector, Civil Supplies, Survey Department, BDO, and many other offices under one roof. There is no place for parking for these offices. ही इतली ऑफिसां आसल्या कारणान थंय इतल्या लोकांची विजीट जाता आनी पार्किंग स्पेस कमी आसल्या कारणान थंय पार्किंगूय सारकी जायना आनी एक बर्डन ह्या म्हापसा रेवन्यू ऑफिसाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. Speaker sir, there is a need to have a independent building for revenue department where good infrastructure and better work environment for staff and visitors, which will benefit everyone. एक स्पीकर सर, नवी बिल्डींग म्हापसा रेवन्यू बिल्डींग जावपाची गरज आसा, जंय इतले लोक एक जाग्यार येता आनी इतलो विजिटर्स एक जाग्यार जाता. एक नवी जर बिल्डींग जाली, म्हाका दिसता थंय वर्क एनवायरमेंटूय बरो जातलो आनी जे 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 कामां थंय जावपाचीं आसा लोकांची, हें बरी स्पिडीनूय काम जातलें. Speaker sir, I request Honorable Revenue Minister to kindly look into this matter, and I'm sure that the able leadership that he has, he will resolve it. Speaker sir, the department should use digital technology to inform the people about their hearing dates. It is often noticed that hearings are cancelled due to the unavailability of the officers at last minute, causing inconvenience to the people traveling from far places. Speaker sir, केन्नाय हियरींग आसता, जावं तें कसली केस आसूं, म्युटेशनाची आसूं, जावं ती आनीक कसली रेलिवंट केस आसूं, स्पीकर सर, लास्ट मिनिटाचेर जेन्ना ऑफिसर कितें काम पडटा, जावं खंय ताका मिटींग अटेंड करपाची आसता, लास्ट मिनिटार ते सांगतात की आयज हियरींग कॅन्सल जालें म्हणून. आनी जेन्ना खुबशे लोक, जे गरीब लोक आसा, ते बसींतल्यान कितल्या पयसच्यान हांगा आयिल्ले आसा आनी लास्ट मिनिटाक तांकां कळटकूच तांकां इनकन्विनियन्स जाता. ते लोकांक परतें वचचें पडटा, परती नेक्स्ट डेटीक परतें येवचें पडटा. So, Speaker sir, some digital system where people can be informed through SMS will benefit the people should be implemented. Because एक सिस्टम जर आमी केली, जर थ्रू एसएमएस जावं एक वॉट्सएप मॅसेज त्या लोकांक गेली जाल्यार तांकां बरें पडटलें. कॅन्सल जाल्या म्हणून तेंची जी ट्रीप जी आसा ही अवॉयड जातली, तांकां इनकन्विनियन्स आसा तें अवॉयड जातलें. Because there is a need to amend the Land Acquisition Act. There are many projects that are stuck or cannot be executed due to the lengthy process. The department should look into the matter and necessary amendments should be made, should be initiated for the benefit of the people. Speaker sir, I like to appreciate the online services provided by the Revenue Department, such as caste certificate, caste renewal certificate, domicile certificate, etc. Previously, people had to make multiple visits to get their work done. Now, due to online services, people can easily access the services at their doorstep, and I really appreciate this work. Speaker sir, पूण हितून एक काम आसा, स्पीकर सर, जेन्ना आमी तलाठी कडेन वता, पंचायतीन गेले आनी तलाठी कडेन जर गेले जाल्यार खुबशे तलाठी, हे म्हाका दिसता 40ूय आमदारांक लागता आनी तांकां नजरेक येतले, खुबशे तलाठी आसा, ऑनलायन जेन्ना सिस्टम जाली तेन्नाच्यान तेंच्यांनी ती अपलोड करपाचें बंद केलें. Speaker sir, some people are uneducated. Some people who are educated have little knowledge of the computers and how to upload the documents. So in this scenario, Speaker sir, जो तलाठी आसा, he directly refuses. तो म्हणटा, भायर वच आनी खंय तरी अपलोड कर. मागीर सर, तांकां त्या लोकांक खंय तरी भायर वचचें पडटा, खंयच्यान तरी अपलोड करचें पडटा आनी हो हे इनकन्विनियन्स आनी त्रास जे लोकांक जाता, ते थोडे लोक म्हणटा की पयलींची सिस्टम आशिल्ली तीच बरी म्हणून. I will give an example. In Pilerne panchayat Talati, I have lot of complaints, Speaker sir. हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नजरेक हाडूंक सोदतां की हे तलाठी जे आसा, हांकां स्ट्रिक्चर्स वचपाक जाय की जर ऑन अपलोड करूंक ऑनलायन कोणाक जायना जाल्यार तेंच्यांनी तें अपलोड करपाची गरज आसा म्हणून. Speaker sir, separate election cell needs to be established, as involving revenue department staff in the election process disrupts the administration and other work of the revenue department. एक स्पेशल, म्हाका दिसता स्पीकर सर, इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. नॉर्मली आमी मामलेदार आनी आमचे सगळे तेंची जे ऑफिसर्स आसा, एलडीसीज आनी स्टाफ, हे इलेक्शन ड्युटीक घालता आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं येता, हांकां कंटिन्युअसली काम आसल्या कारणान इम्पॉर्टंट काम लोकांचें जें आसा हें डिस्टर्ब जाता. सो हेका लागून एक स्पेशल, म्हाका दिसता, इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. With regards to the agriculture tenancy cases, I feel more officers should be designated to dispose the cases swiftly. Currently, all the officers are given various charges, so with multiple duties, disposal of cases take time. Speaker sir, demand number 72, science and technology. Speaker sir, speaking on the Saligao waste management plant, Saligao waste management plant continue to treat garbage from South Goa. Speaker sir, last time आमी नजरेक हाडलेलें की की जाता तितली सावथ गोंयची जी गार्बेज आसा ही सावथ गोवा काकोरा प्लांटार ट्रीट करची म्हणून. पूण अजुनूय पोंडा सारके आनी आनीक वेरियस अदर प्लेसीस त्यो गार्बेज अजुनूय सालिगांव येता. Saligao waste management plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighbouring panchayats. म्हाका दिसता स्पिकर सर, सालिगांवचे लोक जेन्ना हो सालिगांवचे आनी इनफॅक्ट कलांगूटचे लोक. Honorable MLA, 1 minute. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. Aye. And those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, Saligao Waste Management Plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighboring panchayats. आनी म्हाका दिसता त्या टायमार सालिगांवचे लोक आनी कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक एक व्हडलें काळीज दाखयलें. तो टायम असो आशिल्लो की खंयच्याच कॉर्नरांतले आमच्या गोंयचे स्टेटींतले लोक ते आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन हाडूंक दिनासलेले. आनी त्या टायमार म्हाका दिसता एक इम्पॉर्टंट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो गोंयाक लागून भरपूर गरजेचो आशिल्लो, हे व्हडले काळीज दाखोवन सालिगांवच्या लोकांनी आनी कलांगूटच्या लोकांनी ते एम्ब्रेस केलो आनी हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या एरियान हाडलो. I feel Saligao people are cheated and the garbage of the entire Goa is dumped on our heads. Speaker sir, few days back, black colored sludge came down from the waste management plant and entered the compound walls of the local villages. Speaker sir, last year, there was a incident where black leachate contaminated Salmona Spring. Speaker sir, foul smell is the major issue in this area. A proper study needs to be done to how to get rid of this foul smell. There is continuous continuous complaints from the locals regarding foul smell. Speaker sir, आमी इनफॅक्ट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचे ऑफिसरांकूय मेळ्ळा आनी they have assured अस की ते बेगीतल्या बेगीन हेजेर सुटका काडटले म्हणून. फाटल्या दिसांनी लिचड वयरच्या प्लांटांतल्यान देंवूंक लागली, लोकांच्या घरांनी गेली. तशेंच फाटल्या दिसांनी आनी एकदां contamination of Salmona spring. So speaker sir, आमी इतलें व्हडलें काळीज दाखोवन आनी हो प्लांट हाडून जर ही ट्रिटमेंट सावथ गोवाचें ट्रिटमेंट सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवाचें ट्रिटमेंट नॉर्थ गोवा जायना जाल्यार म्हाका दिसता एक इनजस्टीस आमच्या लोकांचेर जातली. सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की तेणेन हितून लक्ष घालचें. I want assurance from honourable minister that South Goa garbage will be treated and diverted to South Goa Cacora plant immediately, and also precautions should be taken by the Saligao Waste Management Plant that such incident should not be reoccurred. Speaker sir, with this I thank Honorable Revenue Minister and I finish my speech. Thank you. माननीय सदस्य Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, demand number 33, revenue. ह्या वर्सा स्पीकर सर म्हाका दिसता natural disaster related to weather अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार it has been the worst year at least आमचे इतिहासान. स्पीकर सर, ह्या वर्सा खूब गरमी जाली आनी ताजे मागीर उटंगराचो पावस पडलो with cyclonic winds. So state disaster management apparatus म्हूण जो आसा, जो मंत्र्यान पयर सांगलो पोस्टमॅनाचें काम करता म्हूण, तो मातसो रिस्पोंड करपाक स्लो जालो. स्पीकर सर, गिमान हीट स्ट्रोक जावपाच्यो केसीस आयल्यो, पूण एक ओकेजनल प्रेस नोट बी सोडली जाल्यार there was very little communication on the ground. Speaker sir, डिपार्टमेंटान एक Goa heat wave action plan म्हूण केलो, तो रिलीज केलो 15 मार्चाक आनी 15 दीस नंतर हीट वेव गोंयांत स्टार्ट जाली आनी तो प्लॅन बी कांय इम्प्लिमेंट करूंक पावलो ना. It was just a cosmetic exercise on paper. Speaker sir, एक इशू असो आहा की हीट म्हणटा ती कितें, गरमी म्हणल्यार कितें, गरमी म्हणल्यार 37 degree Celsius according to these people, आनी ती जर 37 वयर गेली जाल्यार हीट वेव कंडिशन गोंयांत आयलें म्हूण. पूण जे येतात गोंयांत आनी गोंयची ह्युमिडिटी बी आमकां जांकां नवी आसता तांकां दिसता की 37 it feels like 42 43 म्हूण. आज तें एक्यू वेदर बी म्हणून येता. So when you land you see it, it is 37 but feels like 42 43 म्हूण. So basically म्हाका दिसता ताका एक कन्सेप्ट आसता, एक वेट बल्ब टेम्परेचर म्हणून, instead of ambient temperature should be the thing to decide on this, Speaker sir. So पावसान जो डिजास्टर मॅनेजमेंट काम केलां ते, given the limited resources they have and the limited role, their undefined role that they have, I will not criticize them because I feel आमचे थंय बी खूब जाले, लोक मेले, पूण disaster management, South Goa district collector and all have responded. So I don't want to be ungrateful, and whatever that they have done, they have done, but limited resources were there at their command. पूण तांणी ओवरऑल कोऑर्डिनेशन केलां, तें ना म्हणूंक शकना. स्पिकर सर, म्हाका दिसता एक वॉट्सएप हेल्पलायन नंबर जे खूब आमदारांनी उलयलां की तूं एक इन्सिडंटाचो फोटो दाखयता, हें पळय हें घर मोडलां, ह्या जाग्यार मोडलां, आनीक ती तुवें पंचायत मेंबरांक बी मॉक ड्रिल्स आनी ट्रेनींग करून तें करप हें म्हाका दिसता गरजेचें. पूण डिजास्टर मॅनेजमेंट टिमी कडेन सफिशियंट इक्विपमेंट आसा वो ना, आनी ना जाल्यार ते कितें ताजें प्रोविजन करतले, सप्लिमेंटरी डिमांडान मंत्री मागतलो ना ओ ना, हें म्हाका दिसता ताणें डिसायड करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटीन बर्जर पेंट फॅक्टरीचो केस जो उजो लागलो, मायकल लोबोन येदो व्हडलो बोवाळ केलो, ती केस बंद केली. बंद केली म्हळ्यार कितें, उजो लागलो गेलो सगळें, all is well. Speaker sir, जुवारीन pipeline leakage जाल्या, वॉटर टेबल कॉन्टेमिनेट जालां, disaster management committee is refusing to declare that accident as a disaster. म्हळ्यार जुवारी काडटा आनी आपलो इटीपीन घालचे शिवाय डायरेक्ट काडटा आनी दर्यान उदक सोडटा, उदकान नुस्तीं मरतात, नुस्तीं मनीस खाता आनी मे बी मनीस आनी केन्ना तरी उसळटलो. पूण in the mean time we are, our disaster management committee is not willing to say that Zuari has done a disaster. Why? Because Zuari म्हणटे व्हडली सारकी, Zuari is the fountain head of corruption. जुवारीची land deal जाल्यार is the biggest scam in modern Goan history, Speaker sir. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता ते ऑफिसरूय भितात की पाड पडूं ह्यान आनी कित्याक काय म्हण, हे आमचे बापूय आसत म्हणून. स्पिकर सर, अशें हातून म्हाका दिसता की विक्टिमांक न्याय दिवपा खातीर डिजास्टर डिक्लेअर करप हो इम्पॉर्टंट. पयलीं गट्स आसपाक जाय ते डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक की बाबा हो डिजास्टर आनी we are treating it as one. ते सांगत ना तुमी, तुमी आपालिपा करतात लोकां कडेन आनी लोकांक तो इफेक्ट जायत रावता. स्पिकर सर, म्हाका एक राजेंद्र गावडे म्हण ताणें लेटर बरयलें. तो म्हणटा कितें की फॉर एग्जाम्पल आतां पयर पणजे जालें ते भशेन, झाड पडलें, झाड पडलें आनीक मनीस भायर पडलो, चली तें गेलें. आतां अशें धरुया की झाड म्हज्या प्रॉपर्टीन आहा आनी मायकल लोबो कंप्लेन करता की तुजें झाड पडपाचें आहा म्हणून, पूण हांव तें झाड मारूंक सोदना, हांव मारूंकच सोदना, हांव म्हणटा म्हजें झाड हांव मारूंक दिना. स्पिकर सर, हांव झाडां मारपाची केस घेवन हांगा येवंक ना, पूण अशें जावंक शकता की फाल्यां कंप्लेंट आसून पसून तूं जेन्ना झाडाचेर ती एक्शन घेना आनी मागीर डिजास्टर जाता जाल्यार who has to be taken to task is the owner of the tree न्ही. ताजे खातीर कायदो ना. स्पिकर सर, आतां हें नवें जालां, ओझोन लेयर डिप्लिशन जालां, ग्लोबल वॉर्मींग जालां, हें डिजास्टर येवपाचेंच आहा. हे दीस बरे ना, अच्छे दिन कोणाकूच येवंक ना, हें असलेंच जावपाचें आहा फुडें. आनी जे भशेन तुमी दोंगर कापतात, लो लायींग एरिया फिलींग करतात, कन्वर्जनां करतात, गोंय आनी पयलींचे भशेन उरपाचें ना. Speaker sir, we will compare our selves to Uttarakhand. उत्तराखंडान इतले आयले आनी इतले हजार लोक मेले, आमचे तितले मरूं ना, आमचे थोडे मेले, पूण आमचे मेले जे केन्ना मरत नाशिल्ले. ही परिस्थिती स्पिकर सर येतली म्हणून हांव म्हणटा की कायदे करात, कायदे करप गरजेचे. तुमी कायदे हाडटात तुमची स्कॅमां सेटल करपाक. आज एक आनी एक नवें सेक्शन आयलां, 19(1) काय 19(2), 19(2) म्हणून आयलां. स्पिकर सर, कितें 19(2) हें तें. एनिवे स्पिकर सर, आतां एक केस हाडटा हांव मंत्र्याचे नजरेक. एक केस आहा, you have regularised an illegal structure of one Ratindra Bose. There is a case filed by him against him by one Rupesh Bholnekar. This Bose has constructed an illegal hotel in survey number 148/6 of village Nagarshe Palolem, having an area of 196 square meters. Speaker sir, ही हें इल्लीगल स्ट्रक्चर जें हॉटेल आहा तें रेगुलरायज केलें. कोणें रेगुलरायज केलें? एक तुजो डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकार म्हणटा न्ही. आतां कायदो असो आहा की 100 स्क्वेअर मिटर आसल्यारूच ते रेगुलरायज करूं येता. हें सेटलमेंट झोनानूय ना, हें सायडीन आहा. पूण हें कित्याक जालें रेगुलरायज? कित्याक हो रतींद्र बोस म्हणटा तो is the state vice president of the BJP West Bengal, म्हणल्यार VIP status. फाल्यां हांव इल्लिगल बांदलो जाल्यार तें रेगुलरायज जायना, पूण तो वायस प्रेजिडेंट बीजेपीचो वेस्ट बेंगालाचो, तुमचो एक हांगा मास्तर आशिल्लो तो वेस्ट बेंगाला पावला, ताणें फोन बी मारला आसतलो सो दिसता म्हाका, नाल्यार इतलें ताका VIP status कित्याक मेळटा तो म्हाका कळना. स्पिकर सर, आतां अश्यो कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा रेगुलरायजेशनाच्यो, त्यो जायना, पूण हे बीजेपी लिडराचें रेगुलरायजेशन जालां. हें म्हजे कडेन केस आहा, हांव तुका clear cut case survey number सांगला, कोण खंयच्या मनशान सांगलां, हे डेप्युटी कलेक्टराक कोणाची ऑर्डर आयली, कोणें फोन केलो तें इन्वेस्टिगेट कर. वो तुजेर प्रेशर आहा, तुवें फोन केलो ताका तें करपाक, तेंय सांग. स्पिकर सर, मडगांव मार्केटान खूब म्हयने पयलीं एक मेजर फायर जालो. म्हाका दिसता एक डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन रिपोर्ट केलो आनी measures to be taken to prevent such an incident in the future. Speaker sir, म्हजो प्रश्न आहा, कलेक्टरान हाजेर फॉलोअप केला, कितें इम्प्लिमेंट जालां? मागीर स्पिकर सर, आमचो बाब रवी नायक जेन्ना बीजेपीन गेलो तेन्ना ताणें कितें सांगलें, एकमेव कारण आपूण वता थर्ड डिस्ट्रिक्ट जातलो म्हणून. हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट करप रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचें काम. फायनली तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट बी कांय जावना, तो तस्सो आहा. आतां तो जावन मंत्री जावन आतां मंत्री वचपाचो जालो, आज वचपाचो काय म्हाका खबर ना, पूण अशें पेपरार येता, पूण डिस्ट्रिक्ट जायना. आलवारा लँडान गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलां. What is the status of this 2017 amendment? Speaker sir, कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा, पूण त्यो थोड्योच ज्यो आहा त्यो रेगुलरायज जाता सिलेक्टिवली. स्पिकर सर, कोमुंदारीच्या इशूचेर मंत्र्याक एक क्रेडीट दिवपाक जाय की ताणें कोमुंदाद कन्वेन्शन केलें, जें फॉर अ डिकेड जावंक नाशिल्लें. स्पिकर सर, हातून सजेशन आयलें सरकाराक, आनी mainly it is about non functioning or defunct comunidades आनी the need to make full proof measures to curb illegal construction, encroachment on comunidad land, so and so forth. Speaker sir, हें जावपाक जाय 3 वर्सांनी एकदां, पूण हें जालां 30 वर्सांनी. इस्क्रिवांव म्हणटा ते ट्रान्सफर जातात, तांकां एक झोनांतल्यान दुसऱ्या झोनान घालूंक जाय. तूं not within the zone तुमी करता ते भशेन, म्हळ्यार हांगाचो थंय हें कदेल काडून ते दुसऱ्या कदेलाचेर पावलो आतां कांय जायना. करप्शनाचें जें मेन फावंटन हेड आहा तें भायर वचपाक जाय. स्पिकर सर, स्पिकर सर, कोमुंदादींनी एनक्रोचमेंट जे जातात तो एक ऑर्गनायज्ड बिजनेस जाल्लो आहा. सारकें म्हणल्यार एक थोडे दादाज आसतात जे स्लम लॉर्ड कशे जाल्ले आहा. कोमुंदाद जमनी कॅप्चर केल्या, ताजेर घरां बांदल्या, घरां काडून भाड्याक दिल्या. बांदपी मनीस गोंयकार आसता, पूण भाड्यान रावता तो मनीस भायलो आसता. म्हज्या मतदारसंघान पसून पयर जाल्या ती केस तीच. आतां मनीस मेलो म्हणटकर म्हाकाय वायट दिसलां, हांवें तें वायट म्हणलांच, पूण तें घर जें आसा तें नांव आहा एक मूळ गोंयकाराच्या नांवान, पूण भितर जो खोंसलो तो गोंयकार न्ही, तो युपीचो, ताका भाड्याक दवरलेलो आनी गोंयकार म्हणून आमी ताका रिकन्स्ट्रक्ट करूंक दिता. आतां जावं तो एक गोंयकार, तो पसून मूळ गोंयकार, पूण हें अशें जावंक जायना. This creates slum lord. Speaker sir, speaker sir, एक म्हाका लेटर आयलां, 176 विलेजर्स ऑफ शिरोडा, मिनिस्टर हें तकलेन धर, सैनीक स्कूल म्हणटा तें शिरोडा येता म्हणून, आनी हें सैनीक स्कूल बीजेपीचो एक टॉप लिडर promote करता म्हणून. हे जमनीन कितल्योच एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुंडकारियल क्लेम्स आहात. म्हाका दिसता बाब सुभाष शिरोडकाराक खबर आसतलें, कितल्योच क्लेम्स आहा, पूण इतलें आसून पसून ही जमीन कॅप्चर करून हांगा सैनीक स्कूल येता. हें कितें तें हाजेर तूं चॅक कर. स्पिकर सर, आनी एक अशीच म्हाका कंप्लेन आयल्या, एक अनील गांवकार म्हणून, सर्वे नंबर 287/1 नागरशें पालोलें. तो म्हणटा की एक बालकृष्ण नायक गांवकार म्हणटा ताणें in connivance with the comunidade attorney sub divide केल्यो जमनी 18K लागून आसतना 287/2, 287/5 म्हणून केल्यो आनी प्रॉपर्टी काडल्यो विकपाक, त्यो रिकवर करपाक ट्राय कर. स्पिकर सर, मये इवॅक्युएशन इवॅक्यू प्रॉपर्टीचो इशू, प्रोविजनल सनद दिल्या, कितलेच टायम जालो ताका, आतां परमनंट सनद जावंक जाय आनी घरां रेगुलरायज जावंक जाय. They should not be given, they should be given class 1, not class 2 sanads. Speaker sir, मुखेलमंत्री खुबदां तांकां सांगता की इल्लिगल घरां आमी आतां मोडटले म्हणून. ती धमकी गोंयकारांकूच कित्याक दिता ती म्हाका कळना, चड करून ताजे शेजारी आसून. स्पिकर सर, म्हाका एक नॉर्थ आनी सेंट्रल झोन कोमुनिदादीचे स्टाफांनी एक कंप्लेन दिल्ली आहा. की इतल्या वर्सां आमी काम करतात थंय, आमी आतां रिटायर जावपाक आयली पूण आमकां रेगुलरायज करूंक ना. मंत्र्याक तशें काळीज व्हडलें आहा, especially when it comes to employment. आनी ताजी म्हाका एक नोट आहा, 18/11/2022 you have written a note to the North Goa collector to regularise the said staff. पूण ताजेर कितें जालां तें कांय भायलें न्ही, ते आमचे ओन लोक. स्पिकर सर, ओजरी कोमुनिदाद जे आमचे पेडणेच्या आमदारान उलयलां, तांकां ती कोमुनिदाद रिवायव करपाची आहा. लाखांनी स्क्वेअर मिटर गांवकारी जमीन थोड्या मनशांनी ग्रॅब केल्ली आहा. एक स्पेशल कमिटी करूंक जाय जी land has to be taken back. Speaker sir, Ozari land ownership issue म्हणटा तो हो रिजॉल्व जावपाकूच जाय. लँड एक कोर्ट रिसिवराच्या नांवान रजिस्टर्ड जाल्लें आहा आनी तो म्हणटा सगळो गांवूच आपलो म्हणून. म्हळ्यार गांव बी म्हळ्यार तो विश्कांत पेडणे जाल्लो. पयलीं ते व्हडले भाटकार म्हणटा ते ताजे वयर कोण नाशिल्ले, पूण सगळो गांवूच ताजो. ताजेर स्पिकर सर, एक आमचे फ्रिडम फायटर दत्ताराम आत्माराम देशपांडे म्हणटा आनी 1964 पुस्तक पसून बरयलां. पुस्तक कितें म्हणटा की हे इशूचेर म्हाका दिसता एक हावज कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जावंक जाय, सरकारान इन्वेस्टिगेट करूंक जाय आनी एक कमिटीचो रिपोर्ट घेवंक जाय. थंय स्पिकर सर, आमचो एक गांवकारी म्हणून गोंय गांवकारी म्हणतो किशोर नायक गांवकार, गांवकारी किशोर नायक गांवकार म्हणून एक सिनियर जर्नलिस्ट आहा, तो हे इशू घेत आहा आनी ताणें म्हाका ब्रिफूय केल्लें आनी म्हाका दिसता तो फॉलोअपूय करता आनी तो पळयता बाबा हे उलयतात काय ओगीच आयकून कांय तोंड बंद बसतात काय म्हणून. म्हाका दिसता स्पिकर सर, आतां ही कोर्ट रिसिवराची फॅमिली जमीन डिमार्केट करून विकपाक सोदता. सो मंत्र्यान बेगीन उठपाक जाय आनी हांव एक डिमांड करता की एक रिटायर्ड हाय कोर्टान कमिशन एपॉयंट जावचें to investigate the same. Speaker sir, अडवळपाळाक land scam जाल्लें म्हणून हांवें गेल्या एसेंब्लीन इशू काडिल्लो. म्हाका मंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण इन्क्वायरी करतलो आनी एक्शन घेतलो, अजून मेरेन ताजेर कांयच जावंक ना. स्पिकर सर, दवर्ली कोमुनिदादीन केशव वारीक म्हणटा कोमुनिदाद ऑफ लोलयें काणकोण, सॉरी, ताणें म्हाका एक लेटर बरयल्लें. तर तो म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेटर मेळना, आतां तुमी एडमिनिस्ट्रेटर ट्रान्सफर केल्लो आहा म्हणटकर may be things will improve, पूण डिविडंड जोणकारांक मेळूंक ना, शॅर होल्डरांक खूब वर्सां जालीं आनी फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट म्हणटा तें दिश्टी पडटा. स्पिकर सर, नॉर्थ गोवा कलेक्टरेटार जर गेलो जाल्यार delay in disposing mundkarial tenancy partition mutation cases चालूच आहा. कितें तें time bound delivery of services म्हणटे ते फक्त पुजा शर्माकूच आसता, त्यो आमच्या गोंयकारांक नासता. ही कंप्लेन हांवें न्ही पूण तुमच्या आमदारान मायकल लोबोच्या बायलेन पसून काडिल्ली आहा. स्पिकर सर, एक नितीन यशवंत पालेकार म्हणून पाटेकार म्हणून ताणें म्हाका बरयलां की डेप्युटी कलेक्टराचो स्टाफ आनी मामलेदार ऑफिसाचो स्टाफ 22 वर्सां जालीं ट्रान्सफर जायनासतना आहा म्हणून पेडण्यां एकूच जाग्यार आहा, 22 वर्सां ट्रान्सफर जालो ना. मंत्री ट्रान्सफर जाले कितलेच, पार्ट्यो जाल्यो कितल्योच, पूण ते थंय आहा, ते सामके हे जाल्या थंय कितें जाग्याचे. आनी स्पिकर सर, ते इतले एरोगंट जाल्या आनी डिस्कर्टियस जाल्या की तांकां ते कोणाकूच कॅर करना. ते म्हणटा मंत्री येतलो वतलो पूण आमी आसतले. म्हाका हांव मागता स्पिकर सर की हाजेर कितें तरी मंत्र्यान पळोवचें, तांकां मातशें हालय थंय, नाजाल्यार तुजें your writ will not touch those this in Pedne deputy collector mamlatdar office, they are all there for 22 years it seems. Speaker sir, एक फास्ट ट्रॅक कोर्ट म्हणून केल्लो टेनन्सी केसीक पेडण्यां, हो फास्ट ट्रॅक कोर्टान जज ना 3 वर्सां जालीं. फास्ट ट्रॅक जस्टीस दिवपाचें आसलें, जजूच ना 3 वर्सां जालीं. स्पिकर सर, अशें आमचें हें सरकार, कळ्ळें तुका न्ही? हो कितें कसलो सरकार हो? सबका साथ सबका विकास. कोणाचो विकास हो? जुईजूच ना थंय कोर्टान, 3 वर्सां जालीं. खंयचो कसलो न्याय दितले तुमी स्पिकर सर? स्पिकर सर, आनी एक म्हाका केस आयिल्ली, एक रंगनाथ काळे परब म्हणून विर्नोडा पेडणे, तो म्हणटा आपले एक प्रॉपर्टीन व्हडली कोणें तरी बांय मारली. ताणें कंप्लेन फायल केली डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. डेप्युटी कलेक्टरान कांय केलें ना, तो कोर्टान गेलो. कोर्टान 6/2/2024 हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें डेप्युटी कलेक्टराक 3 म्हयन्यान केस डिसायड कर म्हणून. डेप्युटी कलेक्टर ट्रान्सफर जालो. 14 जून 2024 डेप्युटी कलेक्टर आयलो शिवप्रसाद नायक म्हणून आनी कंप्लेन केल ताजेर न्ही, ताजें भाट जें कोणें खालां ताजेर न्ही, खाला ते मनशाच्या फावरादान दिलें. म्हळ्यार जो कंप्लेन करता तो रॉंग म्हणून, आनी जो खुणून बांय करता मारता दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन तो सारको म्हणटा डिसायड केलें. Speaker sir, पयलें issue for which you can take immediate action and chief minister also should take it. One deputy collector has no right to take a decision on another deputy collector. It has to go to the collector. He has no powers to review an order by his predecessor. He passed an order. This guy comes and passes an order overruling him. So that means this guy has become a real dada. Speaker sir, ना हाजेर म्हाका म्हाका दिसता you have to investigate the matter and look into this. Speaker sir, हांव एक जनता दरबार पेडण्या घेतिल्लो आनी सगळे म्हणटा पेडण्या म्हणटा तें इंजीन ऑफ ग्रोथ म्हणून. आतां फुडें सगळें पेडण्याच जावपाचें आहा म्हणून. स्पीकर सर, सरकारान जमीन एक्वायर केली पूण टेनंट जे आहा ते टेनंटांक कॉम्पेन्सेट जावंक ना. एक केस हांव तुमकां सारकी क्लियर सांगता, 78/0 in Pedne revenue village, 6450 square metre acquire जाले, 98 लॅक्स काडून दवरले टेनंटांक दिवपाक, पूण टेनंटांक 1 रुपया मेळूंक ना. डॉक्युमेंट ज्यांनी क्लियर करूंक ना पळय न्ही तांचेच पयशे मेळूंक ना. ज्यांनी डॉक्युमेंट क्लियर केला ते सगळ्या जाणांक पयशे मेळ्ळे. क्लियर म्हळ्यार कितें? What is clear म्हळ्यार आतां टेनन्सी, तेजी टेनन्सीची ऑर्डर आसची ना तेज्या कडेन. टेनन्सीची ऑर्डर आसली जाल्यार तेजे पयशे मेळटले आसले. ना, एक स्पीकर सर, एक मंत्र्यान चीफ मिनिस्टरान हें तकलेन धरूंक जाय की 18K section जेन्ना हाडलें कसेल त्याची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकारान जेन्ना हाडलो, it was the first land reform. Tenant became deemed owner. अरे बट टेनन्सीची ऑर्डर जाल्ली आसपा जाय. सारकें आहा, टेनंट बिकेम डीम्ड ओनर. आतां तुमी कितें म्हणटात, भाटकाराची एनओसी हाड, कित्याक भाटकार ताका कॉन्टेस्ट करता म्हणून. अरे भाटकाराची तर एनओसी, भाटकार कित्याक दितलो ताका? भाटकार दिवचोच ना आनी टेनंट थंय कुसून मरतलो. तुमी ताजेर रस्तो बांदलो, तुमी एअरपोर्ट बांदलो, ताजे पयशे ते कुसतात पूण ते टेनंटाक मेळना. आमी स्पीकर सर, डिक्लेअर टेनंट जर आसत जाल्यार तेजे पयशे तांकां दिल्या. तेणी केस जी आपल्या कडेन आसा तो डिक्लेअर केल्लो जर टेनंट आसा जाल्यार तूं दी, आमी ताका पयशे दिता. ना, तूं भाटकार, हांव मुणकार. हांव भाटकार न्ही, तूंच. हांव मुणकार रे तुजो. हांव टेनंट, हांव टेनंट. खंयच ना, तूं भाटकार. सगळे प्रॉपर्टी तुजे कडेन, हांव टेनंट. तूं व्हडलो भाटकार. स्पीकर सर, हांव टेनंट डिक्लेअर केलो, तूं तुवें म्हजेर केस घाली की ना तूं टेनंट चुकीचो लागलो म्हणून. तूं आतां कितें म्हणटा म्हाका की तूं डिक्लेअर ना, पयशे काडून आमी कोर्टान दवरतात. अरे पयशांचेर तुवें रस्तो बांदलो, रस्त्याचेर तुवें एअरपोर्ट केलो, एअरपोर्टाचेर लँड एक्विजिशन जावन एअरपोर्ट वयर आयलो, सगळें जालें पूण तांकां पयशे मेळना. ते तशें आहा तेंची स्थिती. हाजें सोल्युशन कितें, तोडगो कितें, तोडगो कितें सांग म्हाका. स्पीकर सर, आमी केसीस एक्सपडायट करता सगळ्यो. कश्यो कश्यो करतलो तूं? एक कॉन्क्रीट हें दी. कॉन्क्रीट म्हणजे ज्याची ऑर्डर आसा पेडणे खातीर म्हजे वोटर न्ही, पेडण्या खातीर, पेडण्या खातीर ज्याची ऑर्डर आसा पळय न्ही, 18K it is 18K ज्याची ऑर्डर आसा पळय न्ही तेज्या हातात ताका आमी पयशे दिता. ना म्हणजे तें कितें कर, तूं एक स्पेशल मनीस एपॉयंट कर ह्योच केसी पळोवपाक. कित्याक हें कितें जाला न्हू, मेन हायवे पोलें टू तुजें हें तें कितें तें पत्रादेवी सगळे रस्ते जे केला सगळ्यांचे दोनूय सायडीन. आतां तुवें नवो रस्तो पयर केला, नितीन गडकरी येवन केला, same case, people's lands have been acquired आनी तांकां कांय मेळूंक ना. पयशे दवरल्या तुमी, ना न्ही हांव म्हणना पयशे दवरूंक ना, पयशे दवरल्या पूण पयशे पावूंक जाय न्ही, ते मनशाक मेळूंक जाय न्ही रे. This dispute is land owner and tenant रे. स्पीकर सर, एक म्हाका उल्हास आरोलकार म्हणून ताणें एक लेटर बरयलां की देऊळवाडा म्हणटा थंय पार्शें एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो प्रोजेक्ट येता आनी ताका लँडलॉक केल्लो आहा. पळयात speaker sir, don't keep anybody landlock. Landlock properties is a major issue in Goa. Speaker sir, म्हाका एक बाबानी साळगांवकार आनी मनोज चोडणकार म्हणून कोळवाळे आनी एक लेटर बरयल्लें आहा. सर, तो इन जनरल कितें आसा पळय specific, specific it is particularly खंयच्या मनशाचे, दीस platform is not for the individual न्ही. तूं कशें आसा पेडणेकारां खातीर म्हटलें. It is एक मिनीट, एक मिनीट स्पीकर सर, हांव कित्याक घेता तें सांगता हांव तुका. कित्याक घेता म्हणटा ना तो विचारतलो की तूं हें कित्या वयल्यान उलयता, जनरल उलयता मरे तूं म्हणून. पूण हांव स्पेसिफीक सांगता तुका, कोणाचें म्हाका लेटर आयलां तें, खंयच्या मनशाचें लेटर आयलें तें लेटर हांवें नांव घेवप सारकें न्ही, पूण तुका हांव करता कितें, तुका ही संवय आहा ना. Specific case speaker sir, 1.52 lakh square metre जमीन आहा, 18K लागिल्ली आहा, ही सब डिवायड जावन युपी आनी बिहारच्या लोकांक विकता. हो इशू न्ही, हो इशू घेवप न्ही. एग्रीकल्चर टेनन्सी कित्याक दिल्ली? कसेल त्याची जमीन, तुका जमीन दिल्या तुका कसपाक, सब डिवायड करून दिव विकपाक न्ही. ती विकतात, विकता कशी, विकता कित्याक? तुका 49.6 आशिल्लें म्हज्या वेळार, आतां 49.6 फ्री जालां. Sub divide sub division of agriculture properties बिंदास चालू आहा तुमच्या हातून. कोण स्पीकर सर हें करता? सो ह्यो खबऱ्यो म्हाका सांगू नाकात तुमी. I also know. आनी in this property incidentally belongs to the Comunidade of Colvale. I am bringing it to the notice here because it belongs to the Comunidade. 18K लागल्या आनी 18K लागून सब डिविजन जाता आनी हे हांकां विचारलें म्हूण हांकां कांय कळचें ना तें. आतां ताजेर इन्क्वायरी कर ना म्हणटा तूं निलकंठ आ सेल did मरे कोमुनिदादीची प्रॉपर्टी न्ही. स्पीकर सर, हे सगळे म्हजे म्हऱ्यान जे येतात ते तुमी रुलींग पार्टीच्या आमदारांचे कोंत्र मनीस आसतले. तांकां बेकार ते रस्तात हें जर म्हणलें आमी जाल्यार हांगा एसेंब्लीन ओपोजिशन बेकार आनी रस्तात जाले. स्पीकर सर, आतां आनी एक केस सांगता हांव. बाब शिरोड सुभाष शिरोडकाराक लागता. मांडवी रिवर पॅलेट म्हणून कंपनी आहा, ती आतां थंय पॅलेट्स हाडटा, कोक व्हरता ती. स्पीकर सर, फूल रस्त्यार पडटा हें आनी लाँग परमीट व्हेकल जी आहा ती सगळीं भायले चलयतात. आतां हो इशू काडपाचो काडपाचो न्ही, कित्याक आमकां कायदो एक आहा, तांकां कायदो दुसरो जावंक शकता. आज म्हाका एक रिपोर्टरान मेसेज घाली की अडानी घेवंक सोदता म्हणून आनी कोण सरकार पडचो ना म्हणून हातूंत. पूण अडानी न्ही तें, it is a company based in Orissa. I don't know whether they are being bought by him, but he speaker sir position आहा and it's becoming a danger to people. So what they you have to do, you have to tell them to cover the vehicle, restrict the speed to 40 kilometers per hour in that Shiroda Bori section, enforce the central locking system there so that there is no spillage of pellets. हें करचें पडटलें speaker sir. Collector south should act in this and I will follow up on this matter speaker sir. I will follow up. अरे what you mean आवयस? ओके जाला ना आवयस न्हू. स्पीकर सर, एक हें आहा की एक मॅकॅनिजम आसपाक जाय की सेल did registered जातकर म्युटेशन ऑटोमॅटिकली जाता. हें स्पीकर सर जायना, हें सगळ्यांनी हें करून सांगिल्लें आहा. स्पीकर सर, आनी एक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. RTI जे घालता केपेंच्या मामलेदारान 51 रुपीज पर पेज लायिल्ली आहा. एक मनशान म्हज्या म्हऱ्यान सारकें येवन केस सांगल्या की आपल्यान RTI घाली एज पर the हें स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन 2 रुपया पर पेज आसता. हे हांगा सगळे 51 रुपीज पर पेज मारतात. पूण कितें म्हळ्यार तुमकां कायदो लागना, सरकार ऑफिशियली फटोवंक शकता गोंयकारांक. स्पीकर सर, हो सिरियस इशू आनी this is a violation of the RTI act. 2 रुपयान पर पेज तुका मेळपा जाय, थंय तुका केप्यांक 51 रुपीज पर पेज मारता. ही म्हजे मामलेदार केपें 51 rupees per page. Speaker sir, आदवोगाद आहा जे कोर्टांनी कलेक्टर ऑफिसान बी काम करता, ते म्हणटा आमकां एक रूम एलॉट केल्लो, तो रूम दिसता तुमी आनी खंयचे पर्पजाक घाला. Speaker sir, toilet renovation in South Goa तुवें इन्स्पेक्शन केल्लें मिनिस्ट्रान, ताजे फुडें व्हडलें कांय जावंक ना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, सावंड परमिशनाक एक सारकें व्हडलें कोम्प्लिकाद इशू आहा. मार्च ह्याच म्हयन्यान ह्याच वर्साक मार्चान मुखेलमंत्र्यान एनावन्स केल्लें की रिलिजियस आनी domestic events up to 100 people in temples, churches and private areas will not require licence म्हणून. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्याक याद आहा जाल्यार नकळो हांव, सारको तुजो स्टेटमेंट आहा एक्झॅक्ट तुका सांगता. मार्च 2024 रिलिजियस आनी domestic events up to 100 people in temples, churches or private areas no longer require permission. हें कसलेंच नोटिफिकेशन तुजें येवंक ना, खंयचेंच इन्फॉर्मेशन कलेक्टरांक ना आनी ते 100 फावटी तुका मारूंक लायता हें सादें परमिशन घेवपाक. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांवें सांगलां तुका आतां की land lock properties, motorable access, हें basically I don't want to repeat things again. लेबरान इतलेंच सांगूंक सोदता हांव स्पीकर सर, 2019-20 2010 कोटीचो कॉर्पस आशिल्लो building and construction workers welfare board म्हणून, तो आतां 2023-24 550 कोटी रुपया जाल्या. In between labour gate scam म्हणून आमी काडलें की पंच आनी सरपंचांक वांटून उडयलें, पूण तेन्ना कोवीड आशिल्लें. आतां ते पयशांचें कितें जाता, ते कितें जाता ती मातशी परिस्थिती सांगची मंत्र्यान. स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे आहा, चड करून प्रायवेट सॅक्टरान कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे घेतात तांकां हें ना, कितें बस फॅसिलिटी ना, लीव फॅसिलिटी ना, मेडिक्लेम ना. So they have become sort of slave labour, speaker sir. आनी ही परिस्थिती चलता भरपूर. आनीक एच आर डिपार्टमेंट आसता, पूण कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक आपले इश्यूज एड्रेस करपा खातीर कांय तांकां एवेन्यू नासता आनी एच आर म्हणटा ते अनरिस्पॉन्सीव आसता. सो म्हाका दिसता, contract workers in the private sector हाजें मंत्र्यान इशू हो तकलेन धरूंक जाय. स्पिकर सर, आज जाल्लें कितें आहा, वेर्ना बी एक मनीस येता, धरया महाराष्ट्रांतल्यान येता, नाजाल्यार धरया तामिळनाडू हातून येता, खंयचो, आंध्र प्रदेशाच्यान. तो येता, तो मॅनेजर पोजिशन घेता आनी तो सगळे गोंयकारांक क्लियर करता आनी तो सगळो आपलो गांव आहा तो गोंयकार करूंक सोदता. ते सगळ्यांक हाडटा तो आनी ते मागीर गोंयकार जातात. ही परिस्थिती, स्पिकर सर, सारकी रॅम्पंट चालू आहा आनी ताका सोल्युशन कांय ना, कित्याक मॅनेजरियल पोजिशनान तो बसला आनी ताजे गांवाचे लोक सगळे कंपनीन आहा आनी आमचे गोंयकार अनएम्प्लॉयड आहा आनी आमचे गोंयकार second highest unemployment rate in the country. ही परिस्थिती, स्पिकर सर. आतां ड्युरालायन म्हणून हांवें एक इशू मंत्र्याच्या फुडें हाडिल्लो. 46 workers have been retrenched overnight after working for 26 years. Speaker sir, 10 ते 26 वर्सां तांणी काम केलें, पूण धपक्याक फ्रांसीक तांकां उडयले. Levinson Martin is not a bad officer. तो गोंयकार, काळजान गोंयकार. पूण हे ऑफिस, हे जे लोकांक हाडल्या, रिप्लेसमेंट केल्या, ते हैदराबादचे, सगळे हैदराबादचे. कंपनी हैदराबादची, बिजनस बरी करता, पूण गोंयकार भायर. स्पिकर सर, हाका कितें, what is the हें सोल्युशन? आनी पयर मंत्र्याक विचारलें, मंत्री म्हणटा तांचें सेटलमेंट चालू आहा. आतां हांव परतो तांच्या म्हऱ्यान गेलो. ते सांगतात सेटलमेंट बिटलमेंट कांय ना. तांचे मॅनेजरियल पोजिशन जे कोण आसा ते सांगता, जाय जाल्यार वच, कोर्टान वचा म्हणून. ते तांकां दादागिरी करतात म्हणून. ही परिस्थिती आहा ड्युरालायन कंपनीची, स्पिकर सर. फार्मास्युटिकल कंपनींनी अशीच परिस्थिती जाल्ली. दोन कंपनी, स्पिकर सर, सगळ्यांक भायर उडोवपाक लागले. हें काय हें कितें, ते एडवर्टीजमेंट घालपाक लागले भायर वचून. आमी बोवाळ केलो, चीफ मिनिस्टर इंटरवीन जालो, तांणी एक पेपरार एड घालो, because of the intervention of CM आमी तांकां आतां गोंयांत घेता म्हणून. चीफ मिनिस्टरान हें केलें, डिक्लेर केलें. कितें डिक्लेर केलें? की आपूण एक पॉलिसी हाडटलो. पॉलिसी कसली हाडटलो? गोंयकारांक गोंयांत नोकरी मेळपाक प्रायवेट सेक्टरान. तो हाडटलो काय ना तें सांगूंक जायना, कित्याक असले खूब स्टेटमेंट काडटात आनी मागीर फुडें कांय नासता, तें पोके स्टेटमेंट. म्हणून I am forced to move that bill again. I don't know the constitutional validity of that bill, पूण 80% Goans in the private sector जावचें हें हांवें परतें मूव करचें पडलें हे कारणा खातीर, स्पिकर सर. स्पिकर सर, आमी खूब डिमांड करताले आनी तुमचो डिपार्टमेंटूय लागला आसतलो फाटल्यान. तांणी कितें केलें की तुमकां डेटा दिलो एक खेपे. डेटा कितें सांगता, स्पिकर सर? 2914 कंपनींनी डेटा दिला गोंयच्या सरकाराक. 1,28,956 employees registered जाल्ले आहा लेबर डिपार्टमेंटान. तातूंत 44,978. अरे राव मरे, हें नाका तुका? हें गोंयकारांचो फुडार हो. 34% गोंयकार आहा. 5 मिनटां सोंपय. जाल्यार 5 मिनटान सोंपय. हांव आतां सोंपयता. तूं जर प्रॉब्लेम सोंपयता जाल्यार हांव आतां सोंपयता. म्हाका ओगी उलोवन उड्ड्यो मारपाच्यो ना. हांव काम करपाचो ना थंय लेबर म्हणून प्रायवेट सेक्टरान. तुमी सिरियसनेस घेना हातून. हांगा टायमपास वेपार हांगा चलता. When we are talking about employment, future of Goans, you are taking it lightly. 5 मिनटान सोंपय कितें? स्पिकर सर, 34% गोंयकार आहा म्हळ्यार कितले पर्संट भायले जाले, सांग आतां म्हाका. 66% भायले जाले. 66% भायले आहा, 34% गोंयकार आहा प्रायवेट सेक्टरान. हे हे फिगरान तुका वायट दिसना? काळजाक तुका टक्क जावंक ना मातशें? नाजाल्यार तुजें गोंयकारपण चॅक करचें पडलें. स्पिकर सर, एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आशिल्ली, टास्क फोर्स कमिटी म्हणून केल्ली. रोहन खंवटो मंत्री आसतना तांणी केल्ली, 3/6/2019. जेनिफर मोन्सेरातान मिटींग घेतली 29/10/2019. करंट मंत्र्यांनी घेतल्यो दोन मिटिंग्यो 2019. म्हाका दिसता बऱ्यो थोडीं सजेशनां इंडस्ट्रीनूय दिल्लीं आहा, पूण इम्प्लिमेंट कांय जावंक ना. मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें कायदो हाडटलो म्हणून हांव परतो परतो याद करता आनी हांव रावलां. हें सेशन बरें आहा. हें कितें, this is just the second week and the second day, so बरें फुडें आहा, स्पिकर सर. सो हाजेर खंयच्यो ज्यो कंपनीज येता हातूंत गोंयकारांक प्राधान्य मेळचें हो आमचो फोकस आसपा जाय. हांवें मांडवी पॅलेट कित्याक काडला, स्पिकर सर? थंय ओरिसा आनी बिहारच्या लोकांक एम्प्लॉय करतात, गोंयकार ना थंय. ट्रान्सपोर्टेशन तांणी घेतलां, सगळें तांणी कॅप्चर केलां. सो जे म्हजे म्हऱ्यान ते सिमेश्वर नागरीक समिती म्हणून आयल्या तांचो इशू काडप ना हांवें? सांग म्हाका स्पिकर सर. स्पिकर सर, हें अशें जालां की कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमानूय सेक्युरिटी ना. आतां एक मेजर इशू घेता हांव आनी मागीर तुजें सोंपयता. दोन इश्यूज आज पोस्टल जॉब आयल्या. Speaker sir, 76 post of Gramin Dak Sevak आज आयल्या. आयचो पेपर हो फ्रंट पेज. हे 76 पोस्ट ते म्हणटात की will postal jobs, will Goan stand chance to stamp their place? Speaker sir, हे डबल इंजीन सरकारान सांगिल्लें की आमी आमचें गोवा सर्कल करतले म्हणून, आनी डबल इंजीन सरकार आसा. आतां मेरेन आमी महाराष्ट्र सर्कलान आसात. सो गोंयचे पोस्ट जे आहा ते महाराष्ट्राचे लोक घेतात. मागीर तांकां कळना इजोर्सी म्हणटा कितें, ओ कुर्का म्हणटा कितें, ओ काणका म्हणटा कितें. ते घुसपतात आनी ते काडटात आनी आपल्याक ट्रान्सफर मागतात बॅक टू महाराष्ट्रा. सो जाता कितें स्पिकर सर, ओ ते सोडटात जॉब. कोंतान गोंयकाराक जॉब मेळना. सो गोंयकाराक जॉब मेळटलो जाल्यार कितें करचें पडलें स्पिकर सर? एक इंडिपेंडंट गोवा पोस्टल सर्कल म्हणटा जावपाक जाय. हो इशू हितरक्षण मंच म्हूण तांणी घेतिल्लो. तुजो गोवा can आतां रोलंड मार्टिन्स घेत आहा आनी हे गिलेर मालमेत म्हण ताणें हो इन डेप्थ आज इशू गोवनाचेर बरयलेलो आहा. स्पिकर सर, हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन, हें डबल इंजिनाचो पावर आतां दाखय, नाजाल्यार आमी जो निवडून धाडला पळय एम पीक, ताका आमी प्रश्न घालूंक लायतात की बाबा हें जातलें काय म्हणून. ते आतां टायम जालो रे ताजो सोंपलो, म्हाका खबर ना. नाजाल्यार आमी we will ask him at least विचार म्हणून की गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें आयलां काय म्हूण तुका इंडिपेंडंट गोवा सर्कल करपाक. आतां तें करचें पडलें आमी. If we don't get assurances, we'll have to do that. Speaker sir, science and टॅक्नोलॉजीचो एक इशू हांव काडटा आनी मागीर तुजें सोंपयता. सायन्स एंड टॅक्नोलॉजीचें एक वेलसांव पालें इजोर्सी पंचायतीन एक सायन्स पार्क म्हणून प्लॅन केल्लो. तेन्ना अलिना साल्दानान हें मूव केल्लें आनी रंगवी इस्टेटाचे ओपन स्पेसीन हो सायन्स पार्क करपाचें आशिल्लें. तुका सायन्स एंड टॅक्नोलॉजी लागता. पयशे इयरमार्क केल्ले, सगळें जालें. पंचायतीक आतां केलें, पंचायतीन सांगलें पार्ट आमी करतात, टेंडर घालो पीडब्ल्यूडीन. आतां सडनली पंचायत म्हणटा तो प्रोजेक्टूच नाका, after the tender is done, everything. Basically, speaker sir, हो एक बरो प्रोजेक्ट, भुरग्यांक शिकपाचो project, not polluting, plus there is a हें तें कितें म्हणटा तें वॉकवे, कितें म्हणटा ताका तें, joggers park and cafeteria. So for the citizens also there is something and there is something for the students. But ती अलिना बीजेपी सोडून गेली आनी तो प्रोजेक्ट तुमी साबोटाज करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. It's a good project in the interest. I give the details to you. Ah. Now, how can Panchayat not be interested after the tender? First it was interested, now it's not interested. Can this happen? This is a banana republic then. It is tendered, the work is allotted, and now they are saying we are not interested. And the Gram Sabha, Arey, in our Salsette, there are so many Gram Sabhas. Most of the Gram Sabhas have said we don't want sunburn. Have you all said that we don't want sunburn? No. So you all are selectively using a Gram Sabha. Then tomorrow I have a Gram Sabha again. We will mobilize people to show that that is required. Speaker sir, हें म्हाका दिसता प्रायोरिटी आसूंक जाय. पीडब्ल्यूडी मंत्र्यान, हेच मुखेलमंत्र्यान तेन्ना तें पास केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता हें जावंक जाय. आतां वेस्ट मॅनेजमेंटान हांव एक सांगूंक सोदतां. काल बाब रोहन खंवट्यान सांगलें आपूण टेंडर डिसायड करता बिचीचो. मुखेलमंत्री नाशिल्लो, मुखेलमंत्री मातशें आयक हें. ताणें चीफ मिनिस्टर ऑफ ट्युरिजमान डिक्लेर केलें की आपूण टेंडर आतां बीच क्लिनिंगाचो करतलो. तुवें पयर डिक्लेर केलां की सगळी कोस्टल एरिया एक हातून आसतली. हांव काय तुज्या मंत्रीमंडळान ना आनी बाबूश आमचो पार्टीन पयलीं आशिल्लो, आतां काय ना. आतां भगवो जाला तो, गळ्याक हें बी घालून भोंवता देवळांनी बी, देवूळ बी धुता, सान्न मारता. ती पळोवन म्हाका खंय पावला बाबूशाची परिस्थिती ती म्हाका काकूट दिसता. पूण एनिवे स्पिकर सर, इतलें करून हांव मागता की ते एक कंपनी कडेन दिया सगळें क्लिनींग, फूल गोंय एकल्यान करचें. तो मायकल लोबो तेन्ना बोवाळ मारून तो पोर्टफोलियो केल्लो. तो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता तुवेंच केला तो न्ही? नो, it पर्रीकारान केल्लो. आं, I don't know, but म्हाका दिसता पोर्टफोलियो प्रमोद सावंतानूच केल्लो. ते कॉर्पोरेशन ताणें केल्लें, पोर्टफोलियो केला आनी काम पंचायत करता, काम जीएसआयडीसी करता, काम ट्युरिजम करता. कितें फकाणां हीं? हें बुर्रा फेस्त मरे. म्हाका समजना स्पिकर सर हें कितें तें. स्पिकर सर, आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट जें आमचें सोंसडो, तें तुजें एजीन सांगिल्लें आहा की जून 30 की क्लियर्ड आवट एरियाज आनी शेड जे आहा ते I will either if required build a waste to energy plant. Sonsodo clear केलो ते तरी सांग मरे. तेंच मरे, तेंच उलयता मरे हांव आतां. जो सोंसडो क्लियर केला पळय तो सुरवात केल्लो हांवें. सोंसड्यार तुमी आतां कांयच करना. आतां पोस्टल डिपार्टमेंट जाला सोंसडो पॅक करता आनी धाडटा काब्रालाक, पॅक करता धाडटा हाका कोण रे केदाराक. कांय करना आतां. पुणून पुणून स्पिकर सर, पुणून स्पिकर सर, थंय तर energy waste to energy plant येतलें काय येवचें ना हें जें तुजें एजीन कोर्टान सांगलां तें I am drawing your attention and I am asking बाबा ताजो फ्युचर कितें, कित्याक HPC is yet to meet म्हणून. स्पिकर सर, आमचे SPDA मार्केटान खूब थर्मोकॉल जाता, कित्याक नुस्तें सगळें जगाभरचें नुस्तें येता. हें थर्मोकॉल तुमी कलेक्शन पॉयंट करूंक जाय, नाजाल्यार तें सगळें थर्मोकॉल शेतांनी अशें दिश्टी पडटा. आनी म्हज्या मतदारसंघात it is going to be the entry of the city. Speaker sir, आनी एक बायोमेडिकलाचेर सांगता, डेंटल क्लिनीक बी आहा पळय तांकां चार्जीस लायतात, आनी small clinic आनी डेंटल क्लिनिक्स, आनीक तांचो हजार्ड वेस्ट जो क्रिएट जाता ताजी रेट रॅशनलायज करूंक जाय. You can't apply it to every one with the same brush, you can't paint it with the same brush. So speaker sir, हांव हें सगळें सांगून हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की आमी जे क्रिटिकल थोडे उलयतात, तुमचे मंत्री आमदार थोडे क्रिटिकल उलयतात, it is good for you. This is the same survey which Nitin Gadkari is talking about, की सर्वे करा. ही म्हजी फुकट सर्वे हांव तुमकां सांगली, ताजे खातीर तुमी म्हाका देव बरें करूं म्हणूंक जाय. देव बरें करूं speaker. Victor Silva, Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today demands listed in today's order. Speaker sir, to begin with, I'll start with Collector North Goa. Speaker sir, Collector North Goa and whether it is Collector South Goa, हे आख्खे गोंयचे जे लोक आहा, सर्वसामान्य मनीस जे हांकां आमी म्हणटा, आनी स्पेशली आमचो सरकार जेन्ना म्हणटा सर्वसामान्य मनीस, हे सर्वसामान्य मनीस हे सगल्या ऑफिसांनी वचत आसता. Whether it is collector building north south, mamlatdar, deputy collector, हे सगल्या ऑफिसांनी एवरी डे सर्वसामान्य मनशाचे एक थिंगासर विजीट आसता. आनी हे विजीट कित्याक आसता, तेंची कामां करपाक. हे सर्वसामान्य मनीसाक सांगलेलें आमच्या सरकारान की आमी is of doing business म्हणजे ऑनलायन सर्विसीस, म्हणजे is सारकें इजी जातलें म्हणून ऑनलायन सर्विसीस चालू करतलो म्हणून. ऑनरेबल मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की ऑनलायन सर्विसीस कितले वस्तूंक तुमी चालू केल्या, बिसायड्स that income certificate आनी कितें बाकीचें आहा तें ओके आहा. जेन्ना कोण वयता आनी सनाद एप्लाय करता, स्पिकर सर, सर्वसामान्य मनीस सनाद एप्लाय करता, सनादाक तुमी 4 फॉरवर्डींग लेटरां दिता आनी ही फॉरवर्डींग लेटरां हाडटा म्हणसर तो सर्वसामान्य मनीस सगल्या ऑफिसांनी भोंवचें पडटा ताका. तेका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, हेका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, तेका व्हर, वयल्यान तूं म्हणटा ताका पयशेय फारीक कर लास्टाक, म्हणजे फी फारीकूय करूंक लायता. सगळे ऑफिसांक सांगता तुमी ऑनलायन पळया म्हणून. तो जेन्ना TCP बरोवन दिता की ही this land is settlement zone, जाल्यार इतली ऑफिसरांनी कित्याक वचप थिंगा त्या जाग्याचेर हें करपाक, आनी ताका डेटूच मेळना. म्हणजे हे हे जो प्रोसिजर आहा ताका 6 म्हयने लागता. हे is करा न्हू, is of doing business जे आमचे लोकांक आमी तेतूच सांगला तुका. जेन्ना एक सर्वसामान्य मनशाचो डॅडी तेजें नांव फॉर्म 14 आहा आनी तो आपल्या चेड्याक एक धाकटुलो प्लॉट दिता 500 मिटर, एक घर बांद बांद म्हणून, तूं बाबा सेपरेट राव घर बांद, तेणें पार्टिशन करचें पडटा. जो तर लोन घेतलो तो बँकेचो तेणें पार्टिशन करूंक जाय आनी तेणें सनद करूंक जाय. पयलें तेणें म्युटेशन करूंक जाय. मामलेदार थोडे एकदम बरे आहा, तुजी कलेक्टर मॅडम एकदम बरी आहा, जी गीता मॅडम जी आहा ती सगळे सर्वसामान्य मनीस आमचे गोंयचे तेंचे दुख्ख सोजमता, ती ती रोखडेच सोल्युशन काडटा. थोडे तुजे मामलेदार आहा ते एकदम बरे मनीस, हांव वायट म्हणना. थोडे मामलेदार आहा ते घुसपायता, हे सर्वसामान्य मनशाक घुसपायता. जे म्युटेशनाचे हेचेर तेंचे बापायचें नांव आहा, आतां चेडो तेजो म्युटेशनाक वयता, हे आपल्या बापायन आपल्याक प्रॉपर्टी सेल did केल्या वो गिफ्ट did केल्या, तो सांग विचारता तेका तुज्या बापायचें नांव कशें येयलें फॉर्म 14 तें हाड म्हणटा पयलीं. How your name came on the form 14. आनी तेका घुसपायता आनी तेका तेजीच केस ती 6 म्हयन्यांक लोयता थिंगा, 6 ते 8 म्हयने थिंगाच आहा केस, केस फुडें वचना. स्पीकर सर, हांवें आतांच म्हटलेलें आहा की गोंयान अश्यो कितल्यो मुणकारियल केसीस पेंडींग आसा, सर्वसामान्य मनशाचे मुणकारियल केसीस पेंडींग आहा. नॉर्थ कलेक्टर, सावथ कलेक्टर म्हणजे अंडर that मामलेदार, अंडर that deputy collector, म्हणजे जे कोण एपिलान वयता बाडकार, ट्रिब्युनल. स्पीकर सर, मिनिस्टरान आयकचें हें, मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर, ट्रिब्युनलान कितले मुणकारियल केसी, तेजे भायर कितल्यो टेनन्सी केशी पेंडींग आहा आनी ह्यो केन्ना सोंपतल्यो, केन्ना सोंपतल्यो हेचें मिनिस्टरान आयज सांगपाचें. कितें फास्ट ट्रॅक कोर्ट घालता म्हणटा, फास्ट ट्रॅक डेप्युटी कलेक्टर घालता म्हणटा, फास्ट ट्रॅक मामलेदार घालता म्हणटा, पूण खंय तरी ते मामलेदार बसना, तांकां वेरियस जॉब्स आहा. ते इलेक्शन येयलें इलेक्शनाचे जॉब, आनी कसले येयले सर्वे येयले सर्वेचे जॉब, डिमॉलिशन येयलें तो उठ्ठा चल्लो डिमॉलिशन करूंक वयता. म्हणजे जे लोक पावटी मारीत आहा ते कितले पावटी आनीक तेणी पावटी मारपाच्यो. तूं हे इतलें सांग आमकां आयज शॉर्ट की ज्या दिसा टेनन्सी हो मामलेदाराची केस घातली तेणें कितले दिसांनी, म्हणजे 6 म्हयने, 6 म्हयने, ओके 8 म्हयने, 8 म्हयने, 1 वर्सा भितर तूं सोंपयतले, 1 वर्सा भितर म्हणून सांग, पूण तें सोंपन सोंपना. स्पीकर सर, मिनिस्टरान आयज सांगूनी की केन्ना बसून सोंपतले पळय तें. हांवें आतांच म्हटलां की थोडे मामलेदार एकदम बरे आहा आनी थोडे मामलेदार असली नाटकांय करपी मामलेदार आहा. हांव दाखयता एक तुका एग्जाम्पल. हांवें आमी हे SITकूय घालतले. One of a known person, survey number 354/1 of Anjuna village, 354/1 of Anjuna village. Form 14 नांव येयलें मोहम्मद हसन शेख. हांव दिता पळय, धाडून दिता मिनिस्टराक दिवचें एक कॉपी. आनी हें कशें नांव येयलें तें मातशें पळय. 1996 ही सेल्लीड जाल्या, 1996 सेल्लीड जाल्या म्हणून सांगता हो Mohammad Hasan Shaikh, resident of Andheri east Mumbai, अशें एड्रेस आहा तेजें सेल्लिडाचेर. म्युटेशनान आतां एप्लाय केला, 2022 म्युटेशन एप्लाय केला, 2022 म्युटेशन एप्लाय करता, म्युटेशन अशेंच एड्रेस घालता भाडकाराचें, अशेंच अंजुना बार्देस गोवा ते एड्रेस जायना. मागीर ताका सांगता मामलेदार, you put it on the newspaper. News पेपरा वयरसून हेज ऑफ the भाडकाराक कळटा की आपली प्रॉपर्टी कोणें म्युटेशनाक घातली म्हणून, ती धांवता आनी इमिडिएटली ऑब्जेक्शन हाडटा. स्पीकर सर, जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडटा तेन्ना मामलेदार म्हणटा ऑब्जेक्शन आहा, आपूण हें करूंक शकना, ती केस ती बंद करता, केस इमिडिएटली बंद करता. 1 म्हयन्या नंतर कोण तरी एक लेटर करता आनी एकदां तोच मोहम्मद, मोहम्मदाचे म्युटेशनाक एक सायन आहा आनी जे एपील घालता तो परत 1 म्हयन्या उपरांत वा 2 म्हयन्या उपरांत ती दुसरीच सायन आहा, सेल डिडाचेर तिसरीच सायन आहा. तेदूस एडवोकेट कार्लुसान सांगला पळय तीच गजाली, sale deed is fake. Speaker sir, गोंयकारांनी खंय खंय वचपाचें हे फेक सेल डिडां सारकें करपाक तुमची. हांवें आतांच सांगलां तुका, तुजी मॅडम जी आहा ही तेणी दुख्ख हें सजमलें आमच्या गोंयकाराचें आनी तेणी खुबश्यो गजाली सारक्यो केल्यो, पूण तुजे थोडे मामलेदार जे आहा हेंकां परते उमगोवपाक जाय, ताका सस्पेंड न्हू, परते परते म्हणजे कितें तोकली सोकला आनी पांये वयर. हांव खरें सांगता तुका सर, स्पीकर सर, कितें चल्लां हें, कितलीं हजारांनी सेल्लिडां फेक जाल्या ती पळय, आनी आतां आन्सर कांयच मेवचो ना आमकां. स्पीकर सर, गोंयचे लोक उगे रावचे ना, अशें जावंक जायना. ही फेक सेल्लीड. 9,000 स्क्वेअर मिटराचो मामलेदार ऑब्जेक्शन घालता की हे म्हाजे पांयन सायन मारूंक ना, मायन सायन मारूंक ना, शामाय आमची हे आहली, बेड रिटर्न बदनाम जाता. बाबूश म्हणचें कितें, बाबूश गोंयान फामाद, बाबूश गरिबांक पावपी, बाबूशान केन्ना कोणाक फटोवंक ना, चोरूंक ना, पूण नांव तुजें फायनली बदनाम जाता, नांव चीफ मिनिस्टराचें बदनाम जाता. चीफ मिनिस्टरान कितलेशेच SIT केशी घातलेल्यो आहा, खुबशे जाणांक एरेस्ट केले, सोडले, 2 दिसूच उरता ते भितर. हे केशी कित्याक वाडल्यो, तेणी पळयलां की आमी चडूचशे 2 दीस भितर उरतले, 3 दीस उरतले, 4थ्या दिसा सुटले आमी, अशें जाल्लें आहा. आनी हितून आमचे मामलेदार इनवॉल्ड आहा, जे लोकांक day and night in and out काम आहा ह्या ऑफिसान, मामलेदाराच्या ऑफिसान. मामलेदार म्हणजे कितें, आमी थोडे लोक तांकां देव कशें मानता, थोडे लोक कितें करता, गरीब लोक तवशीं घेवन, भेंडे घेवन, तांदूळ घेवन अशे पोतयेंनी घालून आमचे बार्देसचे लोक आजुनूय बसून वयता. बाबू तुमी आमचे आदल्या बाबून आमकां दिल्लें हें शेत करपाक, म्हणजे आपलें नांव घातलेलें फॉर्म 14 म्हणून हें आमी वर्साच्या वर्सा हाडटा, कोणूय मामलेदार आसूं, म्हणजे तेंचे बरेपणान हाडटा, ते देव कशें मानता. आनी हे थोडे देव जे आहा ते सोमते काडटा आनी प्रॉपर्टी आनी कोणाच्या नांवार करता. कितें चल्लां हें, हेचेर इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आहा. तुजें नांव बदनाम करूंक दिनाका, कित्याक तूं सिटार आहायस, हें हॉट सीट, रेविन्यू डिपार्टमेंट म्हणजे हॉट सीट. मॅडम ही जाणा हे केशी, आमी मॅडमी कडेन वचून बसले, मॅडमीन आमकां 6 म्हयने लायले, पूण तेणी सारको प्रोसिजर केलो आनी फॉर्म 14 वयलें नांव कॅन्सील केलें. ते ते खूब जाण आसले पळय, ते खूब केशींनी सांपडले, ते रॉयस्टन आनी कोण आनी कोण खूब जाणां आहात, ते तेंची नांवां काडलीं आनी आमच्या फ्रेंडाचे हेचे डॅडीचीं नांवां आनी तेंचे शापायचीं नांवां, डॅडीची, तेंची भुरग्यांची सगळ्यांची नांवां परत येयली, म्हणजे 15 नांवां परत येयली, तेंची नांव डिलीट. म्हणजे असले मामलेदार तूं कितें करतलो. म्हणजे तो मामलेदार आतां 2022चो मामलेदार कोण तो, आमकां नांव जाय तेजें, आनी तेजेर एक्शन कितले दिसांनी घेतलो तूं तें जाय आमकां. कित्याक सेल्डीड आनेक आहा, आमचे कडेन आनेक सेल्डीड आहा, ते ओनरांनी सेल्डीड केले, तेंची सायन वेगळीच आहा, तेंचे पॅन कार्डार सायन वेगळीच आहा, तेंची बँक बुकाचेर सायन वेगळीच आहा. सो एक सायन जी आहा ही 1996 सेल्डीड इन्सल्ट केला इन सब रजिस्टरान, आनी तो हाडटा आनी जेन्ना ओनरूच म्हणटा ही आपली आमी सायन मारूंक ना, ही आमची सेल्डीड न्हू, तुजो मामलादार पयलीं ओके म्हणटा, केस क्लोज, 1 म्हयन्यान परत केस ओपन करता. म्हणजे हेजेर इन्वेस्टिगेशन कर, बेश्टें सस्पेंड करूं नाका ताका, परतो उमकाय, म्हणजे तेजेर एफआयआर जावपाची गरज आहा. There has to be an example, he has to be arrested, not release on the next day by on the bail. असल्या ऑफिसरांक डिसमिसल करपाची गरज आहा की गरीब लोकांची असले प्रॉपर्टी काड आनी दी, म्हणजे एक फेक सेल्डीड लाय आनी काड आनी दी. कोणाचें बेस हें? आमचे आमचे ग्रेट ग्रेट ग्रँड पेरंट्साच्यो ह्यो प्रॉपर्टी हे इनहेरीट जाता. आनी आयज ही भुरगीं जी आहा, 4 भुरगीं तेंची, ती जाणा न्हू आमची शामाय घरा आसली म्हणटा ती, bedridden with bed sores, how she can go in the sub registrar to sign? And when we objected, आनी mutation is happening in 2022, 1996 sale deed. Speaker sir, minister reply दितलो, पण हांव एक तुजे नदरेक हाडलें की अशे गजाली मामलेदारांनी घडटा आनी बरे मामलेदार जे आहा तेंचें नांव बदनाम जाता, जॉयंट मामलेदारांचें नांव बदनाम जाता. बरें आहा, हांव ना म्हणना, बरे स्टाफ आहा. स्पीकर सर, हांव उलोवंकूच ना, हें इम्पॉर्टंट गजाल आसली म्हणून हांवें सांगलें, हांवें टायम मागलेलो, हे गजाली खातीरूच टायम मागलेलो. हे कितली गंभीर समस्या आहा गोंयांत, 1200 सुमार सेल्डीड इलिगल आहा, 1200 काय 1300 कितें रिप्लाय येयला आमकां. इतलें कितें स्पीकर सर हें, म्हणजे अशें duplicate sale deed. Speaker sir, labour and एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता हांव. Labour and employment is a beautiful subject. If minister says that I will give employment to maximum Goans in different ways. आमच्या गोंयान हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता ते गवणे, मेसन म्हणटा पळय ते ना, आमचे गोंयकार, carpenters, electrician, plumber, tile fitter, tailors, cushion makers, painters, हेची एवरीडे गरज आमकां. आनी अनएम्प्लॉयमेंट जर तर आमी काबार करतले जाल्यार हेंकां स्कील करपाची गरज आहा. आमचे आमचे भुरग्यांक स्कील म्हणजे हेंकां हे स्कील शिकयात तुमी, तुमच्या डिपार्टमेंटान तेंकां हें काम शिकयशात ते जाल्यार ते लेबर कॉन्ट्रॅक्टर जातले. They will become contractors and they will employ so many other people, but it is not happening. Our Goan boys are unemployed. Tomorrow तूं एमटीएसाचो जॉब घाल advertisement, 20,000 will come, 15,000 boys will come. But तांकां सांगपाची गरज आहा, कोण सांगिना. हे डिपार्टमेंट जर सांगीत की all these trades means different heads, if you take up, if you learn the job of a plumber, you can become a plumbing contractor where you earn minimum 70-80 lakhs a year if you take contracts. पूण पयलें शिकपाची गरज आहा. अशें युथांक कोणें तरी तांकां शिकोवपाची गरज आहा, म्हणजे तांकां सांगपाची गरज आहा, तेंचे तकलेन घालपाची गरज आहा. हें काम म्हाका दिसता तुजें डिपार्टमेंट करूंक शकता. आनी तुमी जर तर तांकां ट्रेनींग दीत आनी जाल्यार आमचे कितलेशेच भुरगे हे सगळे एड्साचे फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर जावंक शकता जे आयज भायर आहा. स्पेशल स्पीकर सर, लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट is सारके को related subject. Labour unorganised labour आहा. म्हापश्या वचोन पळय तूं, आमच्या डेप्युटी स्पिकराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगा ते सर्कलाचेर आहा ते. आमच्या कलांगुटान एक सर्कल आहा, थिंगा एक 1,500-2 हजार लेबर अनऑर्गनायज. एकलो म्हणटा 700, 800, 600, 500. आतां ते दीस गेले, आतां सगळे 900च्या वयरूच आहा. आदी आहले 600, 500, 600, 700, आतां 900, 1000, 1100, 1200 कितें रेट सांगता ते. सांजचे 5:30 जाली काम बंद, पैसा दे दो म्हणटा. हय, आज फुडें काडटा. म्हणजे आयज जो लेबर आहा हो अनऑर्गनायज जाल्लो आहा. तेंकां नो कावंटर्स आहा, तेंचें रेजिस्ट्रेशन ना, तेंचें पुलीस क्लियरन्स ना, तेंचें कांय ना. म्हणजे म्हाका दिसता एक खंय तरी तुवें एक हें करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आनीक आमचे जे प्रायवेट सेक्टर, बाब विजय उलयला, हांव सांगता की आमी 55% गोवन्स कंपालसरी करीत थिंगा, right from managerial post to below. म्हणजे आमचे गोंयचे लोक खुबशे जाण बरे शिकलेले आहा, बरे शिकलेले आहा. फार्मास्युटिकल कंपनीन मॅनेजरियल पोस्टान आमचे कोण ना, पूण शिकलेले आहा. They have the degree, they have expertise. Our Goan boys and girls are already, they know the job, they have done, they have worked under so many other companies. But if they go for the post of manager, they are rejected. If they go for the post of HR, they are rejected. If they go for a post of a head of the particular department, they are rejected. They don't want Goans to over there. म्हणजे भाय सर, हेतून मातशें तुमी चिंतपाची गरज आहा, how you can convince and how you can put rules in place where you can tell these companies in the industrial estates, they are using all our infrastructure, water, electricity, everything. But whereas jobs are concerned, we are nowhere. 60%, 55 to 60% job should be reserved for us, 55% minimum. Speaker sir, हे हेचेर आमकां तूं सांगपाची गरज आहा. हांव एकूच उलयता finally, science and technology. Science and टॅक्नोलॉजीचेर उलयतना स्पीकर सर, आमच्या भुरग्यांक सायन्स अँड टॅक्नोलॉजी म्हणजे कितें तो सब्जेक्ट नको. सायन्स आमी शिकता, टॅक्नोलॉजी आनी कितें पळय तें जें आहा हे डिपार्टमेंटान तुवें थोडे फंड घेवपाची गरज आहा. आमी थोडे फाटले रोबोटिक्स प्रोग्राम आनी कितें कितें केल्ले, लेविन्सन आसतना खुबशे स्कुलांनी हो प्रोग्राम जाल्लो, पूण तितूनच सोंपना तें. आयज संवसार खूंय पावलो, you also know, you roam all over the world. Other European countries are teaching advanced science and technology to their students in from 5th to 10th, from higher secondary and also graduation. But it is not happening over here. आमचे सायन्स अँड टॅक्नॉलॉजी जे ऑफिसाचे प्रॉपर्टी येदी व्हडली आहा, that is not put to use. थिंगासर science park जावपाक आहलें, थिंगासर टॅक्नॉलॉजीचे पार्क जावपाक आहलें, तें जावंक ना. जागो आहा, property is there, it is being wasted. Will the minister consider of putting this proposal to center? Prime Minister is actually very much interested in this subject. If you can do it very well, our students can come and learn over this. Because the last उलयता हांव waste managementaचेर. Waste management is a very dear subject to me. We were the founders of Solid Waste Management Corporation. आमी सांगलेले पर्रीकर भाई की हें Solid Waste Management Corporation कर म्हणून. सदांच आमचो आमचो आतां रेवेन्यू मिनिस्टर ते सायडीन आसतना 12 ते 17 सदांच उलयतालो की पणजेची वेस्टीचेर तुमी कितें करतले पळय ते. When you are going to set up my plant in Bainguinim, बायंगिणीचे सगल्यो वस्तू रेडी आसल्यो, but it is far away from the Se Cathedral and Basilica of Bom Jesus. It is far away. You need to go ahead and do it. It is required. तिसवाडीचो plant जावो, नाजाल्यार तुजी वेस्ट खंय उडयतलो तूं. आयज Saligao plant cannot be the plant to bring and dump waste over there, like our MLA has said. You cannot dump. You come and see. If you come along with me, I will show you how it is being dumped, how the neighboring wells in Gavrawado East have been contaminated because ETP जी चालू आहा ती फायनली तो स्लज जो आहा तो खंय तरी वचपाक जाय. म्हाका दिसता अशें जाल्लें आहा की प्लांट is neglected. आदी प्लांट बरो आसलो, अशें न्हू तूं मिनिस्टर आहा म्हणून निग्लेक्टेड जाला, हांव हें म्हणत ना. But there are some people who are there running the plant, they should be made responsible for it. It cannot be a dump yard. आयज सावथ गोवाचो वेस्ट येता नॉर्थ गोवान आमच्या प्लांटान येवन पडटा. आमी हो केल्लो North Goa coastal belt for 27 panchayat, 27 33 जाल्यो, आतां कितके जाल्या ते पळय तूं. मुन्सिपेलिटीचो पासून वेस्ट थिंगा येता, पोंडा मुनिसिपालिटीचो येता आनी खंयचो येता, केन्ना केन्ना मडगांवचो येता ना. तेजे वयरसून जे आहा टार्पोलीन पासून येयना, तेका लिचेड टँक पासून सारकी ना तेंकां. हे सगळे म्हाका दिसता वस्तू आमी जाग्यार घालपाक आसल्यो तेन्ना. When we were in the waste management आमी सगळे ते चालू केल्लो, whether it is this plant, foundation stone for the Cacora, and we commission that plant. We have that credit, but finally somebody has to be responsible for these plants. Somebody has to keep an eye on that plant. Somebody has to take periodical meetings. Coastal बेल्टाचे MLA, specially Saligao आनी कलंगूट वर एमेंडमेंट करपाची गरज आसा तुज्या एक्टान. आमकां कंपल्सरी थिंगा directors, whoever is the MLA, आमकां थिंगा डायरेक्टर्स आसपाकूच जाय. Means by way of being the MLA of Calangute and Saligao, we know what is happening over there. All those people who are shouting. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Yes. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Speaker sir, 3 मिनटांनी सोंपयता. Garbage treatment plant कोणाकूच नाका आसलो. हांव आनी एकदां व्हेरी क्लियर सांगता तुका. आमी हो फर्स्ट थिंगासर केला हो जागो कलांगूट कोमनिदादीन दिलो आमकां आनी आमी फुडें सरले की हो जावचो म्हणून आमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सी, because सगळे हें उदक इतल्याक पावल्लें म्हणजे आमी भितर बुडबुडटाले. गार्बेज वयता थिंगा डंप करताले दोंगरांचेर व्हरोन, रिवरान, दोरयान, शेतांनी. तुमी तुमकां खबर आसली पणजे जेन्ना क्लियरन्स जायनासलें मार्केटाचेर तुमकां लोक येवन सगळे हें करताले. पण हो प्लांट सांबाळपाची आयज गरज आहा, काकोराचोय प्लांट सांबाळपाची गरज आहा. आनी आमी तुका रिक्वेस्ट करता एज अ मिनिस्टर, तूं अंडरस्टँड जाता आमची आमी आमची भावना कितें पळय ती. लोक जे सायडीक आहा प्लांटाच्या सायडीक रावता तांकां वास येवंक पारना. येस, हे हो प्लांट आदी वास येयनासलो ह्या प्लांटाचो, पूण आतां वास येवपाक लागला. कित्याक 250 tons per day is your capacity of the plant. You are exceeding that capacity. Yes. And you are not saying anything. Chief Minister is not saying anything. Our people have to suffer. We can, it is exceeding. You check. They are not showing you. They are not showing you. Speaker sir, this plant cannot be damaged. This plant cannot go down. This plant cannot be the white elephant over there. म्हणजे फ्युचरान हो बरो उरपाक जाय. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट तुका की हो प्लांट सांबाळ. Yes, आमी खूब अपुरबायेन बांदलेलो आहा. Thank you speaker sir. Deputy speaker. Speaker sir, I rise to speak on the demands before the House today. Speaker sir, चड टायम घेयना, एकूच म्हजो पॉयंट आसा, दोन पॉयंट आसा. हांव आमदार जालोलो आसा in the month of May 2019. In August, on August 22nd of August 2019, I had moved a note after we celebrated Independence Day at the Deputy Collector's office in Mapsa. My colleague Bab Michael Lobo tenna मंत्री हाडलो आनी तो त्या कार्यक्रमाक हाडलो. आनी तेन्ना आमी त्या बिल्डिंगेन बसून आमी डिस्कशन केल्लें की ह्या म्हापसा शहराक एक बार्देज भवन म्हणून आमकां जावपाची एक गरज आसली. I think I speak on behalf of all the MLAs of Bardez. I think and I am confident that Bardez is your most important revenue taluka in the entire state of Goa. And if तुमी म्हापशा येवन पळयल्यार ती बिल्डींग कशी आहा तें, I think most of the MLAs have taken up this point during the demands today. And it has been 5 years, 3 different ministers have been in this position. You are the third for the last 2 years. म्हाजें म्हणणें हें था की जाता तितले बेगीन हें बार्देज भवन एस्टेब्लिश करपा खातीर तुमी घेवचें. I had moved a note about a month ago again to your department. I would like clarity on that, considering the number of cases that are there in Bardez. the number of people that visit that office, and the kind of facilities that we all speak about, whether it is the creation of the Purple Fest festival that has captured the eyes and the hearts of all the people across Goa. ह्या बिल्डिंगेन आयज जाणटे लोक सुद्दां येता, तांकां वयर सकयल वचपा खातीर एक ल्हानशी स्टेरकेस आसा, and I think that everybody finds it difficult to access this building. We can see that all the other buildings across the state have been renovated, or there are new buildings that have come up, and I strongly urge the government to take this matter up on priority. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands of revenue, labor and employment, and science and technology. Speaker, sir, पयले सुवातेर I think I want to be clear, very clear, straight, without mincing any words. With due respect to the Honorable Minister, I believe that all three ministries are not performing. Speaker, sir, हें हांव कित्याक सोदता, कित्याक सांगता, कित्याक I believe that the revenue department has failed the people of Goa. जायते हिंगा उलयले, so I try to be specific. Because जे कोमदादीचे जे आमगेले लँड आहे हें प्रोटेक्ट करपाक basically you have failed to take any preventive measures. This is a continued process, no doubt about it. But we were assured in this house that action would be taken against illegal constructions and land use. जात मोठें हें वाडत आहा, जें बाब मायकल लोबोन सांगिल्लें ते भाशेन हें वाडत आहा, हें दुयेंस जें आहा स्पीकर सर हें वाडत आहा. This ministry has failed, speaker sir. ह्याच हावजान व्हडलो बोवाळ जालो, जुवारी एग्रोकेमिकल हें स्कॅम कितल्याचें म्हण 50,000 करोड, 50,000 करोड म्हळ्यार कितू झिरो आयज स्पीकर सर. हें जें हिंगा ह्याच हावजांत बोवाळ जाल्ली, आज म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालपाक जाय. What was the reason, whether this is a scam or not a scam, I think the Honorable Minister, I will come to this later, but you have to clarify. Because आज your department basically is instrumental, जे आमगेलें preservation of land records जे आसपाक जाय, it has failed, it is going from bad to worse. Land grabbing cases जे आमी सकाळीं उलयल्ले, SITचे 93 जाणांक केस रेजिस्टर जाली, about 22 cases have been report येयला. आतां हे जेन्ना स्पीकर सर सकाळ म्हाका उलोवपाक मेळना, पूण SITचेर जेन्ना ह्यो केस जाल्यो त्या वेळार the people who are in charge of this particular investigation, they themselves were getting into deals, compromises. हे कॉम्प्रोमायजीसान स्पीकर सर जे ह्यो केश आहाय म्हाका तरी दिसना हें आमच्या टर्मा हें सेटल जातलें म्हणून. मुखेलमंत्रीन सांगलां he will place the records, we will see. So basically this is a barometer to check how or what is your gauge of the failure of this department, of your revenue department. Speaker sir, disaster management is something that I personally, I think about 8 or 9 times I have raised this issue. Both Collector South and Collector North are ill-equipped. Although you have a Collector South, I think Mr. Ashwin, he is very efficient and he's young, he's dynamic, but the required support from the government is not given. This is something, Speaker sir, जे हें disaster management J squad आहा is absolutely a disaster. हेजेरूय हांव स्पीकर सर इन डिटेल येता. Speaker sir, your government has also failed. आतां मुखेलमंत्रीन एक we were told that certain cases budget स्पिचान की this cases of Mundkarial act, tenancy act हें फास्ट डिस्पोज जाता म्हणून, specially on Saturday, but the फिगराचेर हेजेरूय येता. Speaker sir, these cases are basically rotting, कुसताय सारके. Speaker sir, at the level of authority of collector, deputy collector for several years now. आनी म्हाका दिसता speaker sir, what is the status, the honourable minister needs to tell us. Will this be possible and what is the total number? आमचे ह्या टर्मार हें उणें जावपाच्यो वाडत जावपाक कांय हें रोग. स्पीकर सर, म्युटेशनाक म्हाका दिसता ह्या सभागृहांत जो आमचो मुखेलमंत्री आशिल्लो पयलीं, बाब मनोहर पर्रीकर, एक जें म्युटेशन जाल्लें, I think it was about his son, सांगेच्या गांवांत 48 आवर्सां जालां, 48 आवर्सान म्युटेशन जालां. So this shows that it can be done, a mutation can be done super स्पिडान or slow. पयर पुजा शर्मा म्हणटाय तेगेलें जें आसा गांव, हें गांव आमगेलें आसतलें मुखार, हें आमी चिंतपाक जाय. आनी सांडेचें हें म्युटेशन जालां in 24 hours. This is shocking. म्हाका दिसता ह्या मनशाक जो हे मनीस जो पडो ऑफिसरा हेका ह्या you we need to summon him and we need to all ask him what is the secret of your energy काय म्हणून, what is the secret of this 24 आवर्सां मदें म्युटेशन जावप. आज कंपॅरिजन जरी तर आमी केलें बारीक, स्पीकर सर, गोंयकाराले टेक्स 48 मंथ्स आनी हे शर्मा, वर्मा, धर्मा हेंगेली ही कर्मा आनी कर्मा. स्पीकर सर, बारीकशें जरी तर तुवें चोयल्यार 48, the difference from 48 months to 48 hours and the recent is 24 hours. So what is the reason, Honorable Minister? I believe if you, I will ask you only four, five things that you have to reply. This is one of it. This particular case, Padahli Asagaon, how was it possible in 24 hours? Because, sir, J Honorable Minister of Revenue, we were told about certain targets to be given by Mamladars and revenue in disposing such matters. म्हणजे जे एक टार्गेट दिल्लें, what is the current target? We would like to know how many of what happen to this announcement in the budget only. Maybe if you could not answer, the Honorable Chief Minister has to answer. You said that you will dispose it. Speaker sir, we were given an assurance J landlocked property आहे, and I think there was a letter sent to Mr. Cruz Silva. I saw it last week. What is the plan of the government? Does it have a plan regarding these landlocked properties? हजारांनी घरां आहाय, which basically there's not even motorable access, there's no access with ambulance access, nothing can be done. Is there a plan of the government? What is the plan? Have you done any survey? Or this is just another जे इलेक्शनाचे जे आनी एक announcement? Speaker sir. Speaker sir, J in the budget it's also announced that you want to announce जे एक single window system to issue NOC permission for amplified sound, beach wedding and events. आनी मुखेलमंत्रीन जे प्रॉमीस केल्लें, there is no notification. I think Bab Vijay has also stressed on that. Of 100 or less with religious functions, there has to be, I believe that your particular portfolio is connected to forest, is connected to environment, is connected to agriculture. And that connections, because you all have to join the dots. Because the joining things जायना and one department pushes on the other department. So because sir, जे हे रेवेन्यू डिपार्टमेंट आहा, जे मेन आमगेले resource of our tiny state, it is the revenue department, TCP department आनीक forest department or under agriculture and horticulture. This because will आमचे जे लँड युटिलायझेशन जाता, it will depend on these portfolios, how it is utilized. आतां चोयल्यार स्पीकर सर, एक एक दीस एक एक एडवर्टीजमेंट, हे आज आनी एक एडवर्टीजमेंट भायर सरला स्पीकर सर, एक विलाक 50 क्रोर, 50 कोके एक विलाक. आज चोयल्यार स्पीकर सर, सादारण ज्या पद्दतीन हें सगलें घडटा and there is no cap, 50 crores for one villa. आज आतां कोणाक धाड म्हाका आतां स्पीकर सर, हे गोंयकारा कडेन कोणा कडेन कापास्ताद हा घेवपाक? 50 क्रोड म्हळ्यार एक विला म्हळ्यार खूंय पावला हें तुमी चिंतपाक जाय. I believe it is a Reis Magos. थिंगा पयल म्हाका दिसता जायत कंप्लेन आहाय अबावट इलिगल हेजें लँड, थिंगा हिल कटींग जालां आनी थिंगा आज दाखोवन दिता 50 क्रोडाचे हे project. Speaker sir, 50 acres of land was given, म्हाका दिसता, टू वन जे आमची Dharbandora to one India International University. This was given, land in general I am talking was given, Speaker sir, for an education and legal research करपाक. बारीकशे गोंयकाराक आमगेले कोण गोंयकार भावाक तुका समज एक डेवलप करपा जाय, you are from the education field, तुका लँड दिवपाक शकता Speaker sir. It is so difficult for सारको गोंयकाराक हें लँड मेवपाक, पूण भायले मनशाक here they come, they take the land and Speaker sir मागीर दुसरें जाता. Classic example is Zuari agrochemical. हें कित्याक दिल्ली? Why was this land given? To make real estate there, to sell the plots at 15, 20, 25,000. Was this the reason why this land was given, Speaker sir? So, Speaker sir, hui na hui, or Sarkar and all these, most of these ministries, their eyes is only on the prime land of Goa, alienation of lands to other departments, alienation of land to all these Delhi che, Gujarat che, Mumbai che. Speaker sir, म्हाका दिसता की last time you had promised us and you said in your answer 11A that you would take sought legal opinion of Gilman Coelho on that Zuari thing. I think you please place that on the table of the house. I had pointed out to you about one particular thing that is happening in Cuncolim with regards to the industrial area. Behind the industrial area, there is so much of encroachments. Under the LRC Act, you had to book these people. You can put a fine of up to 7 times. They have absolutely no sanad and so much expansions. And that entire area is allowed, lakhs of square meters. I told you 30,000 last time, but the real number is lakhs. Will you ask your collector south to go inspect and check these areas? How can you do industrial zones in agriculture areas? Is this allowed? Is this permitted? Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय. आज जे जे बारीकशें दक्षिण गोंयचें जे कलेक्ट्रेट बिल्डींग आशिल्लें, this was this had come up during the Congress government. You were also part of that government, but the maintenance today is pathetic. It is failing, absolutely failing. I believe that your annual maintenance contracts, lifts, toilets, Bhitor Solya, it's absolutely in a bad shape. Last time you had told us that you would look into it. Till now, what is the thing that you have done? You please tell us, Speaker sir. Speaker sir, your collector south, your budget provision is 5,624 lakhs, which is basically 15% less of your revised estimates of 6620 of 23-24. And that's because sir, I disaster management ache uloyla, but on with the provision for disaster management and relief of natural calamities for this under this budget head, you have provided only 106 lakhs, mhanje 1 crore 100 lakh for this year. Last year, your actual expense was 296 lakhs. With the current disaster, landslide that is happening, are you going to be able with 1 crore 6 lakhs? How are people's claims are going to be claimed? जे सांगला मुख्यमंत्रीक एग्रीकल्चरल लँड सगळे पयशे दिता, सगळे सेटलमेंट जातले, हे आंक हिंग सांगताय स्पीकर सर. हे हावस जाल म्हणटकीर दुसरें जाता आनी 1 crore हे सेटलमेंट जाता. I believe let the chief minister allocate you several funds. You are quite efficient, but you cannot be silent. I think you were one of the most dynamic guys during the Congress time. अरे स्पीकर सर, आज म्हाका खबर ना हें कितें चल्लां तें. हें म्हाका दिसता you need to look at this. People, लोकांगे पयशे जरी तो तांकां मेळों न्हय. 1 crore 6 lakhs, what can you do? How much, how many cases? And you tell me how many cases you've received so far. If you can give me the number as well. How many claims? And that's because हांव लोकांगे नांव घेना, but practically J practical issue आहाय, I believe you need to have an e-court monitoring system. This is the need of the hour. With the way we are moving or digital progress जे बड करपाक शकताय, on the lines of the higher judiciary cases, cases of mamlatdar, deputy collector, collector's office, पावट पड लोकां मारूं पडटाय, तें म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. Because a live updation J order आहाय हें लायव्ह अपडेट जावपाक जाय. एफिडेवीट जे आसपाक जाय तेजेर डेट दिवपाक जाय. हें they have to be linked to a proper through a message एसएमएसानल्यान. आनी कितले पुसा स्पीकर सर, बाब मायकल लोबो उलयलो, मामलादार डेट दिताय इलेक्शन ड्युटी आनी केसो ड्युटी आनी कोण मुखेलमंत्री आपयला, मंत्री आपयला, आमदारागे काम आहा. आनी हे आमगेले बारीक जनता जेन्ना थिंगा केसी वयताय पोस्टपोन जाता, they are not aware. थोडे लोक आमगेले जे 2000 3000 रुपया तांकां मेवता ते घेवन ते बारीकशे जे सिनियर सिटीजन आहाय, बासी पयशे लागताय आनी कितें लागताय, they go they for the case आनी this is postponed. म्हणजे तारीख पे तारीख हें जाता. हें हूंय ना हूंय, whether you can look at it way they get SMSs and they know well in advance that the cases are postponed. आतां ओबीसी मो नॉन क्रिमी लेयराची जी सर्टिफिकेट मेळटा speaker sir, this format of yours is wrong. You have to give it in the format of the central government. Just check this, honourable minister. The same should be on the online portal of the state government. It is the other way round. Just look at this particular certificate. आतां इनकम वेरिफिकेशन जी सर्टिफिकेट जाता स्पीकर सर, जावं जावं for OBC, for economic weaker section, this has to be done at mamlatdar level because there are several errors done when it is done. The verification is not on basis of village panchayat and municipality. It has to be done on mamlatdar level. You please look into this. Speaker sir, जे the wealth of this state एक सेंट्रलाइज्ड म्हाका दिसता एक लँड इन्व्हेंटरी जावपाक जाय. कोणा खबर ना लँड इन्व्हेंटरी कितें जावपाक जाय speaker sir, detail of the land belonging to the government. आनी you need to have two columns, occupants and encroachers. I believe will you do a study of the way government land has been encroached upon? Does the government have a record of this? I believe that you need to look at this very, very seriously. Send a team of survey, spend on things like this. Let the state know what is its wealth, who chukta, who has encroached, who has done what. This is something that is very, very important. Speaker sir, त्याच पद्दतीन जे म्युटेशन जावपाक जाय, you need to know of the land that is owned by central, roads by the state, by the center. All these things, Speaker sir, are practical issues that transparency म्हणटाय ते is lacking in today's government. आतां the new जे हे डबल इंजीन सरकारान जे 3 न्यू क्रिमिनल लॉ हाडले, I believe that most of your officials, including police officials, they are clueless about these 3 new criminal laws, and they have to be educated through JIPAD. I think this is something that is very, very important, and I believe that you have to initiate this of basically creating awareness. Speaker sir, practical तुकाय जाता आसतो तें, हे दिसान जायती माड पोटाय, झाड पोटा, सगळें पोटा. आतां प्रॅक्टिकली जरी तर झाड कातरपाक गेल्यार थिंगा जेन्ना कातरपाक गेल्यार फॉरेस्टा परमिशन जाय म्हणटाय, कोण म्हणटाय कलेक्टरा परमिशन जाय. बारीक जे for example to trim and to prune the trees also there is confusion. There is confusion, then that tree basically falls down on houses. आनी तेदो म्हळ्यार तें लेट जाता. Speaker sir, I believe that this government should come with clear guidelines on this particular issue. Whether the government is, whether the department approach करूं जाय, कोणा approach करूं जाय. Only why should we wait for a disaster? कित्याक रावपाक जाय? And जे जेन्ना if there is objection, I believe that the collector should intervene or some deputy collector should intervene and basically try and resolve this issue. Speaker sir, आमचे बाब निलेश काब्रालान एक ॲप काडलो, हॉड्डे हाय का म्हूण तें चोवपाक, ते भाशेन एक ॲप करपाक जाय. You just click from there, send the thing in that dangerous position. आतां हॉड चड जाले, तो हे हॉड चड जाले तेजे हांव उलयना, but click, do something. These are practical things. The disaster management will know in advance की बाबा हें जावपा आहा म्हूण. Let the authority go on the site. काल पणजेच्या गांवांत झाड पडलें, innocent 19-year-old girl, she expired. There are so many cases like this that is happening, and there are practical cases that as MLAs they come to us. But when we say no, when we go there, then the forest officers say na, te permission jai. So this is a major issue. I believe before the next monsoon season, the Honorable Chief Minister is here, come with clear-cut guidelines in the interest of the state. Come with an app. Come with whatever formality needs to be done. Because जे मोन थिल थिंग मडगांव तें रेस्ट हावज आहा, it is in pathetic state. जे वास्को आनी मारगांव अंडर जे तुगेले सगळे क्वॉर्टर्स येताय, it is in bad shape. It comes also some are dilapidated condition. This is something that you all need to take a like a policy decision. Whatever has been pointed out in PWD, several quality control जायना, all these issues need to be addressed very very urgently, otherwise it will be a disaster, absolutely disaster. कालच्या दिसाक स्पीकर सर, हिंगा एड्युकेशन डिपार्टमेंटांत जे गोवा युनिवर्सिटी केमिस्ट्री लॅब आसलो, थिंगा आनी एक कोलॅप्स जालें. कितले कोलॅप्स जाता. आज हायकोर्टाचें जें सेशन कोर्टाचें तें रूफ गेलें. Why is this happening? आनी हें tomorrow there'll be a major disaster. आमी सांगलोलें की आमी जे प्रश्न मागलोले, आजूय म्हाका दिसता हे प्रश्न उडयला की आमी सेफ आहाय काय म्हणून. आतां हेज गॅरंटी तूं कांय दिवपाक शकना. तेज लागून आमी स्ट्रक्चरल ऑडीट जावपाक जाय म्हणून, हिंगा केसली सुविधा आहा, आमी हिंगा बसोन सारके सेफ आहाय म्हणून आमी पीडब्ल्यूडी घातलें. तें पीडब्ल्यूडी घातलें तें स्पीकर सर, तें ट्रान्सफर मारलें. हें कितें चल्लां स्पीकर सर? आतां आरटीआय घालपा पडली आनी हांवें काल घायल्या. आतां हांवें आरटीआय घायल्या, पर्पसली हांवें घायल्या आरटीआय. आरटीआयचें म्हाका मेळटा. हें हें केसलो कायदो स्पीकर सर? हें हिंगा कांय जालें ना. तुवें सांगिल्लें स्पीकर सर, एग्जाम्पल जें मुगेलें कॅबीन, हांव आहलो मातशें भायर गेल्लो, हांव युएसा आहलो मातशें एक 10 दीस. हांव पोत येयलो म्हळ्यार म्हाका तें कळ्ळें की ती काम चलत ना. सो तेज लागून हांवें बाबा सांग, it should not be on record, Speaker sir, but I am just telling you these are things we wanted to know, what is happening here. And I am, as leader of opposition, it's my duty to ask. आनी ते मागीर on the what pretext, Speaker sir, तुका दिवपा नाका तें हेजिंग कितें जालें तें इन्फॉर्मेशन दिवपा नाका? Speaker sir, it's because of our safety. Speaker sir, south गोवाचें J collector building needs urgent painting. तें कलेक्टर हिंगा बिल्डींग सद्या it is in bad shape. So basically, Speaker sir, the government has failed to give time bound service सारके to the citizens. People have to wait. दाखली दाखली काम पासून इंटरनेट चलना. बारीकशें जे स्टाफ आसता, customer facilitation counters in the collector is a failure, absolutely failure. Date पे डेट, डेट पे डेट हें जायत आहा. Speaker sir, you have failed. आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें येता, जें आमकां जबाब दिला डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें की जेन्ना गोंय डिजास्टर जातलो जाल्यार the disaster management squad depends on PWD, depends on fire and emergency, depends on हे हे डिपार्टमेंटाचे ते डिपेंड. आतां स्पीकर सर, आनी एक जबाब आमकां दिला की तांकां गरजूय आहा की they depend on Goa Shipyard. Major जालें जाल्यार गोवा शिपयार्ड, मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट. आतां that particular area or that vicinity, 5 kilometre जे पळय आहा, मुखेलमंत्री बाब, हें एकू आयक मातशें. तें 5 किलोमिटरा पड तुगे आहा, स्पेशली इन मुर्मुगांव तालुका, हिंगा y'all depend on that for the heavy equipments. Goa शिपयार्डाचे एमपीटी थिंग टँक आहे, पेट्रोली टँक आहे इंडियन ऑयलीचे, थिंग जुवारी केमिकल एग्रो आहा. थिंग समज एक डिजास्टर जालें जाल्यार it will be a major disaster. You have to look at, no, it is, you have to look at strategic location. तो काब्राल तुका सांगत तें दुसरें सांगता, बट एक strategic location you have to plan so that tomorrow thing जालें जाल्यार मागीर करपाक कितें. स्पीकर सर, जें आप्त मित्र मू हें हेंक काडलें ड्युरींग अ डिजास्टर, हेंक ट्रेनिंगूय दिलें ना. रिप्लाय मेळ म्हाका, during a disaster you have no. So what training you have given? What are they qualified to do? You can tell us what example they can do. Speaker sir, 19 July 2024 ह्या दिसाक आमकां एक there were incidents of 47 drowning deaths at mining pits. This is the reply that is given to us. There are about, as per your reply. Now, Speaker sir, from 2020 till date, in waterfalls, water bodies, mining pits, stone quarries, all this. And that's because last 5 years, I believe that this government has done nothing. I'll tell you why. Because after we raising, Speaker sir, if you look, you have to take action basically on whom? Whose is this responsibility? जेन्ना when it happens around the mining pits, around stone quarries and whatever, obrigado कोण? कोण obrigado हें करपाक? Speaker sir, LAQ 181 of 9th February of mine, in the last session, I had asked about the permanent measures taken by the government to avoid accidents, including fatal accidents, accident-prone locations such as lake, ponds, waterfalls, mining quarries? Speaker sir, the reply states to me that with quarries, it is the mining department. Under the mining department, you have constituted a committee. Now, when was this committee formed? This is your reply. You please place it on the table of the House. What did they recommend? If the mining committees had done monitoring, then why is the drowning happening? Why the government has not taken a decision on fencing of these mining quarries? As per your reply. Speaker sir, no, that is what you are linked to a lot of ministers. I am not personally thinking, but the problem is that it is linked to several other ministries. Other Speaker sir, another reply of mine says that your state management date LAQ 181, dated 9th February only, you say that the State Disaster Management Authority, Padeha, it is through WRD has installed early warning dissemination system, EWTS. Now, I want to know what is the exact purpose of this and what is happening now. What is the warning that you are getting? What is the purpose of this EWTS? Are they working? It is at, I think so, 13 concrete structures you have built on beaches. So what is the feedback you get from this? Speaker sir, I will tell you that because I've got some input after you reply. Speaker sir, J ICRA multi-purpose cyclone shelters in Goa port gaila, are they all in working condition? I believe some places the battery pasun chalna, alarm pasun chalna. No, you reply to me. What is the exact status? Because I will show you something after you tell me. Because Amgele, I believe that you need, there is another thing where you said in 19 July that you have had a meeting with the district disaster management. And into because the sogle tu stakeholder a gelai mo tu sangila. I want the agenda and the minutes of this meeting, what was discussed and what is the plan of action. 19 July, LAQ 145. This is what you have replied. Speaker sir, compensation je land losers ak diwpak jai, this government has failed. Mundkarel and tenancy act, Michael Lobo aha. Ata ang dislo mashi figure un jato. As per your reply of 19 July, 5,048 number of pending cases are pending. This number has increased. You say on Saturdays they are called there for extracurricular activities. Speaker sir, number un jaopak jalo. 5,000 case ani vadota. And the Chief Minister has made a statement that it is an achievement. Is this an achievement, Speaker sir? If you look at the numbers, it is shocking. Ya mamladaranu sek nu yank sarke, you have to hold them accountable. And they zai te kote. Inge dadagiri zalya. Enje kon nodor mana, you have to give them time bound. Time bound. And the court ahlyo te North Goa ahlyo 3 muhin zori tor juiz na zala ye sarkaran kite announcement kota, Speaker sir. En kit zata. Ma khobar na. Speaker sir, if you look, I believe there you need to also look. I basically with illegalities and irregularities in the Comdad. I think most of my colleagues have spoken about it. You need to do a survey. Do you have a thing about all the areas in the Comdad? What exactly is the encroachment? What is, because when you get High Court orders, you all go to bulldoze it. But primarily, what is the exact status? Has a survey been done? Or what exactly, which Comdad, how much encroachment, what is done? I believe this is very essential. You need to have this as an index for future actions. Because labor and employment ache uloitna, aaj je major gap, the major gap, if I look on scanning of your answers, is the data of migrant workers. Major gap is the data of migrant workers and the mechanism to supervise your implementation of the labor laws. There is no supervision of this particular labor laws because je contractors pade hai, they are having a field day. Then zai te bashi ye labor use kota because with absolutely minimum norms being followed currently. Healthcare, other issue is also about their healthcare, about the labor healthcare, because especially in the industrial areas. Because this government has failed. Do you have any record? Although ESI is functioning, but do you have any record? This 100-bedded hospital was done during the Congress time. Is there any record that shows what are the cases? Is there any study done? Because this thing is neglected. Why, I will tell you. Speaker sir, म्हाका दिसता you also have failed to take guaranteed measures when it comes to in respect of employment of locals in the private sector. आतां honorable minister, there are very, very urgent issues that need to be addressed, and there were several delegations that came and gave this to me. Contractual J labor आहा in the government department, ओडेस हजार सुमार PWD आहाय, 8 वर्सां 10 वर्सां आहाय. तुमचे बरे येता आसतले, आमचे बरे येताय, सगळे आमदारा बरे येताय, हेंकां फिक्स हे कोतले? Have you taken any steps? Do you have a record of the total number of these people in the government and what the government intends to do? कित्याक स्पीकर सर, हे जॉबा मेन म्हणटा तें कारण कितें, आमी जेन्ना हे फेस्टिवल ऑफ जॉब्स मुगो तें आतां मुखेलमंत्री आनी एक हें काडला, 2 लाख job in 5 years. Is this even possible? 2 lakh job दिवपाक शकता स्पीकर सर 5 वर्सांनी? हें कितें म्हाका दिका स्पीकर सर, बॉलिंग घात तें बरें घालूं जाय. आतां मुखेलमंत्री सर जोरकोट घाता सार, जोरकोट म्हणजे आनी आनी हें मेळना सर, जोरकोटल्यान घाता बॉलिंग. हें म्हाका दिसता खूंय ना खूंय बंद जावपाक जाय. हें बंद जायना जाल्यार हे सगले जे आमगेले यूथ आहाय ते म्हाका दिसता तेंकां फुडार कितें हें चिंतपाक जाय. Speaker sir, the same people are also in various departments, electricity department, several departments that are not, you need to come out with something on this. Because आतां basic, as per your labor ministry, basic compliances, Goa State Labor Advisory Board is there. Now I believe this was, I believe currently this is consigned. What is the status of this board? What, you please tell me, is it functional? When was the last meeting held in this board? At the same time, because a interstate migration workers board moha. This board, I believe, is not, meeting is not done for the last 10 or 12 years. This particular board has not sat for last 10 years. So why is this happening, Speaker sir? Speaker sir, I want the status and by which date you would put this board into order. And what is the meetings, agenda, whatever it is. These boards were formed so that issues of the laborers would be taken, considered. Meeting जायना Speaker sir. 10 वर्सां बी मिटींग जायना जाल्यार खंयची बोर्डाचे मान कितें उरलां speaker sir? Speaker sir, with regards to your this government has bought a pharma company under essential service. There was a bill and essential service under the Maintenance Act. So basically strikes are prohibited with regards to pharma companies. At same time, I believe that these pharma companies should also be monitored for compliance of your labor law. This is not happening, Speaker sir. कित्याक Speaker sir, most of these companies look at profit. Everyone looks at profit, but this is their objective. These pharma companies are taking advantage and आमके innocent गोंयकार जे भाव आहाय, थोडे जे आहाय at positions, they are transferring them. They are transferring them because they try to do some trade unions. Secondly, they are transferred where? To Jammu and Kashmir, to Sikkim, and the game plan of this is that they should resign. I think you should intervene. Duraline, आचे जे worker आहे, they met me also. They basically, they were terminated. What is this particular issue? 47 of them were retrenched. हें तुवें म्हाका दिसपाक जाय, they are still in a bad shape. You have to reply. Because जे हे सरकाराचे you have basically J labour welfare schemes आहाय, somehow this government has 35 minutes जाल्या फक्त, 35 minutes. 25 मिनटां जाता. 35 minutes जाली. ना ना, एट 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 सेवेना स्टार्ट जाला हांव स्पीकर सर. हांवें चॅक केला टायम. स्पीकर सर, जे लेबर वेलफेअर स्किम्स जे पळय आहाय, implementation has failed. Data on migrant laborers, from the replies that we have, because of the data is not being given. Speaker sir, healthcare facilities, I'm just summarizing, healthcare facilities need to be looked into. Speaker sir, I had asked for one particular industry in Verna when four people had died. Ki I had asked the copies of licenses, permissions, approvals required to be taken by the contractor who had engaged these workers, and it was a horrific death where four people died. आनीक म्हाका रिप्लाय दिता is shocking. It is informed that what this contractor, Kudroli Builders and Infrastructure Private Limited, is Ponda, has not obtained any license under Contract Labor Regulation Act 1970, 1979, registration under BOCW. Speaker sir, reply आहा जो contractor labour to register register ना, चार जाण लोक मेले. Specifically I had asked only of Verna. I will place this record that I have to you. It's a very serious matter, absolutely serious. Because J illegal J labourer रावता, specially I believe that you have to give necessary instructions. You have to issue these necessary instructions to everyone, all the industries. Speaker sir, I believe जे म्हाका रिप्लाय मेळ्ळे, it shows that your government or the department is not serious with this labor employment department. It is shocking to see the horrific accident at Verna. आतां स्पीकर सर, पयर आनी हांवें कॉंग्रेच्युलेट केलो, हांव पयलीं कॉंग्रेच्युलेट कोता उक्ते मनान. हांवें कॉंग्रेच्युलेट केलो आमदाराक. कुंकळची गांवांत रेड पडली आनी तेगेलो लेबर जो आहा आमगेलो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटाचे जे मनीस आहाय ते गेले, रेड जाली थिंगा. ऑलमोस्ट 2, 3, 4 हजार labourer were found in, and you send them a notice, and now that is put under the pillow. You, I believe you have told the industries department as well. They are sleeping with it. अरे थिंगा ते जाग्यार there is no law today, there is no law currently that prohibits that. It is basically थिंगा येता हे एक एक जाग्यार आठ जां धा जां एक एक रुमाक 3, 4 हजार labours because within the industry. This is illegal. Will you very specifically, you tell me, you can tell me now only, will you look into this? Is it legal or are you all promoting these illegal activities? Will you give me an assurance that you will send your labor commissioner there tomorrow itself? Send him there, check the actual reality. Is it permitted? Why these violations, J violations जाता? This is a very serious matter, Speaker sir. I have always said, I have not entered there, but tomorrow law, J law and order situation जाल्यार, it will become from bad to worse. Speaker sir, the departments जे आमकां promise करता, they are not acting. And this is a very serious matter. I require you to look into this, Speaker sir, very, very seriously. आतां Speaker sir, J some of these industry, pharmacy companies, Indoco Remedies, Cipla, Encube, Ethicals, they had made some advertisements of jobs in Maharashtra, for jobs in Goa. Advertisement was in Maharashtra. Now, whether did they notify the government or did they notify you? You please tell me about these vacancies. It was only when the press brought it up or elected representatives got it up that the chief minister intervened. I think Vijay had raised that. The chief minister intervened. But do you all have controls? Because what action have you taken against these three companies for issuing this advertisement without notifying you? Is there any law? You please tell us. Speaker sir, J एम्प्लॉयमेंटाचे उलयतना दीस जे NITI Aayog, CMI, planning and स्टॅटिस्टिक्साचे J figure आहाय, today Goa is second highest जे आहा in unemployment, 3.2% above the national average of 9.7%. Speaker sir, this is your planning and statistics department figure given by double engine sarkar. I don't know. Speaker sir, आतां basically 2C, this was the question I asked you. And where you said, Speaker sir, ki ek, how many people were unemployed? You replied that 1,16,379 unemployed are registered with the employment exchange. I want to know what is the current status of these unemployed youths who are registered with the employment exchange. No, LAQ 2C, I'll give it to you, you check. Speaker sir, job fair मु केलो आनी एक इव्हेंट केलो 3 करोड 10 लाख मुळे. आमकांय दिसलें, अरे बाबा, जॉब मेळटा मग. 21,000 लोक भुरगे येयले, 21,800, and I think about 800 or 700 people or 500 people, they got jobs. 21,000 लोकांतुलें, स्पीकर सर, आनी तेय टेम्पररी न्हू. 80% रेजर्वेशन जॉब्स म्हणून जे बील हाडलें, today there is a need. 2 lakh jobs जे पट दिताय tourism sector. No, no. See, I am what the other government does not implicate here. We are Goans. We are not Kannadigas. I am talking in the interest of Goa. Let us not say what someone else has done. Speaker sir, मुगेले प्रश्न आहा, I want to resolve the issue with the honourable minister's assistance about the growing menace of the unemployment sector. What have we done to that? What is, speaker sir, आनी एक जे you say now about in the private sector that as per your reply 40,160 vacancies were notified by the private sector. And look at this, from 2020 till 3rd July, till 3rd July 2024, this is your latest reply. आतां हे 40,000 vacancy तुले private जे the labour and employment ministry has, speaker sir, only 749 are employed as per data submitted by the employers through online mode. These are gaps. You need to fix it. Speaker sir, Annexure 3 of the same LAQ 1C, Speaker sir, 33 placement drives were held. You held 33 placement drives from January 2020 till January 2024. Speaker sir, in the last 4 years, you are saying when this 33, only 231 candidates were given final order. This is as per your reply. And what is shocking is I had asked for the names. I had asked for the names. Your Annexure 3 says that in most of these 33 placement drives conducted, the details of the names of the candidates who are given final offer letter is not maintained. You are saying that, so, no, but you have to have the, you are saying 33 people are obtained. How are you relying on the company without having names? I said, give me the names. How do we double check? Company will say 100 are employed. How do we check that, Speaker sir? So this is a very serious thing and these are very serious gaps. Speaker sir, last stage येता about science and technology. बेगीन सोंपयात म्हण तुमी 45 मिनट्स जाले. 33 minutes जाले आतां. 33, 45. 33, last काबार कोता. Speaker sir, the Ministry of Science and Technology हें म्हाका दिसता is falling flat. Basically, the greatest challenge I believe that comes from the government itself, which provides blessing to those who hold the torch of faith. And thus, Speaker sir, with regards to the failure of this government of scientific handling and management of disposal of garbage. आतां स्क्रॅपयार्डाचे आमी उलयले, पॉलिसी करची म्हूण तुवें सांगिलां, जे LAQ 1B म्हाका 24 जुलयाक आन्सर मेळ्ळें की 686 इलिगल स्क्रॅपयार्ड आहा म्हण. In the year 24 July 2023, this is your answer. In 9th February 2024, you give me an answer that only 444 illegal scrapyards are there. First 686, then 444. Speaker sir, I believe that the remaining 242 scrapyards, whether you have identified or not identified, you please give us this answer. Speaker sir, scrapyard policy is ouchi. Whether this scrapyard policy will come into existence when we are MLAs in this house, how long, time bound, I believe is very, very serious. Speaker sir, because GIDC पड काटा, GIDC काटा, Goa Solid Waste Management एजेर घाता. Your replies, I will not read all of them, but reply says ki GIDC puts it on of reallocation to GWMC, and now the game is again in GIDC's hand to identify trade zones and to allot it to the scrap yards. Last stages, because sir, J Velsa on the science park, I fail to understand if it was approved, if the panchayat tender was done, then the panchayat says they don't want it. It's because I believe this is a very, very project is of prime importance and it has already been tendered, you look into it. And that's because sir, sarke important munta ek udaharan. There was a delegation that came to me. We speak about waste management. Michael Lobo speaks about waste management. The way he has the क्रोध जे भितर तेजे आहा तो दुखलो आहा कित्याक ते प्लांट पड घायल्ले ते तेजे तुमच्यान मेंटेन करूंक जायना. आतां स्पीकर सर, लास्ट मुद्दो 2-3 मिनटां घेता. 2-3 म्हळ्यार तुवें सेकेंडा वॉच आनी घायलें थंय आतां सेकेंड एड केलें. Speaker sir, this is with regards to the proposed 250 TPD integrated waste management plant at Verna. Now in this particular place, people have raised objection. There is an aquifer there, which is connected to local wells and bore wells. And this basically supplies most of the water, Speaker sir, to Verna Industrial Estate, हिंगा सो वयता. आतां Speaker sir, this plant is supposed to be here on the plateau in Verna. आतां Speaker sir, this site is also a major catchment area. Major catchment area म्हणजे 32 fresh water springs through 6 villages are situated at the base of this platform. म्हणजे 32 villages, it moves around. I'll give you the source. The source of this indigenous river starts from River Sal. आणि उड्यार म्हणटाय तें spring आहा. It starts from there. आनीक it is connected from there to the Zuari in the east. आतां Speaker sir, this plant or plant पडोवपाक सोदता is 350 meters from human habitation. लोक पट्टींग रावता 350 मिटरां मदें आहा. आतां Speaker sir, although on your project report it says that the distance is of 10.7 kilometers from Mahalasa temple. If you look at, Speaker sir, northwest, if you look at it, it is the actual distance is less than 3 kilometers. Speaker sir, थिंगा एक कॉपेल आहा, 250 मिटर आहा थिंगा, 250 मदेंच. The frequency of trucks that is expected with the amount of garbage or whatever has to be done is almost, it will be 10 trucks every hour. That means every 6 minutes, 1 truck. Because the village panchayats of those particular areas have already set up, ek minute khabar kota, have set up this garbage unit, handling units, and deviate from setting up this mega project. I believe there will be an objection from the people. Basically, Speaker sir, kabar kotna हांव सांगपाक सोदता की he is an efficient minister, but I believe since there is inefficiency on the part of several other ministries, and you have to face the music. But it is time that you pull up your socks, and I believe, Speaker sir, की येत ते सेशना तरी हे जे इश्यू आमकां सांगले ते तरी तूं सगळें हें गोंयच्या लोकां पासत हें कोण दिता. देव बरें करूं. माननीय मंत्री. Speaker sir, I rise to reply to the cut motion put by honorable members of the opposition on today's demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 before this house. First, I'll reply to all the cut motions. Speaker sir, all services to citizens are provided under the Goan Right of Citizens to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, with no appeals or pending issues reported in the past 5 years across the Department of Revenue. The Land Survey Department has invested 1.34 crores in creating a modern dust and fireproof record room and is actively scanning legacy and post-liberation records for future public access via the data management software. This new system will enhance transparency and convenience by allowing easy access to property-related documents. The department is well equipped with 20 ETS instruments, 12 DGPS instruments, and 1 drone, with plans to purchase additional DGPS instruments and send officials for drone pilot certification. Recent achievements include completion of over 18,000 kilometers of land surveys for the Goa Industrial Corporation using DGPS instruments and drones. The department's capabilities align with PM Gati Shakti portal septial data requirement. Despite staffing shortage, service efficiency has been maintained through the engagement of additional junior office assistant and MTS from GHRDC. The charge against the Revenue Department for failing to provide septial data are unfounded, as the department's survey plans are crucial for overlaying thematic layers in spatial data initiatives. Earlier, the issuance of partition orders was entrusted with the deputy collector to decide land partition in a time-bound manner. Since the deputy collectors are busy in magisterial duties and election-related works, the government has amended the Land Revenue Code, and the powers have been vested with the Inspector of Survey and Land Records under the Goa Land Revenue Code Amendment Act 2013. All efforts have been made have been, have been all efforts have been taken to dispose the partition cases in time-bound manner. Speaker, sir, demand number 15 and 16, this is collectorate. This demand is very important for the common man as collectors come in connect with the common man and maximum people come in contact with collector's office. My effort is to see that their work is done at faster speed and they don't have to come to the collectorate again and again. Speaker, sir, Disaster Management Cell in North and South Goa districts, supervised by district collectors, operate 24/7. Control rooms to handle emergencies and coordinate responses. They work closely with various departments such as PWD, WRD, fire and emergency services, police, electricity, municipalities and panchayats. The State Emergency Operations Center in Porvorim, Goa, and ERSS handles disaster complaints through emergency number 2419550 and 112 respectively. The government promoted the SECT mobile application on 5th April 2024 for public awareness. Training has been provided through GPART to various departments. Alert from IMD are disseminated promptly, and communication is maintained via group messages and WhatsApp group. Additionally, 400 Aapad Mitras and 70 Aapada Sakhis have been trained for emergencies, and the Directorate of Fire and Emergency Service is well equipped for flood and rescue operation. The NDMA has provided financial aid under the State Disaster Response Fund to assist the victims of natural calamities promptly. The India Disaster Resource Network portal has been updated and equipment details from various government departments in Goa for disaster response. The gratuitous relief compensation dispersed to the victims of natural calamities since last 5 years in North Goa, 5.11 crores, and South Goa, 3.78 crores. The incident response system aims to train officers, ensure proper documentation, and enhance planning and accountability. The final draft and IRS notification incorporating feedback from the National Disaster Management Authority is near completion, with budget provisions made for its implementation and the formation of incident response team and at state and district levels. The Sendai framework of disaster risk reduction adopted by 187 countries, including India, has been implemented in Goa with assistance from Ministry of Home Affairs. The government has appointed a senior consultant and a DO to support the framework. The senior consultant's role include preparing the Hazard Risk Vulnerability Atlas, aligning state and district plans, facilitating departmental disaster management plans, coordinating mock drills, and enhancing disaster preparedness and data management. Revenue expenditure provisions also support the State Disaster Response Fund and State Disaster Mitigation Fund, strengthen state and district disaster management authority, and enhance capacity building for emergency operation centers. The Goa State Disaster Management Authority annually conducts state-level mock exercises in collaboration with the National Disaster Management Authority, with active participation from stakeholders at state and district level. Mock exercises on cyclone, flood water rescue, and chemical, biological, radiological, and nuclear emergencies has been conducted. Specific Events included exercises at Kolwa Beach, Amtana Dam, Salaulim Dam, and various G20 venues in 2023, as well as fire safety and earthquake drills at Betul. The Indian Navy hosted the annual joint exercise in October 2023, and Manohar International Airport in Mopa conducted CBRN exercise during the Fire Service Week 2024, and mock drill was held at the Advanced Training Institute, Betul. First time during natural calamities, compensation has been enhanced and relief is being given much faster than before. Demolition squad in North and South Goa, led by deputy collectors of Panjim and Salsette, faced significant challenges in executing demolition orders due to legal hurdles, lack of readily available resources from the public work departments, and consistent labor shortage. Various departments provide necessary support, including manpower, machinery, and police protection. Efforts are ongoing to address these challenges, with demolition scheduled and pending cases set for resolution soon. Complaints are received by the concerned Honorable Minister, 1 minute. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting of the House by half an hour. 1 hour. The motion is that the duration of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion say yes. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the House is extended by 1 hour. Complaints are received by concerned Mamlatdar in respect to land fillings, and if violation under Section 33 of the Land Revenue Code are found, a checklist is filed before the Deputy Collector and SDO, who conducts hearing to resolve the issues. Directions has been given to the Deputy Collector to expedite the disposal of these matters. The offices of the Collector North and South are actively addressing illegal scrapyards on agricultural land by issuing show cause notices under Section 33 of the Land Revenue Code. Deputy Collectors have been directed to handle these matters expeditiously. The government has taken comprehensive steps to maintain the Collectorate North building structural integrity and internal condition. Proposals for structural stability inspection and urgent ceiling repairs have been sent to the PWD. Recent upgrades include painting, renovation of the conference hall, rewiring, internal painting of the confidential room section, and drainage pipeline repairs. In the year 2018, it was proposed to construct Revenue Bhavan at Porvorim, but subsequently in 2021, approval was obtained for a new collectorate building proposed to be constructed at Morombi o Piken at Mirsis village of Tiswadi Taluka. The final area will be determined only after road width is finalized. The said matter is under consideration with GSIDC. Speaker, sir, repairs to the toilets in Collectorate South building are underway. With 60% of the work completed, PWD is handling both structural and electrical repairs. Daily maintenance is managed by the Human Resources Development Corporation. As of now, 18 toilets are already repaired. Remaining work is under process. Administrative approvals has been given, and in some cases, tender has been floated. The balance work will be completed at the earliest. Similarly, immediate repair and renovation of Comunidad's administration building in South Goa, Margao is under consideration to protect important archival records. Delay in Mundkar cases and tenancy cases result for legal hurdles. Interim applications, complex procedure, and resource constraint. To address these, special mamlatdars and additional resources are appointed with older cases prioritized and hearings held on Saturdays. Also, link officers aim to speed up the process. Monthly review meetings by collectors are implemented to expedite resolutions. Mutation application are processed online, which improves efficiency and tracking. Auto-triggered update upon property registration further streamline the process. Some applications are pending due to discrepancies, but these are reviewed and addressed promptly during monthly meetings. These efforts shows the government's commitment to efficient resolution of mutation cases. To maintain law and order, both the collectors, North and South, conduct regular meetings with Superintendent of Police and other members. The executive magistrates have been appointed by the collectors for maintaining the law and order on time. Also, whenever required, the order under Section 144 of CRPC is being used by the collector. Further, the issue of corruption in one that we take with utmost seriousness, and I appreciate the concern raised by honorable members. Revenue services have been digitized and made available online, which reduces direct public interference and minimizes opportunities for corrupt practices, due to which there is less possibility of corruption. To address the issue of hill cutting and landfilling, dedicated flying squads have been established in both North and South Goa districts. These squads are prompt in responding to reports of illegal activities. Additionally, control rooms at both collectorates are operational, ensuring that complaints received are immediately attended to. According to Citizen Charter, caste and income certificates should be issued within 10 and 7 days respectively. Online delivery through Citizen Service Center has been streamlined the process. Though delays occur if required documents are missing or physical verification is needed. Efforts are ongoing to improve delivery times, and the renewal process for OBC certificates has been simplified by removing the word provisional. Caste certificates are regulated under the Goa Rights of Citizen to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, mandating issuance within 7 days. The Mamladar's Court Act upon traditional access rights, and a committee chaired by the Chief Town Planner is working on a recommendation for landlocked properties. However, the committee has yet to receive response from local bodies and MLAs. The government review of the committee findings will ensure compliance with regulation while addressing access concerns. Local bodies, including corporation, municipal council, and village panchayats, are primarily responsible for providing decent crematoriums. As per the Goa Panchayat Raj Act and the Goa Municipality Act, most of local bodies already have crematorium in place, but if land issue arises, they can request government land through the collectorate. The government promptly processes such proposal to ensure access to adequate crematorium facilities for all citizens. Speaker, sir, funds from MPLDs for North and South Goa has been allocated and utilized by various MPs. The allocated funds have been utilized timely, adhering to the MPLAD's guidelines. For the year 24-25 fiscal year, the North District Administration and South District Administration has a budget of rupees 5,137.70 lakhs and rupees 5,624.90 lakhs allocated for salaries, pensions, outsourcing services, vehicle expenses, apprentices, stipend, and IT equipment, with additional provisions for demolition and natural calamities. Administrators are instructed to enforce strict measures against encroachment on communal land as per circular issued by Revenue Department and related notification. The Deputy Collector and Sub-Divisional Officers are responsible for enforcing the Goa Land Prohibition on Construction Act and removing encroachment. The offices of Collectorate North and South handle agricultural land protection by issuing show cause notices for encroachment complaints and ensuring timely resolution. Due to shortage of talatis, existing staff are assigned additional sazas and their services are also used in various offices like the collectors, deputy collectors, and SDOs due to lack of clerical staff. The Mamlatdars are tasked with a range of duties, including site inspection, law and order, responsibility, and stakeholders meeting, which often require field work. Direction has been issued to ensure that officials remain committed to their roles and are available for urgent matters both in the office and in the field. Under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016, the Deputy Collector and SDO of each taluka are responsible for adjudicating and deciding application. These applications are first verified by deputy collectors and then inspected by sub-divisional inspection team led by the Mamlatdar. Efforts are ongoing to expedite their disposal despite various administrative and duty-related challenges. Many applications are incomplete or pending inspection. Monthly review meetings and directives aim to ensure prompt processing of these cases. Further, 20-point program scheme was implemented by the government somewhere in 1982 for granting 100 square meter plot to poor and needy people free of cost. Accordingly, plots were allotted by verifying their criteria as per the guideline. At present, the said scheme is not in force. Speaker, sir, I'll speak on demand number 33. Speaker, sir, compensation for land acquisition is determined according to the right to fair compensation and transparency in Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013 and its 2015 order. The government also follows a specific policy providing an additional 1% remuneration to land owners for public projects. Under this act and policy, fair compensation is ensured and landowners can request an enhancement of compensation if dissatisfied. This amount is more than the market value and they get a good compensation amount. Further issue was also raised on Khazan land under Rule 6, Subsection 5 of the Goa Daman and Diu Agricultural Tenancy Rules. Managing committees are tasked with maintaining Khazan lands bunds. Complaints are inspected by the Mamlatdar and Talati, who then direct the preparation of repair estimates through the Soil Conservation Division. Repairs are funded by a 90-10 scheme, 90-10% scheme, with the government covering 90% of the cost and the managing committee covering the remaining 10. Regarding sluice gate auctions conducted annually under Rule 8 of the Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Rules, are publicly advertised and overseen by a Mamlatdar's office official, with the highest bidder providing a 25% security deposit. Complaints of misuse are investigated by the Mamlatdar, who can terminate fishing rights if necessary, ensuring a transparent process. In case of issues related to non-alignment of village panchayats and revenue villages of Goa Land Revenue Code, the government can create, alter, or abolish districts and sub-districts, while the collector can arrange or modify sazas and circles within a taluka. Revenue villages are defined by the Land Revenue Code. The village panchayat jurisdiction are governed by Goa Panchayat Raj Act. The Goa Daman and Diu Land Revenue Inspection, Search and Supply of Copies of Land Records Rules 1969 governs the fees for land records, and the office complies with the rates specified in notification issued by Revenue Department for documents under a Right to Information Act. A fee of rupees ₹2 per page is charged in accordance with RTI rules. However, as per the office memorandum in connection with Rule 4 of the RTI rules, the fees are charged as per rates prescribed in notification. Further, the recommendation from the Comunidades Convention held in January 2024 are under thorough examination by the government. This process involves reviewing existing provisions and assessing the feasibility and implication in relation to the Code of Comunidades. The government is committed to carefully evaluating each recommendation to ensure alignment with the code's objective and practical implementation. Decisions will be made based on a comprehensive understanding of the recommendation and their potential impact. Speaker, sir, now I will go to demand number 52, labor. Speaker, sir, the main function of the Office of Commissioner Labor and Employment is to investigate and settlement of various disputes between the employer and the employee and enforcement of various provisions of labor legislation enacted for the welfare of the working class. In order to investigate, adjudicate, and settle the dispute between the employer and employee workers, various statutory authorities have been appointed in the office, including conciliation officer to adjudicate the disputes, two labor courts, namely Industrial Tribunal cum Labor Court 1 and Labor Court 2, are constituted in the state and are functional. To enforce the various provisions of the law, labor legislations enacted for the welfare of the workers, enforcement officers, labor inspectors are appointed. The department is also providing various services to the public at large to provide better and quick services to the public. Online registration and renewals of establishment under various labor laws has been put in operation, whereby instead of visiting the office, the employers can get registration certificate at their doorsteps, which also save the time of visiting the department from time and again. The department is also imparting training to the children and families of industrial workers in different skills like embroidery, cutting and tailoring, needlework, etc., through different welfare centers in the state. The labor laws have been enforced in efficient manner in order to give relief to the workers. Routine and surprise inspection of the establishments have been carried out by the enforcement machinery of the department to see that injustice is not done to the workers and to see that the various provisions of the labor legislations are implemented by the employers, along with providing statutory benefits to the work, including payment of minimum wages notified by the government. Wherever the irregularities are detected, strict action is initiated against the defaulting employers by the way of filing prosecution in the court of law or otherwise. Apart from this, any complaint received from any workers necessary investigation, inquiry is done and relief is given to the worker. There are statutory boards constituted by the department, namely the Goa Labour Welfare Board and the Building and Other Construction Workers Welfare Board, through which 16 and 17 different schemes are respectively implemented for the benefit of industrial workers and the building and other construction workers. The department has also initiated the action to streamline the process of registration of building and other construction workers in the state so as to give the benefit to those workers. Necessary direction has been issued to the enforcement machinery in the department to cover more construction and other establishment so that registration is increased. The department is also in process to streamline the functioning of the state, Goa State Social Security Board, constituted under Unorganized Workers Social Security Act 2008 for the welfare of the unorganized workers. The Apprenticeship Act 1961 is implemented by the Directorate of Skill Development and Entrepreneurship and not by the Labor Department. The trainees are taken by the department as apprentice for 1 year for the training purpose. The Employees State Insurance Scheme is an integrated measure of social insurance embodied in the Employees State Insurance Act 1948 and is designed to accomplish the task of protecting employees against the hazards of sickness, maternity, disablement, and death due to employment injury, and to provide medical care to insured persons and their families. The medical benefits are administered by the state government and remaining cash by the ESI Corporation. As per Section 58 of the Employees' State Insurance Act, medical treatment is to be provided by the state government. Employees earning up to 21,000 per month are covered under ESI contribution. 4% of their wages are deposited as ESI contribution. Full medical benefits are delivered to insured person and his family through network of 14 ESI dispensaries in different talukas and 1 ESI hospital in Margao. Speaker, sir, insured person who requires special medical care are referred to Goa Medical College, and if need investigation and treatment or super specialty treatment are referred to tie-up hospitals. The medical benefits comprises of specialist and diagnostic services, hospitalization, super specialty treatment, free supply of drugs and dressing, provisions of artificial aids and appliances, etc. The scheme also offers old age medical care in ESI hospital dispensaries only to retired insured persons, disabled workers and their spouses, subject to fulfillment of certain conditions. The ESI has the state-of-art infrastructure and facilities for treatment of ESI beneficiaries. As the entire state of Goa is covered under ESI scheme, all the insured person and their family members are availing cashless medical treatment from ESI dispensaries set up in different talukas of Goa and 100-bedded ESI hospital at Margao. Besides, there are 03 insurance medical practitioners appointed under ESI scheme and free consultation. Medicines are provided to insured person. Medicines not available are purchased by the beneficiaries from private medical stores and the amount reimbursed to their accounts. The ESI Hospital Margao has been upgraded to 100-bedded and provided medicine and medical services in surgery, orthopedics, pediatrics, gynecology, obstetrics, leprosy, skin and VD, ENT, dentistry, homeopathy, and Ayurveda. The facilities of radiology and laboratory investigation are also made available. Full-fledged operation theater with anesthesis is functioning for routine and emergency surgical procedures. Patients who cannot be treated in Goa Medical College and need super specialty treatment are referred to the approved tie-up hospitals in and outside Goa. There are 1,95,110 insured persons in the state of Goa covered under ESI as Act as on 31/3/2023, availing medical treatment from ESI dispensaries and hospitals, besides other benefits under the ESI scheme. Efforts are also being made to make ESI hospital more vibrant so that workers can get help and relief from this hospital. Speaker, sir, I'll go to demand number 60, employment. Speaker, sir, the employment exchange are established under the All India Scheme for discharging the function, duties, and responsibilities as envisaged in the National Employment Exchange Service Manual. Employment exchange does not create and provide jobs, but serves as a link between job seekers and employers. The major activities of the employment exchange is centered on registration of job seekers and submission of names to the employers in both public and private sectors as per their requirements against the notified vacancies. Apart from this, employment exchange also provides employment assistance for job seekers candidates. Reservation of jobs in private sector does not come under the purview of employment exchange. In view of the Constitution of India, no such reservations can be made mandatory in private sector. Reservation is unconstitutional and discriminatory in nature as per judgment passed on 17/11/2023 by Honorable High Court of Punjab and Haryana. The figure of employed and unemployed are based on information furnished by the candidate applicants at the time of online registration. Figures pertaining to employment status is updated on real-time basis and reflected in that particular registration year of the candidate. According to Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, all those companies employing 25 and more employees need to notify the vacancies to Employment Exchange. Show cause notices are issued to those employees who fail to notify the vacancies in Employment Exchange. There is no obligation upon any employers to recruit any person through the Employment Exchange from the sponsored list merely because the vacancies has been notified. Model Career Center aims at transformation of Employment Exchange by leveraging information technology to improve the delivery of services of all government-run employment exchange across the nation. MCC set up at Regional Employment Exchange provides services for job seekers and employers for job matching in a dynamic, efficient, and responsive manner. These initiatives play the crucial role of facilitation to reduce unemployment in Goa. Through constant interaction with the local industry and employers, the government had initiated exercise to estimate employment opportunities in the area, associated skill requirement, availability of training and capacity building, etc. Model Career Center under Regional Employment Exchange has conducted various outreach activities online as well as offline, such as program on career guidance, counseling, seminars on soft skill training, personality development program, sessions on civil service competitive exam, entrepreneurship orientation program, job fairs and placement drives, etc., to enhance and upgrade the skill of job seekers as per market requirement. The objective of the job fair is to increase employment opportunity for the job seekers and offer wide range of selection to the recruiters. Job fair placement drives organized by this department are open for all. Total outreach activities conducted are 272. Total job fairs and placement drives organized are 43. 2,120 number of candidates were given job offers. Government had onboarded Confederation of Indian Industry to run the State Model Career Center for a period of 1 year, wherein 612 placement till 26 to 22 has been done by CII in private sector. Department has proposed a bill which may likely be introduced in the ongoing assembly session. Goa Amendment Bill to amend the Central Act, the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, in regards to the Section 2 Clause G, by reducing the number of workers employees from 25 to 10 and Section 7 penalties. Under Section 4, in bracket 2, read with Rule 5, bracket 1 of the Employment Exchange, Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, complaints have been filed before the JMFC Panjim to penalize the establishment in accordance to the law. Indoco, Verna Industrial State, Verna Goa, and Encube Ethicals Private Limited, Madkai Industrial State. Speaker, sir, I will move to demand number 72, Goa Waste Management, Science and Technologies. Speaker, sir, the Government of Goa has formed a special purpose vehicle, Goa Waste Management Corporation, under administrative control of Department of Science, Technology and Waste Management for dealing with matters pertaining to waste management in the state of Goa, especially in setting up common waste management facilities. There are basically 5 types of waste to be managed: solid waste, hazardous waste, biomedical waste, construction and demolition waste, and e-waste. A major success story is the Saligao Solid Waste Management Facility, which began operations in 2016 with a capacity of 100 TPD and was expanded to 250 TPD in December 2021. This facility uses advanced technology for recycling, sorting, segregation, biomethanation, and composting, converting methane gas to electricity. It has treated 460,008 tons of waste and has become a model facility visited by foreign delegates, ambassadors, and academical institutions. Other facilities: the Kakoda Solid Waste Management Facility started operation in May 2023 and has treated 20,170 tons of waste. Also, GWMC is undertaking secondary wet waste collection from local bodies in the captive zone of Kakora plant. The government is in process of setting up SWMF at Baingini, which will also be on a similar successful working technology. This facility will cater mainly to the Tiswadi Taluka and surrounding areas. GWMC had floated the revised RFQ and was opened on 20th/12/2022. After scrutiny and following codal formalities, 3 bidders have been qualified for RFP stage. Same will be finalized after following due procedure. The government is also developing municipal solid waste facility at Verna IDC, being an integrated waste management facility with a waste-to-energy plant for disposal of RDF. The state also has a common hazardous waste treatment storage and disposal facility at Pissurlem IDC, operational since March 2021, and has treated till date 10,626.5 tons of waste. The common biomedical waste treatment facility at Kundai IDC is operational since October 2021 and has treated till date 3,656 tons of biomedical waste. Setting up of an e-waste management facility at Pissurlem IDC is underway, and since January 2023, 216 tons of e-waste has been collected by the selected agency in Goa. Setting up of construction and demolition waste facility at Bicholim is also been planned. Presently, an abandoned quarry is identified at Tuem Perne for disposal of inert waste. With respect to littering of waste along highways and major district roads, GWMC is collecting waste from highways and major districts roads in Goa and covering around 397 kilometers of road stretches and around 4,035 tons of littered waste along roads have been collected. GWMC is also carrying out work of secondary collection and transportation of dry non-biodegradable waste from 150 village panchayats and 442 educational institutes across Goa, and till date has collected 22,034 tons of dry waste. A total of 2,57,679 tons of RDF have been sent from state of Goa to cement plants for co-processing. The GWMC has also undertaken remediation of 11 legacy waste dump sites, including major sites like Sonsodo, Headland Sada, and Asagaon Mapsa. A total of 4,52,939 cubic meters have been remediated, and 1,95,076 cubic meters of RDF have been disposed. The successful clearing of the Sonsodo legacy waste dump a long-standing issue, is a notable achievement. The GWMC efforts have garnered national recognition, with the organization being selected as one of the Swachhata Knowledge Partner by the Ministry of Housing and Urban Affairs. Speaker, sir, GWMC has also received a patent for a laterite-based concrete block made from recycled construction and demolition waste. Honorable NGT in matter of 606/2018 was monitoring the status of waste management in every state, union territory from 2018 to 2023. Said matter was disposed in 2023, and the state of Goa is the only state which has not been imposed any fine by Honorable NGT, considering the state of art waste management facility set up by the government of Goa. Honorable NGT appreciated the facility set up in Goa and suggested the Chief Secretary, Government of Goa, to share experiences on the subject of waste management challenges in larger public interest with other states. Accordingly, Goa Waste Management Corporation conducted 3 days conference on waste management for other states in India as per the direction of Honorable NGT on 6 to 8 December 2023, which was attended by different states. Speaker, sir, with respect to scrapyard policy, on February 20th, 2019, GWMC was appointed as a nodal agency to oversee the relocation of recycling units, scrapyards and recycling units in Goa. In this regards, GWMC has deployed a draft policy, has developed a draft policy and is in process of identifying and acquiring additional government land for this purpose. According to the draft policy, the GIDC is responsible for establishing trade zones within existing industrial states or acquiring new land for recycling units. However, GIDC's regulations do not currently permit the allocation of plots for recycling units in industrial states. A meeting held on 1st March 2024, chaired by Honorable Minister for Industries, myself and Chairman GIDC, concluded that GWMC should identify available government land for acquisition and transfer it to GIDC to develop trade zone for scrapyard through a committee chaired by Chairman GIDC and comprising members from various government departments. The committee's process was reviewed in the meeting on 27 June 2024, where departments were directed to provide updated details on existing scrapyards and available government land. GWMC shall commence with the process of identification and registration of existing scrapyard and also notify the policy immediately. The Department of Science and Technology and Waste Management is mandated and with popularization and promotion of science, technology, and innovation in the state of Goa. In order to inculcate scientific temperaments in the minds of the students in the state, department implements various schemes under which grant and aid is released to academic institutes to organize science seminars, workshops, science exhibitions, fair and other science awareness programs for the benefits of the students. This department, through Goa State Innovation Council, is driving the innovation agenda in a state by supporting various individual researchers, students to encourage them to actively participate in innovation work through research. The Goa State Remote Sensing Center under the department has prepared various GIS thematic maps using remote sensing data from the state of Goa, which are used by the line departments and academic institutes regularly. The remote sensing data and maps are also used to solve citizen-related problems like watershed, delineation, land use, land cover maps, etc. Goa State Council for Science and Technology also promotes technologies related by the CSIR institutes in the farmers field by means of pilot demonstration and field days. The Department of Science and Technology and Waste Management utilizes annual budget for achieving its various goals throughout the year. For the purpose, funds are allocated to departments under various budget heads under demand number 72. Presently, the department is functioning with minimum barest sanction strength of 19 posts, which include administrative, technical, and scientific staff. The expenditure is met towards payment of staff salary and allowances and to carry out all other activities to achieve the goals of the department. Grant in aid is released to eligible guarantees who are selected based on recommendation of their proposal by committees under respective schemes and further upon approval of the government. Hence, there is no any wasteful expenditure by the department. Speaker, sir, the department is always instrumental in promoting and encouraging science fairs, tools, exhibitions for the benefit of researchers, organizations, NGOs in the field of science and technology, and also to student community in the state. For the purpose, department is implementing a grant-in-aid scheme under which financial grants are released to organization, institution, NGO who wish to organize the said science fairs, tours, exhibitions, seminars, as well as science awareness program. During various previous years, almost 36 proposals were sanctioned and grant-in-aid was released for the purpose. So also 14 numbers of faculty was supported financially to participate in the science conferences by performing tours at various foreign countries to present their papers. Department through Goa State Council for Science and Technology, under the mandate of Patent Information Center, supported total 16 IPR cells in various academic institutes to undertake the patent filing for their research finding by releasing financial support of rupees 20,000 to each cell. The Department of Science and Technology and Waste Management is the nodal department for obtaining GI tag for Goan items products. Department so far is succeeded in obtaining GI tags for following Goan products items. Agassaim वांगी, फेणी, काजू फेणी, गोवा केजू, गोवा मानकुराद मैंगो, गोवा बिबिंका, हरमल मिर्ची, गोवन खाजी, खाजें, खोला खाजें, खोला चिली, मायाडोली बनाना, मायाडोली बनाना, मोयडी, मोयडेजी, मोयडेजी गेम, and Sat Siro Bende. Sat Siro Bende. Speaker, sir, further department has submitted GI applications in GI registry, Chennai, for following additional products of Goan origin which are under process for consideration. Yes, Speaker, sir, now I will go through the different points raised. तुम्ही म्हटलेले हा म्हणून जालें. आं, ओके, फुडें वचूं मंत्री. जालें म्हणटा सगळें आतां, सगळें जालें, ओके म्हणलें, satisfied, they are satisfied. After talking so much, I guess they must be satisfied. Yes. अरे स्पीकर सर, मोगेले चोय speaker sir. Yes, yes, yes. Speaker sir. Sir, अरे speaker sir. We are completely satisfied. Yes. That he gave no answer. बसून घे. Speaker sir, he has read out an answer which has no expectation for the Goan youth. ताणें सांगलां की नोकऱ्यो आमी constitutionally not allowed. मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट सर, काडलो. तो एक मिनिट, एक satisfy minute. जाला डिस्टर्ब जाल्यार करनाका. उलोवपाचें ना, स्पीकर demand sir, pass करपाचें, ताणें withdraw कांयच जाल्यार काडून Demand न्हू, pass. Speaker sir, सांगलां पळय, स्पीकर सर, हे कुस्कुटाचो जे फायदो आमकां ना. आन्सर जाय तो सगळे उठनाकात, सगळे उठनाकात. स्पेसिफिकली तुमकां प्रश्न विचारपा आसा एक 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 एकटे सर काय बसून उत्तर दिलें ना. स्पीकर सर, एश्युरन्स जाय आमकां. सांगतलो अजून. अरे तूं डिस्टर्ब विजय सरदेसाय. एश्युरन्स दिता मरे तूं, बस मरे तूं. तूं तेका उलोवंक श्री विजय सरदेसाय. हांव उलय, तूं पळय कित्याक रावलो, तूं बस मरे. तूं जे सांगता पळय न्हू कांयच ना म्हणून तो मिनिस्टराक स्पीकर सर, आतां उलोवचें पयलीं एक मिनिट, एक मिनिट बसून तुमी ताका घेयात. सांग. माननीय मुख्यमंत्री सांगात, सांगात तुम्ही, सांगात तुम्ही. हा, तुमी बसा. माझे सांगा, तुमकां सांगा. म्हणणें ताजे जर कितें उरला तेणी स्पेसिफीक मंत्र्याक विचारचें. अरे ते आमी जाणा. स्पेसिफीक तूं सगळे बस, तूं काय बस. दिलें ना, आन्सर दिलें ना. तूं बस पयलो. तुम्ही सांगता तूं I'm कित्याक on my सांगतलो? feet. बरें बरें, स्पेसिफीक. विजय सरदेसाय Speaker बसून sir. बस स्पीकर सर, विचारा. म्हजो क्वेश्चन आहा. स्पीकर सर, स्पेसिफीक specific आहा. स्पेसिफीक स्पेसिफीक North Goa- दोन दोन दोग जाणां अलाव करता हांव, ना फुडें वता मंत्री. स्पेसिफीक स्पेसिफिकली एक प्रश्न specific कोता विचारता. तुम्ही सगळे जाण एक दोन तीन जाण उभे उभे आसा. एक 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 स्पेसिफीक स्पेसिफीक विचारता ताका. नॉर्थ गोवा कुमुंदाद स्टाफाक तो कॉन्ट्रॅक्च्युअल आहा, तो परमनंट करपाक ताणें लेटर बरयल्लें कलेक्टराक, ताजें तूं फुडें परस्यू करतलो. एक दुसरें, तुवें अडवलपाल लँड स्कॅम म्हूण आमी गेल्या वर्सा काडिल्लें, तूं सांगिल्लें एक्शन घेतलो, आतां फुडें तूं घेतलो काय ना? टायम बावंड म्युटेशन जातलें काय ना? स्पीकर सर, पेडणेचे एक्विजिशनाक मुखेलमंत्र्यान सांगलें की आपूण एक कमिटी करता, कितें करता, फास्ट करता. दोन तुमी प्रश्न विचार बावन तुवें 45 मिनिट्स घेतला. जाप दिल ना, जाप दिल ना. सर, जाप दिल ना. मंत्री मंत्री अश्युरन्स मागता हांव. स्पीकर सर, युरालन वर्कर्स, मागीर सैनीक स्कूल शिरोडा, मागीर ते मांडवी पॅलेट, ते सगळे काबार करता, ताजेर तूं म्हाका एश्युरन्स दी, तितलेंच. Speaker sir, I have heard all the members carefully. And I your reply, you gave no answer. No, I have basically placed a white paper of my department on the, on in front of you. No, no, ask specific. And I have been very clear. I have given you black and white picture as far as my department is concerned. I am telling you, as far as your cut motion is concerned, I have replied to each and every point of your cut motion which you have listed. As I am ready even to answer to any of the queries which you all have raised. Yes. Speaker sir, Speaker sir, एक एक क्वेरी मरे त्यो आपूण वर युरिया लेमाव, तुम्ही प्रश्न विचारात. एक कितें आसा तुमची कितें आसा? व्हेरी व्हेरी आमी पियोवपाचेच न्ही हांगा. व्हेरी व्हेरी स्पेसिफीक आमी उबे रावले, मुखेलमंत्री उबो रावता आनी डिस्टर्ब करता, हें कशें जालें? एक विजय सरदेसाय, एक एक आमी भान दवरचें. तुमी एक दोन तीग जाण उठता आनी विचारता कितें? एक रिप्लाय नाका, रिप्लायूच ना. रिप्लाय रिप्लाय न्ही, रिप्लाय न्ही, रिप्लाय तो दिता न्ही. मुखेलमंत्र्यान ताका सांगला रिप्लाय दिवं नाका. हांवें तुका रिप्लाय दिता न्ही, आमी सांगलें तुका रिप्लाय दिता, तुमी सांगलें रिप्लाय नाका म्हणून. Because I said specific, I will specific. Reply, I will reply. Only one. I will ask you only one. I will reply to each and every okay, query. But हांव एक specific, each and every म्हळ्यार बार जातली. एक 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 specific, एक very very pointed. First and foremost, I will talk to you about this one. Speaker, speaker sir, हांव एक specific विचारता. Only one. Speaker sir. अरे ताका उत्तर दिवं दी न्ही. Speaker sir. बसून घे, बसून घे. ताका उत्तर दिवं दी. Speaker sir. सांगा. First and foremost, let me give you the brief fact of Pooja Sharma case. The Pooja Sharma, that application of mutation was received on 26/9/2023. Since the vendor's owners submitted an affidavit NOC in the said mutation, service of notice was waived off and the mutation was certified on 9/10/2023. So it was not done in one decision. And many of the honorable MLAs have raised the issue of mutation cases been done within 24 hours or 40 hours. In this regard, I want to clarify in this August House that the mutation rules were amended, specifically Rule 10 of the Goa Land Revenue Record of Rights and Registered Cultivators, Rule 1969, which provides that if there is if there is one-to-one sale and the vendor-seller gives an affidavit waiving issues of notice, then in such case, no notices are issued and mutation can be done on the very same day. As such, there are many cases certified on the same day. And other Speaker things, sir, no, no. As far as the mutation is concerned, if there is any grievances, you can go, you can apply to the deputy collector. Viresh Borkar. हुई दिल रे, बाकी इंसार पा दिल ना तू बसलो बसलो नाही रे. Ask, ask. बसलो हुई रे, तू त्याग आन्सर करून लयला, बाक बसोयला. एक मिनिट, एक मिनिट. विरेश बोरकार, एक I would like एक see I minute, just एक- टेल you. Viresh Borkar, एक मिनिट. अरे एक स्पीकर मिनिट. सर, तूं म्हाका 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 कितें विचारपा ए, ताका बस म्हणना, तूं उलय उलय म्हणटा तुका. अरे तुका उलय म्हणना. स्पीकर सर, हा, कोरय yes. तुमी, कोरय तुमी हे आंक तरी अरे उलोवपाक तुका तरी तुका दिनाय. तुका तुजो क्वेश्चन मांड म्हणून सांगला, ताका बस म्हणून सांगला हांवें. तूं मागीर ते हांवें ताका बस म्हणून सांगला. हे कोरीत आहा तूं. हांवें ताका बस म्हणून सांगला, तुका उलय म्हणून सांगला. सांग, उलय आतां. Ask, ask. Speaker sir, J I had asked you four five things. I will reply to that. One is you had asked me regarding Zuari. Rao re. Wait, I will reply to you first is Zuari. अरे बाबा, मस्त तू मस्त बराबर. अरे तो तो आनी न्हिदान तूं उठलो थंय कडे, हो न्हिदलो आहलो, चड न्हिदोता आनी मागीर उठ्ठा आनी मागीर दुसरें बसून उलयता. घेयात. स्पीकर सर, चॅक करय मातशें, दोळे चॅक करय. Speaker sir, Speaker sir, honorable opposition leader had asked me one regarding Zuari Agro, right? That regarding Zuari Agrochemical, government has referred the matter for legal opinion to learned additional solicitor general, Sri Natarajan. One year, one year we are waiting for that report. This is the same thing you told me one year ago. I think- Same thing was raised. I believe Michael Lobo was leader of opposition. I think- You said that would be tabled As on far, the house. see, I And think as far I think as far as legal, if you want any legal confirmation of You what is placed the, that Gilman Coelho's no, report. no, I am here. You have in-house. We have got a lawyer. You have, Speaker I think sir, he will give you the I right know we have in-house information lawyer. on this itself. Speaker sir, my thing is very simple. की you place that report. हे कोरोस लागोता रिपोर्ट कित्याक प्लेस जायना? It was alleged that the Zuari Agro हें but scam 50,000 crore scam. अरे, there is no, अरे, there is no scam. Where is the question of a No, scam there? No, you Even, place that even the report. You matter place actually that went to the report. Supreme Court. Matter went to the Supreme You Court as place- far as the No, will you place that- Comunidad of No, this no, thing no. is concerned. You have quoted Gilman Coelho's. What is that opinion? You place No, no, that. But we have further send it for more this thing opinion to get more legal opinion to additional solicitor general. Once that report comes, we will Okay, place it Speaker down. sir, Eku, Eku, I'll ask you very pointed. Yeah. See, I had asked you about the part in Cuncolim, whether you would come there for inspection. Number two, Yes. जे आमी पोट जे पोट आन्सर जे मंत्रीन दिला आनी I said that you all should summon these officers in this house. We म्हाका दिसता the way Pooja Sharma's case जी जाल्या, he said to waive off. There are several of our Goan cases also. It takes 48 months also. So yeah, what is this chamatkar? Yeah, chamatkar. There was another case in Sange also, I told you. 48, 48 hours. See, one second. So there are options. You please tell us what is the secret of that particular tek आडिंगा तेक आमी सारको सत्कार करूया. If see, one second. It is very clear with the amount of cases, 5,000 cases pending high. And this is going on increasing. I feel that particular Sharma, whoever it is, why was this case with the speed that it is? And that also Saturday, Sunday. This See, is not question of Saturday and see, Sunday. I have see, told you see, that we had see. Received the application. I have told you also that. I feel the same thing has to be with Goans. That is the only thing. Why cases of It Goans are not It happening? is with everyone. It The is not, same- your as I record doesn't as I say, your said, record doesn't say, बरें तें हेजे कुंकोळचे मातशें सांग. We have already amended that, what Cuncolim. The other issue was you had asked me about amendment, abandoned quarries, right? Viresh The Borkar, the the brief funds have been placed to the कुंकोळेचे सांग तूं, मागीर दुसरें हांव मागीर. Specific specific question आसा. पयलो आसा तो कॉम्पन्सेशन लँड लुजरांक जे आसा ना, मागीर दिवन मेळटा लँड लुजरांक कॉम्पन्सेशन. आगशी गोवा वेल्या शिरगांव पालेम हांगा लँड लुजर्स जे आसले हायवेक लागून गेल्ले, तांकां आजून पर्यंत कॉम्पन्सेशन मेळना. केन्ना पर्यंत मेळटलें? दुसरें, जो भाटीम विलेज आसा थंय गार्बेज डंप करून फिलअप केल्या, ती केन्ना पर्यंत रिकवर जातलो? तिसरो जो स्पेसिफीक आसा तो लँड फिलिंग केसीस ज्यो आसा, one thousand one thousand 200 ह्यो केसीस आसा, ह्यो केन्ना लँड रिस्टोर केन्ना जाता? Specifically survey number 28/2 जो कुर्का विलेजीक लागता, हो रिस्टोर केन्ना जातलो? व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. Let me answer बसून घे. As far as speaker sir, म्हाका बाकीचे आसा मुटेशन. बसून घे. तीन प्रश्न विचारले तुवें आतां. I am answering his. ना, बाकीचे उरले तेय. दोन तुवें घेतले. आं, सांगात. Because, sir, as honorable opposition leader had asked me, now GIDC needs to actually act against the factory occupiers for, no, for allotting the factory within their area. It is their decision. You nothing have to do with said us. That there are illegal laborers living there. I have your report We had already had an inspection from that. So is it legal or is it illegal? But we already had an inspection of that. Yeah, Now but if there that are is no, what, so you all said last time you all would come with some policy. Is it still in stake? एक oros जालें. What policy? About this labor, GIDC would come with some policy and stuff like that. See, basically, you have to come there. Have a look. I would request the Honorable Minister. I will come. You come there and look come. at the severity of the situation. I will come. I will come with the chairman of GIDC also. Yes. So let Mantri me- जाले. Okay, tell me. Ask me. Survey number 28/2 Curca village हो जो जागो आसा तो रिस्टोर केन्ना पर्यंत जातलो जो लँड फिलिंग जाल्या थंय हाय अमावंटान लँड फिलिंग जाल्या आनी दुसरें म्हणजे See, you have, see, Speaker sir, honorable member has given a complaint already to the collector. Collector will follow the procedure. No Whatever no this procedure. Order is there in this order there is within 72 hours recover जातलें म्हणून सांगलां अजून पर्यंत काय जावंक Speaker, so I how much assure, time it will take Speaker sir, I assure As the per this collector. order. Speaker sir, I assure the collector will follow the due process of law. No due process but केन्ना जातलें म्हाका time I frame cannot tell you. Time frame जाय As I said, collector I have to will- answer 50 families 50 speaker sir, sir 50 घरां collector will follow the due process of law. Speaker sir कोण Whatever is to be फाल्यां done- minister whatever is फाल्यां to be done, the कोणी collector पिड्ड्यार will do जालो जो लँड स्लायड जालो आनी कोणाक कितें जालें, complete जालें तुमी? Speaker sir speaker sir at least time frame दिवपाची केन्ना ते फुडें फुडें वचया आमी. स्पीकर सर म्हाजो मिनिस्टर म्हाजो हांव टायम फ्रेम दी एक्झॅक्टली आता केन्ना हांव- सर ना तुमी सांगपाक जाय दिल्ल्या वळेरी प्रमाणे ऑलरेडी ओके न्ही? स्पीकर सर म्हाजो आहा न्हू मंत्री स्पीकर सर मिनिस्टर. आन्सरूच दिवंक ना स्पीकर सर स्पीकर मिनिस्टर. सर हो आन्सरूच दिवंक ना आमचो आन्सर तुमचो करिना. आमदार आसा म्हणून स्पीकर सर आमचो आन्सर बीजेपीचो आमदार आसा म्हणून Okay. Speaker sir Yes. Action घेयना काय कितें आता दिल्ल्या वळेरी Speaker sir. क्रमांक 4 आशिल्ल्यो Speaker मागण्यो sir. क्रमांक 7 Speaker sir. 15 16 33 Speaker sir, 52 60 आणि 72 वयल्यो कपात स्पीकर सर सुचोवण्यो म्हाका सभाघराच्या मतदानात घालता. डिव्हिजन स्पीकर सर जाका डिव्हिजन मान्य जाय आसा ताणें हय म्हणचें स्पीकर सर हांव जाका डिव्हिजन मान्य मागता आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य स्पीकर ना सर हांव ताणें डिव्हिजन मागता ना म्हणचें येस स्पीकर सर ना हांव म्हणटाचे डिव्हिजन म्हणणें मागता मान्य स्पीकर सर हांव जालें, ना डिव्हिजन म्हणटा मागता म्हणण्याचें मान्य हे जालें, कितें स्पीकर कपात सर आन्सर सुचोवणी दिना तुमी नामंजूर कांयच ना आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 स्पीकर सर, हांव 60 आनी डिव्हिजन मागता, 72 स्पीकर सर. सभाघराच्या स्पीकर मतदानात सर. घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 60 आनी 72 मंजूर जाल्यो. सभाग आमकां आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान बुधवार 24 जुलय 2024 सकाळी 11:30 मेरेन सभागृह स्थगीत करता.